वर्स 1. तुमची काळजां उचांबळ जावंक दिवं नाकात. देवाचेर विस्वास दवरात, तसोच म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरांत रावंक पुष्कळ सुवातो आसात. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां सुवात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलों आसलों. तर हिंगा आमकां जेजू सांगता की तुमची काळजां उचांबळ जावंक दिवं नाकात. उचांबळ म्हळ्यार कितें? उचांबळ म्हळ्यार जंय सुसेग ना, रेस्ट. अनरेस्ट म्हणटा उचांबळ म्हळ्यार इंग्लिशीन. रेस्ट तुगेलो सुसेग तुगेलो पिड्ड्यार जाला. तुका काळजाक उचांबळ करप म्हळ्यार कितें? तुगेली मनाची शांती बिगडल्या. तर तूं पळय कितें चिंतिता तें तुगेलें देंवसराचे हिसाबाचेर तुगेलें चिंतप जाता आनीक ताका लागून तुगेलें काळीज उचांबळ जाता आनी मागीर तूं जो निर्णय घेता तो वायट निर्णय आनीक तुका फोंडांत उडोवपाचो आनीक तुका जितोश मारपाचो. हो देंवसरागेलो हिसाब. तुगेलें काळीज उचांबळ जावपाक तूं देंवसराचें आयकोन देंवसराचे पळय तुगेले तकलेंत कितें विकाचें कितें देंवचार घाता तें तुवें फुडें व्हरपाचें. म्हणटच देंवसाराक कितकोन सोयेग मेळटा तुगेल्या जिवितांत विकाचें चिंतप घालपाक. जेन्ना तुगेलें जिवीत पवित्र जायना, तूं पवित्र कातोलीक ना, तेन्ना तुगेल्यो पळय वायट आड आनीक ज्यो संवयो तुगेल्यो आसात जिवितांत, ती संवय जेन्ना तूं कोत्ता ती देंवचाराक कळ्ळी की हे संवयेचेर हांव तुका आनीक चिंतप घालतलो आनीक ही संवय तुगेली वाडोवपाक देंवचार मागीर तुका ते संवयेचेर चिंतप घाता. तर मनशाक कितल्यो शेंबऱ्यांनी संवयो आहाय, हाजरांनी संवय आहाय, तर एक एक बारीक बारीक एक संवय जावन आहा आनीक तूं ती संवय जेन्ना तुगेल्या कोन्यांतल्यान दाखयता, जेन्ना तूं ती उतर भायर काडटा, कोणाचेर तापोता, कोणाक गाळी मारता, तुका स्वता तें चालतें. भुरगीं इस्कुलाची कॉलेजी भुरगीं देखून एक सेंटेन्सान एक गाडी आसत तेंगेली. जेन्ना तूं सेंटेन्स कॉमेस कोता, गाडयेचेर कॉमेस कोता, तूं फोन कोता पयली गाडी मारताय आनी मागीर तेगे नांव घेताय आनी मागीर उलोवपाक कॉमेस कोताय. गाडयेचेर सगल्या मनशागेलें हें गोंयकार कातोलिकांक खबर उलयता हांव, हेरां मार झोक. हांव उलयतां कातोलिकांक. पयली गाडी मारताय आनीक मागीर एकामेका जाप कोताय, गाडी मान जाप कोताय. तर आनीक अशें करून जायत्यो संवय आहाय आमगे गोंयकार कातोलिकांक गेल्यो. हांव सगलें उलयतां तें गोंयकार कातोलिकांचें उलयतां. आयकाय बरें कोन्न. गोंयकार कातोलीक म्हळ्यार कोंकणी उलोवपाचें सगलें. ओके आतां भायर रावन कोणागे भुरगीं भायर जालें, भायर वाडलें तांकां म्हणून कोंकणी ना इंग्लीश कोट्टा, तेंय तांकांच गोंयकार कातोलिकांक. तर आमी गोंयकार कातोलीक तर बरें जालें, आख्या संवसारा कातोलिकांक आमच्यान बरें करपा तें सोंपें सारकें. तर आमगेलें हें काळीज उचांबळ कित्याक लागून जाता? घरांत आमगेलो सुसेग पिड्ड्यार जावप म्हळ्यार कितें? हें चोय काळीज उचांबळ जावप. कित्यान तुगेली जिवितां अडचणी आहा जाल्यार तूं उचांबळ जाता. काळजान उचांबळ जावं दिवं नाकात काळजां. तर हें काळीज उचांबळ कित्याक जाता लोकांगेलें? जेन्ना तुगेल्यो वायट संवयो तूं जिवितांत तुगेल्या वेव्हारांत घालता सगल्यो, अशें करून तुमकां सांगिल्ले ते भाशेन गाडी मारप ओर कोणाक फट सांगप. फट सांगपाक सारकें चालतें. सारकें हें आमी पयलीं कितें कोणागेली खबर जाली म्हणटा फट मारताय. फकाणांनी फट मारताय आनी आरे तूं हेणें म्हाका तें सांगलो मरे, आरे तूं हिंग तुका मडगांव चोयलो मरे आतां अशें करून सगळें फट मान आमी अशें करून ही फकाण अशें कोताय टायम पास कोताय. तुमकां स्वता तें फकाण चालतें. ती गोंयकारां मात संवय जायन गेलो आहा. कितें कोणें फोन केलो पयलो फटी मान उलोवप म्हळ्यार अशें करून मोदी देखून फटी घालप की आरे तेणें म्हाका अशें सांगलो मरे, आरे तूं हिंग चोयलो मरे, आरे तूं काम सोट मरे, आरे अशें करून सगल्यो फट घालन आमगेलें गोंयकार कातोलिकां गेलें हें जालां. आनी मागीर तुका देंवसरा मागीर कळ्ळें की तुका फट मारपाची संवय आहा. मागीर तूं व्हडली फट मारपा लागता, मागीर बायले तूं फट मारपा लागता, मागीर तूं घोवा फट मारपा लागता बायल, मागीर भुरगीं माय बायक फट अशें करून सगलें मागीर तें वाडत वयता. मागीर जायतें काबार निसणटोन. एक देखून तुगेल्या जिवितांत तर वायट गूण आहा तुजें निसणटोन. आनी हांव सांगता आजरांनी तुमचे मदें देंवसार हाजरांनी तुमचे भितर एकेले कातोलिकाचे गोंयकार
आजरांनी 1 आनी 2 न्ही. त्या तेंपार 200 पिशा वयले कातोले हेणे काडले जेजून देंवचार. 200 पिशा वयले. आतां तुमी सिंधान बरी आहाय तो आजरांनी तुमचे भितर देंवचार आसतले इवल स्पिरिट्स. आनीक तेजेर तुमगेलें काळीज उचांबळ जालां. आनी एक दीस देंवचार ब्रेकडावन करता तुमकां शुअर. खूंय एक्सिडेंटान मारतलो ना कोवीड जायन मारतलो ना जाल्यार तुमकां हार्ट अटॅकीन मारतलो ना जाल्यार केसो इन्फेक्शन जायन ना जाल्यार मुतां फातर जायन ना किडनी फेलियर अशें करून तुमी मरतलीं. कित्याक तुमचें काळीज उचांबळ जालो आहा. आनीक जेजू गेलें वॉर्निंग चोय तुमचीं काळजां उचांबळ जावंक दिनाकात. जावंक दिनाकात म्हळ्यार कितें सारको फूल स्टॉप ब्रेक. आनी जेजू आनी थिंग कसलें ऑप्शन थिंग ओपन ना. जावंक दिवं नाकात. कायदो कमांडमेंट म्हणटा इंग्लिशीन. कायदो जावंक दिवं नाकात. फूल स्टॉप. आनीक तुमी पळय कितें कोताय तेजें तुमकां निसणटोन संवसारांतूच. आनीक तुजे बोगलेर ना जाल्यार तुज्या घरांत तुका तर म्हजे भाशेन सोजमणी कोण दिवपाची ना. तुजें त्या वक्तार मरोण. सारकें मरोण. तुका तर आकांत तुगे घरां कोण पावपा ना. ना जाल्यार व्हिडिओ मुगे तुमको नाय ना जाल्यार मुगे फोन नंबर तुमको ना. तुजे त्या वक्तार तुगे मरोण. एक्सिडेंट जायन सिरियस आहा तेदो तुगे मरोण. त्या वक्तार तुका ते ऑन द स्पॉट मनीस मरता त्या वक्तार तुका तर म्हजे भाशेन भावार्थी आनीक पवित्र कातोलीक तुगे ते स्पॉटाचेर ना मरोण जाता थिंगा तुजें मरोण ऑन द स्पॉट मरताय. तेका लागून मरताय ते. कित्याक थिंगा ऑन द स्पॉट त्या वक्तार तुका साल्वार करपाचो तुका कोण ना थिंगा. देवागे उतरान तुजेर हात दोवन हें जालें तें कांय न्ही हांव मांडून घेना कॅन्सल कोता म्हूण अशें करून उलोवपाचो पवित्र मनशान उलोवपा जाय तें. कोणें पातकां आहलो मनशान उलयल्यार तेजो कांय इफेक्ट ना. हेका लागून आमी दर एक कातोलीक पवित्र जावपा सारकें गरजेचें. जेन्ना कोणाचेर आकांत येता कोण पातकां आहा वायट मनशाचेर कितें येता तेका देखून आमच्यान ऑन द स्पॉट साल्वार करपा जातात. तेका आमी म्हणून लावपाचें हांव आयसान सगल्यांक बक्षिता हांव आयसान सगळें वायट सोडून दिता आनीक हांव आयसान जेजूचो शिश्य जाता आनीक जेजूचे भाशेन हांव आयसान काम म्हजें सुरू कोत्ता आनीक म्हजेर येयलां तें हांव सगळें नाकारता आनीक हांव सारको जिवान कुडीन भलायकेन आनीक सारको बरो आहा म्हणून हांव मानून घेता जेजूच्या नांवान. देंवचारा तुका म्हजे भितर कसलोच अधिकार ना. हांव आयसान जेजूचो शिश्य जालां. अशें करून तेका उचारपा लावपा तेंचे बोले पवित्र कातोलीक आसपाचो आनीक तें ऑन द स्पॉट बरें आनी तें सांगपा नाका बरें जालें. सारकें सिंपल सिस्टम ती. जेजू कितको लाजारा च्या पुल्लो मनशा बोले वचोन तेका कोणा तूं भायर काडलो तें तुगे उतराचेर तूं उलयत तें जालें. तर हें करपाक सारको गरजेचें कातोलीक क्रिस्त मनीस आमी पवित्र जावपा जाय सगळे. जे परी एक गांवांत दोतोर आसता त्या गांवांत लोकांक भिरांत आसना. तांकां खबर आहा हो दोतोर मुगेलो शेजारी ओर हो दोतोर आमगेल्या गांवांत रावता तर खंयच्या वक्तार ताका फोन मारल्यार तो येतलो ना जाल्यार हांव ताका फोन मारून सांगतलो हांव व्हरों येता. अशें करून लागीं 5 मिनटांचे वा 10 मिनटांचे वाटेर मोटरसायकलीन ताका वचोन झुपकोन घेवन येता कोण बरो ना जाल्यार. आनी आतां दोतोर हितू जाल्यार एक गांवांत 1-2 दोतोर आसताय घरां दोतोरां गेलीं. गांवांतू भुरगीं जालीं ना जाल्यार भायलेन डिस्पेन्सरी उगोवन थिंग आपल्यागे क्लिनीक उगोवन थिंग त्रातार कोताय थिंगा रावताय अद्दे. आनी अशें करून जायत्यो सवलती आतां गोंयकारां जाल्याय म्हणटच गोंयकारान आतां देवा सोडून दिला. आमकां देवाची गरज ना. आमगेल्या गांवांत 2 दोतोर आहाय. एक दोतोर मुगेलो फ्रेंड फॅमिली डॉक्टर आनी केल्या देवा कातोलिकांनी. सगल्यांगे घरांक विचाराय तुमी मुगेलो फॅमिली डॉक्टर आहा म्हणटाय ना जाल्यार खबरांचें अशें करून उलयता आसतना हो मुगेलो फॅमिली डॉक्टर तो मुगेलो फॅमिली डॉक्टर. सगळे बारीक गांवांत देखून आमगे गांवांत देखून सगल्यांगे फॅमिली डॉक्टर आहाय. तर हो जेजू आमगेलो फॅमिलींतलो भायर काडून उडयला आनी फॅमिली डॉक्टरां आमी आल्तराचेर दवरला. सेम तें तुका तेजेर बावाट आहा दोतोराचेर. कितें जाल्यार हांव फॅमिली डॉक्टरा बोले जावतलो आनीक मुगेलें ओडचून येयलें तें हांव त्या वक्तार निवारतलो हांव सांबाळटलो दोतोराचे उद्देशी जालें काबार. तर आमगेलो फॅमिली डॉक्टर आमगेलो देव जाला हें आमी सगळ्यांक सोडून दिवपा जाय. हे डॉक्टर म्हणटाय ते पडे आहाय ते वखद तुमकां दिल जाय देखून ती तुमगेलें दुयेंस तें बरें जावपा ना. त्या वखदांचे सायड इफेक्ट येताय आनी तुमकां सांगिल्लें
सायड इफेक्ट येवन मागीर तुमी कॅन्सर जायन मरपाची ना जाल्यार तुवें एक कित्याक हेका लागून तुवें डायबेटिका लागून तुका दोतोरान वखद दिलें मागीर तुगे बीपी वाडोता आनी 2 वर्सांनी तुजी जीत उरलो जाल्यार 2 वर्सांनी तुका मागीर बीपी टॅबलेट पडटा बीपी पडली मागीर तुका आनीक उरलो जाल्यार तुजी जितो आनी 2 वर्सांनी तुका मागीर रगत पातळ जावपा पडटा कोलेस्ट्रॉलाची दोतोर म्हणटा आतां रगत दाट जालां कित्याक ह्यो टॅबलेट घेवन तुगे तें इतू वर्स घेवन तें तुका सायड इफेक्ट जाला आनीक तुगे आतां रगत दाट जावपा लागला आनीक शिरो तुगे शिराचें सगळें चिकोल बसवला ह्यो आर्टरीज म्हणटा हितून आनी रगत हार्टा सारकें सप्लाय जायना तर आतां तुका दोतोर रगत पातळ जावपा पिल्ल दितात मागीर एश कोन्न मागीर तुका ती पिल्ल घेयली आनी 2 वर्सांनी तुका मागीर हार्ट एटॅक येतात सगळें हें म्हाजी सगळी लायन चालू आहा तूं जितूल जाल्यार मागीर दोतोर म्हणटा तुका आतां पॅरलायज जाय हार्ट एटॅक येयला आतां तूं मसाज कर तूं 3-4 वर्सां मसाज करून धांवता म्हाजी खूंय केरला धांवता नाजाल्यार खूंय आनी खूंय माद्रास धांवता अशें करून मसाज सेंटर पळय गांव इंडिया पळय बरें बरें आहाय थिंगा तूं मसाज करपा धांवता म्हाजी वर्सां मागीर तुजेर मागीर आनी कितें जाता मागीर सेकेंड एटॅक म्हूण येता आनी 2-3 वर्सांनी मागीर दोतोर म्हणटा आतां आनी कांय ना आतां तूं बायपास कर ना जाल्यार दुसरें एन्जिओप्लास्टी कर तूं म्हणटा म्हण एन्जिओप्लास्टीक कोता एक 10 लाख घाता एन्जिओप्लास्टी कोता आनी एन्जिओप्लास्टी केली आनी थोडी वर्सां वयता जीत उरलो जाल्यार ना जाल्यार तितून जायते लोक मोन गेलो तर हेंचो हें आमगे जालां गोंयचें कातोलीकपण सारकें वोलकें आनीक चालतें म्हणटा तें आनी कातोलीक म्हणटाय आमी गोंयां हें कितें करूं कातोलीक काळजां उचांबळ जावंक दिवं नाकात तुमी काळजां उचांबळ जायन हें तुमगेलें दुयेंस येलें तेंगे धांवताय वर्सांचे वर्सां दुयेंसां तूं जीत उरलो जाल्यार ही रेस तुमगे चालू आहा देव नाका कित्याक तुकोडे पयशे आहाय आनी तुगेले पयशे मागीर आल्टी लागोतूय ती दुयेंस म्हळ्यार कितें आल्टी पयशे आल्टी लागोतात हिंग 10 म्हणले थिंग 20 लाख म्हणले थिंग 30 म्हणले थिंग 40 लाख म्हणले मागीर तूं सारको हेजे येतात येसतात तुगेलो पयलीं बरो फूल तो सारको आहलो तूं कवळो आतां भावान तूं फूल भावल सारकें आतां कित्याक तुगे पयशे आल्टी लागून वसत आहाय इशीत टॉयलेटा पड फ्लॅश माताय तेश कोन्न तुवें हें पळय तुगे घाम वारोवन म्हूण तुवें आपल्यागे बोळाचेर पळय तूं पयशे केलो म्हणटा देंवसरा गे बोळाचेर ते तुगे वसत आहाय फ्लॅश मात तेश कोन्न कितें येयलें एक फ्लॅश मारलो काबार वद घोस्को देंवचाराचेर देवाचेर विस्वास दवरात तसोच म्हजेरूय दवरात जेजू आतां म्हणटा तुमगेलें काळीज उचांबळ जालां उचांबळ जावपाक दिनाका म्हणटा जेजू उचांबळ जावपाक दिनाकात म्हळ्यार कितें तूं पवित्र जावपाचो तूं पवित्र जावपा जाय म्हळ्यार कितें देवाचेर विस्वास दवरात म्हणटा जेजू कोणाचेर देवाचेर पयलो आं तसोच म्हजेरूय दवरात पयलो आमकां सर्गीचो बाप सर्गीच्या बापा कडेन तर तूं माग ना तुका कांय मेळना हे सांत सायबिणो म्हणटाय त्यो ते देव न्ही सांत सायबिणो म्हणटाय तेंचो आमी फकत आमी तेंची देख घेवपाची देख जेजू आमकां व्हडली देख आहा मागीर म्हणटा सायबीण माय आहा कित्याक सायबीण माय उदेशी जेजू संवसारांत येयलो आनीक सायबीण मायची देख घेवपा सारकी कंपल्सरी सायबीण मायन कितकोन जिवीत सारलें तेंगे पिळगेन कितकोन जिवीत सारलें तेका लागून सायबीण माय पवित्र उरली आनीक तेका लागून देवा आपल्या गेलो प्लान सायबीण मायचे उदेशी संवसारांत हाडपाक मेळ्ळो ते भाशेन आमचे उदेशी केसो प्लान हाडूं शकता देव संवसारांत कातोलिका उदेशी जे परी सायबीण मायन केलें ते परी आमी करून आमचे भितरल्यान जेजून पडे प्लान तयार करून दवरलो देवानू सगळ्या पिळगेक आपण स्वर्गार व्हरपाचो म्हगेलो हो प्लान तर हो प्लान आमी आमचे जिवितांत म्हज्या घराब्यांतल्यान म्हजे फामिलींतल्यान म्हजे पिळग्यो येवपाच्यो आहाय ते पिळगेंतल्यान पूण कितें करून फुडें वतलो हें आमी आतां चिंतपाचें ते तेंपा सायबीण मागीर घरा बेन सस्पेन्स आसलोलें तेंकां खबर नासलोली गोडी हो प्लान येतो मो देवा गेलो जेजू आमगेले घराब्यांतल्यान देवाचो अपूत जिवन जातलो म्हणून तेंकां घडये खबर नासलोली पूण तेणी पवित्र जिवीत सारतालीं ती आमकां आतां खबर आहा आमी पवित्र जिवीत सारल्यारीच आमच्यान हो देवा गेलो पळय प्लान आहा तो आतां आमकां उक्तो जालो आमी आतां देवाचो गूट देव जाणा म्हणटा ती फेरनात
हे तियात्रीस कांतोरीस पडे तुमकां देवाचो गूट देव जाणा म्हणून गान कॉमेडींतल्यान बी सांगताय ते सगळे इफेर ना. देवा गेलो आनी गूट खायना. देवाचो गूट आसलेलो एकूच तो जेजूक धाडून संवसारांतले पातोक सगळें वायट काबार करून देंवसाराक हारायन सगळ्या लोकांक जो पवित्र जाता ताका स्वर्गार व्हरपाक. कित्याक सर्गीचें राज आदां येवन फळ खायन सर्गीचें राज बंद जालोलें. देवान म्हणलोलें तुमी ह्या झाडाचें फळ खायलीं जाल्यार तुमी मरतलींत म्हण खूंय तुमी आनी स्वर्गार आनी तुका आमकां देवा मुखार तुका कांय ना तें चलतालें. तर जेजूक धाडून देवान हो प्लान काडून नवो प्लान घडून हें सगळें करून आतां हो प्लान आमकां सारको उगतो जायन आनी देवाचो गूट आनीक आमकां कांयच उरोंक ना. देवान संवसाराचे अधिकारी संवसाराचे धोनी आमकां केले. देंवसराच्या हातींतलो संवसार काडलो आनीक आमकां अधिकारी आमकां धोनी कोन्न आमगेले उतरांक पावर आहा. उतराचेर जाता जे परी देव कोता उतराचेर ते परी आमकां जोण एक पवित्र कातोलिकाक उतराचेर करपाक बरें करपाक आमकां संदी आहा पवित्र जातोच. नाजाल्यार तुगेले वायट उतरांचेर तुका वायट मेळटा. कित्याकूच जाता उतरां सगळे मनशांगे उतरांचेर जाता. एक मनशागेले संवसारांत सगळें उतराचेर जाता. आतां पयलीं न्ही जेजू येची न्ही पयलें आदां येवन पाड गायलोलें तें जेजून परतून भायर मान परतून संवसार पवित्र केलो. आतां आमी इडन गार्डन आहाय. जे परी आदां हे इडन गार्डन आसलीं ते परी आतां आमी दर एक मनीस जावं कातोलीक ओर अन्न भावार्थी कोणू जावं ते सगळे आमी आतां हे इडन गार्डन आमच्यान भोगूं जाता. पूण जो मनीस पडे वायट कोता तो इडन गार्डनाचे भायर आहा. इडन गार्डन हें आमकां जेजून फावो केलां सगळ्यांक. पूण फकत हें इडन गार्डनांत तूं भितर केदों येता जेन्ना तूं पवित्र कातोलीक जातलो तेदोणा. सगळें फावो केलां ना न्ही. जेजून व्हरोन सगळें फावो केलें पूण तें मेळोवन घेवपाचें तुका तुज्या जिवितांत तुजे बायल भुरग्यांक ओर घोवाक ओर तुगेले मायपायक घोवाचे मायपायक कोणाकूय जावं वो तुमचे आनी जाणटी आसल्यार शेमाय शेपाय आहाय जाल्यार दोनी हाटीन घोवाचे आनी बायलेच्या सगल्यांक हें मेळोवन घेवपाक जाण एकल्याच्या हातीन आहा. जाण एकल्यान जे कोणाक हो म्हजो व्हिडियो मेळटा तेणें पयलें पवित्र जायन सगल्यांक तुजे चालीची आनीक तुवें ताका सोजमणी देखून दिवपाक जाता. सगळें दिवन सगल्यांक पवित्र जावपाक तुजे हातीन आहा. एक मनशाच्या हातीन आहा एक गोराबो सांबाळपाक. तर आमकां हें सारकें गरजेचें की आमी पयलो सर्गीच्या बापाचेर विस्वास दवरूंक जावो. तसोच म्हजेरूय दवरात. तर तुमकां हिंगा थिंगा धांवन रोजार केलें तुमकां कांय मेळपाचें ना. तशेंच तुमी जेजू कडेन रोजार केलें जाल्यार तुमकां कांयच मेळपाचें ना. ताका लागून हांव तुमकां सांगता हीं तुमकां रोजारां आनीक म्हाका देखून एकटो धाडटा हें म्हणून कितें सेंट जोझफ नोवेना मो धाडटा हें जायते दीस जाले. हांव ती आच ना देखून सेंट जोझफ नोवेना कोणाकू सांत जुजे कोणा गेलो जेजू गेलो पाय ताका नोवेन कोताय लोक. एश कोन्न हो लोक मनशा गेलो टायम पेड्डा कोता. मनशा गेलो भावाट हालयता सांताचें दोता आनीक ताका पिशाच्या सुण्याचे भाशेन तेगेलें जिवीत कोन्न ताका बेगीन मारता. सगळे पिळगे तेंगेले फामिलीक आनी पिळगे येवपाची हाती. ताका लागून ही नोवेना हेका सगळ्यांक मिठाक मारयना उज्याक लाचाय ही डिलीट कोराय दोन नाकाय. ही सायबिणीचें नोवेन हेजें नोवेन तेजें नोवेन पडे मुठाई तुमकां पड धाडटा तें भायर मारया. इगोज कोत्ता तें बरें आहा म्हूण तूं मीस तुमगे फेस्ता तुमगेलो पीर जें हो आहा जाल्यार नोयना वचय सगळें तें इगोजी सगळें कोरे. पूण सांता कडेन माग नाकाय. ही नोवेना बोवेना तुमकां येताय मोबायलाचेर तीं सगळीं काड्याय डिलीट कोराय. कोणा फॉवर्ड कोनाकाय. तुवें फॉवर्ड केलें म्हणटच तुवें तेंगले फुडाराची वाट लायली. म्हाका धाडटा हांव कोणा फॉवर्ड कोना. तर एश कोन्न पडे तुमकां कोचरो पडे कितें जाता तो कांय फॉवर्ड कोनाकाय डिलीट कोराय भायर मारे. कित्याक जेजून सांगिलां देवाचेर विस्वास दवरात काळजां उचांबळ जावंक दिवं नाकात. देवाचेर विस्वास दवरात तर तुमकां हें सगळें धाण कचरो
तुमगेली काळजां उचांबळ जाताय. आतां एकलो कोण धाडटा सांज झुजेचे नव्यान, आनी कोण धाडटा सांत मारयेचे नव्यान, आनी कोण धाडटा लूट सायबिणीचे नव्यान. दिसा तुमकां हितू नोयन येता, हितू तुमकां आजरान तुमगे फ्रेंड आहाय आजरांनी तुमकां हेजेर सगळें दोन वॉट्सॅप आनीक फेसबूक आनीक इंस्टाग्राम आनीक ट्विटर तुमकां आजरांनी दिसा मॅसेज येताय त्यो चोयता म्हळ्यार तुमगे काळीज उचांबळ जायन तुमगेलें खाबार निसोंठोन जालो हा संवसार. एक गोंयच्या कातोलिकांक गेलो. इतुलो हे दोशेचेर आमगेलो गोंयकार कातोलीक पावला. जोरी आमगे गोंयांत गोंयच्या सायबाची कूड देखून आहा म्हणल्यार देखून आमगेलो गोंयकार सारको नाकशिंबरो म्हणटाय तो जाला. हीट येता गोंयकार कातोलिकां चोवपाक. सारकी काबार जालें, सारकी स्क्रॅप. गोंयकार आमगेलो गोंयकार बरो पाद्री आमगेलो सांज जालो पाद्र जुजे वाज. तोरूय पूण पयलीं फाटीं सांज जालो तो चड वर्स जालो नाय. तोरूय पूण आमगेले गोंयकार केशे सुदरोवपाचे न्हय, खूंय सुदरताय. आतां पाद आग्न सांज जावपाचो आहा तोरूय पूण गोंयकार खूंय सुदरताय. आतां कोण म्हणटा फादर सावियो सांत कोरया, खूंय सुदरताय गोंयकारू. हे सांत कितें करूंक? तुमी तर सांताचे भाशेन तर जिवीत तुमगेलें जायना जाल्यार तुमचेर वायट. आनी येयलें तें सगळीं गोराबी भोगताय. एक गोराब्यांचो एक मनीस बरो आसल्यार म्हाका तुमी सांगाय. उमक्या गोराब्यां उमको मनीस बरें जिवीत सारता म्हणून चान्स ना. तेंगेल्यो तकल्यो उचांबळ जायन, काळजां उचांबळ जायन सारकी दोशी सारकी बिगडल्या सारकी गोंयकारां गेली, कातोलिकां गेलीत. जेजू म्हणटा देवाचेर विस्वास दवरात, सर्गीच्या बापाचेर. तसोच म्हजेरूय दवरात. तर जे मेरेन तूं पवित्र जायन सर्गीच्या बापा कडेन तूं मागणें कोना जेजूच्या नांवान तुका कांय मेळना. तुमी आयताराची मिसा वसा इगोज फूल जायन बसूंक लुगार आसनासलो, भायर उत्तालो लोक उबो पांतयार. आनी हेर भुरगे तुमगे भुरगे भायल्यान बसून शाकाड माताय पांतयाचेर. आनी मागीर अर्दे फादरां बोब माताय, फादर मीस कितू लांब जाता रे मो. आनी मागीर मीस जातोच मागीर गजाल्यो आज मीस थंय 10 मिनटां लांब जालें, बेजार येयलो मिसाचेर, शार्मा बरो नासलोलो आनीक हें तें सगळें मागीर लास्टाक तें. गोंयकार कातोलीक येदोशेर पावला सारको. तूं म्हज्या बापायच्या घरांत रावंक पुस्कोळ सुवातो आसात वशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां सुवात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो. जेजू म्हणटा तुमी फकत पवित्र जाय आनीक स्वर्गार येयत. जालें काबार. ना जाल्यार तुमकां स्वर्गार आनीक जागो ना. तुमी तर स्वर्गार पावनाय जाल्यार तुमचें इफेर्न आनी तुमकां जाग ना म्हूण जेजू वचयत. आपण स्वर्गार गेला तेजे भाशेन मुगेलें कार्य करय, मुगेलो रस्तो तुमी चलय आनीक स्वर्गार येयत म्हजे भाशेन. पुष्कळ सुवातो आसात स्वर्गार, सगळ्या लुगार आहा स्वर्गार. पूण कोण वयता स्वर्गार? हांवें तुमकां सांगिल्लें फकत गोंयचे सांत स्वर्गार गेले म्हूण. आनीक जे मनशान पळय मिलाग्र अजापान केलो न्हय, प्रवचन केलो ना, तो सगलो लोक इफेरनात आनी बेगीन मेलें ती, एक्सिडेंटान मेलें ती आनीक दुयेंस जायन मेलें ती. कितें जावं कॅन्सर डायलासीस आनी हें तें इन्फेक्शन कोण जायन भुरगीं मेलें कितें मेलें सगलीं इफेरनात. तूं म्हणनाकाय भुरगें पवित्र मेलें वो आंकवार आहलोलो पवित्र मेलो तेका धोया न्हेसयलो, धोया घालून फुल्लो, ती स्वर्गार गेलीं फोट्यो. हें चिंतप पिश्यां गेलें. जे परी म्हणटाय पिशीं वाऱ्याचें घर बांदताय मो पिस लोक आहा तो, ते भाशेन लोकांचें चिंतप. जें दोळ्यान दिश्टी पडटा, कानान लोकांगे आयकिलां, ही सगळी चाल जावन येयलो आहा, हें सगळें फकाणां. हें देंवसरा गेलें लोकांक सगळ्यां इफेर्न व्हरपाचें. एशें कोन्न हें वायट संवय आमी चालीक लायले त्यो चालू दवरल्यो जाल्यार सगळ्यांनी इफेर्न वचपाचें आनी वायट भोगपाचें. इफेर्न वचपाक सोडय तुमी, पयस पडलें तें चड. संवसारांत पळय वायट भोगून जालो भुरगीं मोताय, कोण सारकी जायनाय भुरगीं, भुरग्यां प्रॉब्लम आसोता ओर जायते प्रॉब्लेम आहा. तें सांगपा जाणा तुमी घरां एक एकलो मनीस कितको मेलो तो तुमगेल्या.
तुमगे माय पाय तुमगे भाव भयण तुमगे जालो भुरगें कितको मेलें ती तुमकां खबर आहा हें कित्याक लागून हें देवागे मिस्टेक कांय जालो ना हें तूं जाण एकल्या गेली मामा डाडा गेली मिस्टेक आनीक माय पाय गेली आनीक श्यामाय शेपा गेली मिस्टेक तुमकां तेणी कातोलीक केली पूण तुमकां कातोलीकपण पवित्र दवरूंक तुमकां कळोंक ना तेणी पवित्र दवरूंक ना तेका घोड्या म्हज्यान म्हणून आतां सोजमणी नासलोली पूण आतां कंप्युटरायज जाल्या आमकां गुगलाचेर मार जाल्यार टडाचकून आमकां आन्सर मेळटा आनी आमच्यान आतांच्यान पवित्र जावपा जाताय मुगेलें डिस्क्रिप्शन तुमी वाचलें जाल्यार आतांच पवित्र जावपा जाता ऑन द स्पॉट लोक ऑन द स्पॉट मोत्ता आनी इफ्यार ना वयता तुमी ऑन द स्पॉट पवित्र जाय आनी स्वर्गार व्हराय तुका आनी तुज्या आख्खे फॅमिलीक सारकी ऑफर सारकी सिंपल आहा तुका लॉटरी लागपाक गरज ना ना म्हूण देवाचें शिण करपाक गरज ना की देवाचो गूट देव जाणा आनी देव तुमकां सगल्यांक हे भाशेन दुयेंसांनी आनी एक्सिडेंटांनी आनी कोवीड जायन मात म्हणून हें तुमी कांय वायट देवाचेर उलोवपाचें तुमकां गरज ना हें सगळें फाल्स तर आयज सावन पवित्र जाय तुमकां कोवीड पिडेंतली वाचून दवराय ना जाल्यार कोवीड पिडेंत गोंयकार कितू मेल्याय ती माराय कोंत आनीक तुमगेलो नंबर आनीक तितूलो फाटल्यान आहा म्हणून तुमी दवराय मोतींत तें तुमकां चूक ना कोवीड पिडा जायन गोंयकार कातोलिकां मोत्तोली तें आनी चुकपा ना जे मेरेन तूं पवित्र जायना सोंपो सारको आन्सर हितूंतलें वाटावपाकूय सारकें सोंपें होच आन्सर तो पवित्र जावपाचें सारको सोंपो आन्सर कित करपाचें कांय नाका तोंडांतल्यान उचार आनीक माद आनीक तो वेव्हार तुगेलो सगळ्यां थंय मोगान भोंवपाचो चालू दवर कित्याक गॉड इज लव देव म्हळ्यार मोग आनी तितून कांय ना जे मेरेन तूं वायट चोयता इंटरनेटाचेर वायट चोयता तें सगळें देवा गेलें न्ही ती सगळीं फकाणां तो मोग न्ही तें सगळो टायम पास तो ताका लव म्हणनाय गॉड इज लव म्हजे भाशेन मोग करया म्हणून जेजून ती कॉमेडी तियात्र सिरियलां पिक्चरां आनीक कांतरां आनीक वेस्टर्न कांतरां आनी इंग्लीश कांतरां आनी हिंदी कांतरां आनी कोंकणी हें सगळें देवा गेलें न्ही हो देवाचो मोग न्ही हो हें देंवसरा गेलें चिंतनाचेर दोबा वाडून काळजां उचांबळ करपाचें 3 आनीक वचून तुमकां सुवात तयार केल्ल्या उपरांत हांव नव्यान येतलों आनीक तुमकां म्हजेशी वत्तलों अशें जंय हांव आसां थंय तुमी आसतल्यात आनीक जंय हांव वेतां ती वाट तुमी जाणात तोमासान जेजूक म्हणलें सुमिया तूं खंय वेताय तें आमी नकळो तर वाट कशी जाणा जातलें हांव जेजून तोमासाक अशी जाप दिली वाट सोत आनीक जिवीत हांवच कोणूच बापाशी वचोना बगोर म्हजे वरवीं तुमकां म्हजी वळख आसली जाल्यार म्हज्या बापायची वळख तुमकां आसतली आसली आतांच्यान तुमी ताका वळखतात आनीक तुमी ताका देखला आमकां जेजू हिंगा कितें सांगपा सोदिता 2021 वर्सांनी जेजून जोलून गेल्या संवसारांत तर आयज पासून आमी बापाक वळखनात जेजू म्हणटा आतांच्यान तुमी बापाक वळखतात आनी तुमी ताका देखला तर बायबलाचो वेळ सामकी सांगता जेजून म्हणलां जे लोकांनी म्हाका पळयला तांणी म्हज्या बापाक पळयला तर जेजू आतां हिंगा उगडास कोत्ता आतांच्यान तुमी बापाक वळखतात आनीक तुमी बापाक देखला तर जेजू भुरग्यां भाशेन तांकां जाय जाय ते सुवातीचेर उगडास कोत्ता की सोत कितें आनीक कितको तुमी जिवितांत जियोवपाचें आनीक चलपाचें दुसऱ्या मोदें वेव्हार जेजू हिंग कितें म्हणटा सुवात वाट सोत आनीक जिवीत हांवच
कोणूच बापाशी वचो ना बोगोर म्हजे वरवीं तुमी कसलें रोजार मागताय तें बापाशी पावना तुमी जेजूच्या नांवान कोन्हय जाल्यार आनीक जेजू कितें म्हणटा वाट स्वता आनीक जिवीत हांवूच तर तुमी जेजू गेलें हें तर जिवीत जियेनाय तुमी जेजूचें नांव तुमी 1000 पाट घेयाय कितले पाट घेयाय त्या नांवाचो तुमकां कांय इफेक्ट जायना एक बायलेन बायबल आखो 30 पाट वाचिलो पूण तेक म्हाजी कॅन्सर जालें कित्याक तो ती स्टोरी बूक म्हणून आसताली तेजो बायबलाचो ती जेजू गेलें जिवें उतर म्हणून वाच नाहलोली तो ते भाशेन तूं जेजू जेजू म्हण हॉर्सान बोवाड मारल्या म्हणटाय जेजू आयकोता जेजू भेर जालो ना हॉर्सान बोवाड मारपाक हांव मोनांतल्यान देखून रोजार केल्या पावता बोवाड कित्याक मारपा जाय तुम रेतीरा गेले शावट म्हणटाय शावट व्हडल्यान जेजू म्हळ्यार म्हणटाय जाती तूं व्हडल्यान आनी मागीर रेतीरा लोक सारको रेंकेता की जेजू तांकां सोडून गेला आनीक जेजू खंय सांडवला आमी जेजू सोदून भोंवताय जेन्ना एक फेरयेंत तुमगे भुरगीं सांडवता बोब मारी धांवताय सोदूंक तेजे घोडी कानार पडत काय म्हणून तें खूंय सायडीन कोण ताका किडनॅप करून वता वो कोण टेररिस्ट येयला ताका हें कोता आताक कोता तर तेजे कानार कोण तें आयकोन मामी डॅडी मुडीत काय म्हणून लोक माय पाय हॉर्सान बोब माताय तेश कोन्न आमी जेजू जेजू बोब माताय कितें करूं तें तूं तर पवित्र ना तुज्या बापायचे बोगले तुका चान्सू ना जेजू सांगिला वाट स्वता आनीक जिवीत हांवूच मुगे जिवीत सोत जालां स्वता हांव चलोता जेजू भाशेन दुसरें जिवीत दिलां दुसरे पडे मोत्तालो वर दुसरो कसलोय कोश्टां सांपडलेलो बँका लोना आटकोन उरलेलो हारी करपा जायनासलेलो बाठां प्रॉब्लेम आसलेलो एश कोणाक हांवें जिवीत कितें दिलां बरें नवें जिवीत हांवें आदार केला कांय केलो ना जाल्यार तुगे मागण्यांनी देवा पावतो खुंयचें जेजू म्हणटा वाट सोत आनीक जिवीत हांवूच तर तुका तर कितेंच देवा कडेन मागपा जाय कोणूच बापाशी वचो ना तुका तर बापाशी वचपा जावो जाल्यार तुवें जेजूचे भाशेन वाट सोत आनी जिवीत जावपा जाय दुसऱ्यांक तेन्ना तुवें बापा कडेन जेजूच्या नांवान मागणें करपा जाता एक म्हणटाय पवित्र कातोलीक दुसऱ्यांक पळय वाट सोत आनीक जिवीत दाखयता हे उतराचेर बायबलाचेर सान म्हजे भाशेन कोता तो लोक बापाक कितें मागणें केल्यार टाटाच कोन्न तुगेलें काम जाता आनीक जेन्ना तूं वाट सोत आनीक जिवीत दुसऱ्यांक जाता तूं हें प्रवचन कोन्न दुसऱ्यांक आदार करपाक भोंवता त्या दोना तुगेलीं कामां सगळीं देव कोता कित्याक देवान सांगिलां जे सुकण्या पासून वाऱ्या वयलें ताका जेवण सगळें आपोण दिता ती मोन नाय रानांतलीं झाडां आपोण शिंपिता ते भाशेन जेन्ना तूं देवा गेलें जेजू गेलें काम कोत्ता कार्य फुडें वता तेन्ना देव आमगेलीं कामां अशीं ऑटोमॅटीक करून दिता तर हें आमकां सारकें म्हत्वाचें दर कातोलिकाक कित्याक आमी हें कातोलीकपण सारकें म्हणलेल्या भाशेन सोडून तुमी आहाय बेश्टी पुतले तुमकां कातोलिकाचो एक पयशाचो देखून उपयोग करपाक कोण ना तूं कातोलीक म्हणून तुज्यान पवित्र जावपाक जाता पूण तुका जावपाक नाका तर तूं पवित्र जायना जाल्यार तुका एक पयशाचो देखून कातोलिकाचो फायदो ना म्हाजे चोयल तुमी कांतरां तियात्रां दाखयताय ह्या हुर्सांक वसाय थिंग वसाय त्या सांताको मागाय तो मागले दिता आनी हें तें सगळें मागीर हीं सगळीं फोकाणां जे मेरेन तूं दुसऱ्याक भोगशिना ते मेरेन तुका जिवितांत तुगेली कसल्यो आंगवण कर कांय तुगेलें जिवितांत जायना तेका लागोन आंगवणां वर्सांचीं वर्सां वर्सांचीं वर्सां गोबा येला जाणटी जावपा येताय म्हाजी भुरगीं जाताय 15 वर्सांनी 7 वर्सांनी कित्याक तीं एक दोशेचेर पावताय तेंगेले मागीर ट्यूबलायट पेटवता ओर तीं रेतीरा गेलो आसताय तेन्ना रेतीरा सांगताय तूं सगल्यांक भोगश कसलोच राग आसल्यार भोगश कुमसार जाव
तर हें कुमसा जाय दुसऱ्यांक बोगसप, मनांतल्यान बोगसप, काळजांतल्यान बोगसप, तेन्ना तुका ती हांग कोण मेळटा एका म्हणटाय तें. मागीर तूं म्हणटाय सांतान दिली. सांत कोण देव? सायबिणीन दिली, सायबीण देव? हुरसान दिली, हुरीस देव? जेजून साप साप सांगलें एक कळ्ळें न्ही. कितू कळ्ळें सांगिलां. हेचो आजी मेळटा आमकां. कोणूच बापाशी वचूं ना. कोणाक देवागेली मिलाग्र मेळना भोगोर म्हजे वरवीं. जेजूचे वरवीं. म्हळ्यार कितें? तूं जेजूचे भाशेन आसपाचो. तुका कोणागेलो राग, दुस्मानकाय, घातकेपण आनीक विंगास आनीक हें कांय आसपा शिरीपणा. आनीक तुवें देवा भास दिवपा जाय की हांव आयज सान पवित्र रावन जेजूचे भाशेन मोरो पासून अजाप आनीक मिलाग्रो कोत्तलो आनीक लोकांक शिकयतलो. तर हें तूं जालें बरोबर तुका कांय मेळना. आनी जेन्ना हे लोक मादून घेता मुट्टा आपूण सगळ्यांचो मोग कोत्तलो, मीठ मेर नासलोलो जेजूचे भाशेन मोग कोत्तलो तेन्ना तुका ती मिलाग्र मेळटा. ती कोण सांत कोना, ना म्हूण सायबीण कोना, ना म्हूण हुरीस कोना. हें कातोलिकां गेलें सारको गैर संबंद जाला. हें कातोलिकां देवा सोडून लोक हे शिमटाच्या आनीक हेजे मुर्तेच्या फाटल्यान आनीक शिमट बेत्याच्या हुर्साच्या फाटल्यान गेला. आनीक तुमी मागीर तें टीव्हीचेर चोयतरी मागीर तुमी फुलताय. आवय हांवूय त्या हुर्साको वयतलो, म्हाका कित्याक व्हरपा जाय? म्हाका कित्याक तो देव जावो? हांव हुर्साको गेल्यार पुरो. तो हुंचो हुरीस बांबोलेचो, बाराडेचो आनीक कोण केसोलो आनीक कितें म्हणून खबर ना. पूण लोक म्हणटा आपूण आवयच थिंग वयतलो. ओ मायण आनी हुरीस आहा बांदार, बांदा वयलो हुरीस थिंग वयतलो आपूण. इजी. आमी कितको लोकांक ब्रायब दिताय हिंगा थिंगा वचून. हें काम जायना तेका थोडे 1000 दिलो, तेका 10,000 दिले, हें कनेक्शन मारपा आनी 20,000 दिले. एश कोन्न ब्रायब दीन पळय कोताय ते भाशेन जालें तें. तुवें बापाक आनीक पुताक आनीक पवित्र आत्म्याक सोडून हेका दवरलें. हे देव तुमगेली दोशा गोंयच्या कातोलिकांगेली दोशा सारकी काबार जाली आनी कांय उरलो ना कातोलिकां मदें गोंयच्या. तुमकां म्हजी वळख आसली जाल्यार म्हज्या बापायची वळख तुमकां आसतली आसली. आतांच्यान तुमी ताका वळखतात आनीक तुमी ताका देखला. बापाची वळख आसतली आसली कित्याक केदोणा तुमकां म्हजी वळख आसली जाल्यार जेदना तुमी जेजून पड कितें सांगिलां तें मादून घेवन तेजे बावाट दोवन तूं पवित्र जालो तेन्ना तुका आतांच्यान तुमी ताका वळखतात. तेन्नाच तुमी बापाक वळखोंक शकतात आनीक बाप तुमकां वळखता. कित्याक तुमच्या पळय भितर वायट पळय देंवसार आहलोलो ताका तुमी नाकारून तेगेलीं सगळीं कामां तुमी सोडून सगल्यांक भोगसून देंवसारान तुमच्या मनांत गायलोलें तेजेर राग दवर. तेणें म्हाका दुखयलां हें सगळें तुमी नाकारून एक दीस 7 वर्सांनी वा 15 वर्सांनी सोडून तुमी हें सगळें भोगसूंक तयार जाताय. आनीक तेदना तुका कुरपा मेळटा पवित्र जावपाक. आनीक तेदना तुगेलें मागणें बापाशी पावता आनीक बाप मागीर तुका वळखता तूं सांडलोलो पोत्तून येयलो. आनीक तेदोणा मागीर तुमगे भुरगीं जाता. केदोणा 7 वर्सांनी 15 वर्सांनी जे मेरेन तुमी हें पळय तुमगेलें पळय वायट आहा तें सोडनाय. तुमकां हितुलीं वर्सां लागोलीं 7 वर्सां 15 वर्सां लागोलीं हें वायट सोडूंक. जे कोणागे भुरगीं जाले तीं 14 वर्सांनी आनीक 10 वर्सांनी आनीक 7 वर्सांनी म्हणटाय तीं वायट जिवीत जियेताय तुमी. आनी तीं भुरग्यांनी मागीर बरीं भोगपा न्हय जालें तीं. कित्याक तुमकां खबर ना कितें करपा तें. तुमी म्हाजी पोत्तून वायटा लोबदोताय. तुका स्वता सांतान दिलें देवा मार झोक. तुका स्वता वेलांकणी गेलें थिंग मेळ्ळें देव कित्याचो. पोत्तून वायटाक कोमेस. ती भास दिलोली तेजेर तुगे टाटको मिलाग जाली मागीर कोमेस पोत्तून. मागीर म्हणटाय भुरगीं मेलें. जायत कांतर आहाय आयकाय. हांव पयलीं आयकतालो सगळीं उगड आसा म्हाका. तर जायत कांतर आहाय की सायबिणीको मागोन वेलांकणी वचोन भुरगीं मेळ्ळें आनी म्हाजी भुरगीं मेलें. कितू वर्सांनी जायत्या वर्सांनी तें चोय तुमी भुरगीं मेलें. ओ तुमी जाणाय आसतलीं तुमगे शेजऱ्या वचोन हेंगे कितें जालें तें. ओ ती घडलोली जाल्यार म्हाका खबर ना. ते मसालो मान नाका तें बरयताय जाल्यार तेंय खबर ना म्हाका. पूण
म्हणटाय की एश कोन्न देवान दिलें देवान व्हेलें. कित्याक तेणी सायबीणचें आंगवण फारीक करूंक ना वो टायम लागलो भुरग्यां तेणी व्हरोना आनी भुरगें मेलें चोय हें आनी केसो गणीत तें कातोलिकांक गेलें हें हुंयसा हुंय कॅल्क्युलेशन मान आनी देवा गुन्यांवकारी कोताय म्हाजी तुमी सायबिणीन दिली म्हणटाय आनी देवा सोडटाय आनी मागीर म्हणटाय देवान भुरग्यां वयलें तुमकां खबर ना देव कोण आनी भुरगें कितको हें जालो तें तुमगे आनी मागीर म्हणटाय भुरगें मेलें वो भुरगें वायट रस्त्यार पावलें चोर जालो किरमिलोर जालो भुरगें जाय नासलो जाल्यार बरें बोट म्हूण जायते माय पाय शिराप घाताय भुरग्यांक हेसो भुरगीं आमकां रस्त्यार उडयलें आमकां हाजी लावन गायलें आमकां चोयनाय आमकां जेवपा दिनाय आमकां माल त्रातार कोताय आमकां मारताय कित्याक लागून हें माय पायचो गुन्यांव तुमकां खबर ना देव कोण तुमकां आजून तुमचे मोतींत तुमी पिकले पूण तुमचे मोतींत हो पयशा देखून हो जेजू गेलो पळय बायबल आहा तो एक पयशा देखून तुमचे मोती ना तुमी संवसार आशेकू लबदोन लोकांक कॉम्पिटिशन मारपा उरलीं शेजऱ्यांगे भुरगे आमगे भुरगीं ना मागीर धांवताय तुमी कोमेस रेस कोण म्हाजी ट्रिटमेंट कोताय व्हडले दोतोर हो म्हणटाय तेंगे गेले आतां खूंय बोंबय ट्रिटमेंट कोताय कोण मागीर दुबाय ट्रिटमेंट कोताय कोण मागीर लंडन ट्रिटमेंट कोताय हें सगली रेस मागीर चालू ट्रिटमेंट हाजे भुरगीं जाताय मग कोण सांगो तुमकां संवसारांत भुरग्यां रोचून जाता मग कोण सांगोता भुरग्यांक फकत देव दिता केदोळां जेदना तुमगेलें हें तुमी लोकांगे राग बाग सोडटाय आनीक पवित्र जाताय तेदोळां देव भुरगीं दिता कित्याक तुमी देवा बोलेची पयस सरोन गेलीं वेचित्र पुता भाशेन आनी आतां देवा बोले पोत्तून देवा हेंग मारल्या आनी तेदोळां देव तुका भुरगीं दिता हो सिरीज दिता मागीर तूं म्हणटा कोवीड येयली सिरीज गेली कोविडा लागून सिरीज गेली ना तुगेली तुगे वायट जिवीत पळय आहा तें तुवें एक दीस सोडलोलें तुका मिलाक जावन काम मेळ्ळें तुवें मागीर पोत्तून वायट जिवीत दवरलें वो कंटिन्यू केलें थिंगसान त्या वखदार भास दिलो तुवें त्या वखदार तुगे मिलार जाली पूण मागीर कंटिन्यू पोत्तून तेंच तुवें आसलो तें चालू केलें तेजें चड केलें कित्याक तुका चड पयशे जाताय तुका कळ्ळें पयशे चड भितर येताय आतां तूं चड मजा मारता आनी वीस लागताय आनी इश्ट लागताय आनी पाड जाता तुगे जिवीत पूण तुका रितीन जायते भाशेन तुजी गान मासाल मान तकलें घालन सांगतले एश कोन्न तुगे रोजार जालें एश कोन्न तुगे रितीर मेळ्ळें हिंगा तुगे नांव येता थिंगा तुगे नांव येता आनीक तूं म्हणटा ओय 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 देवान दिलें पूण देवान केदो दिलें कितको दिलें आनी तुवें म्हाजी कितको रावपाचो तुवें पवित्र रावन मागीर तुवें सगलो हो देवाचो बायबल पळय आहा तो म्हजे भाशेन सगल्यांक तुवें शिकोवपाचो म्हाका देवान ही मिलाग्र दिल्या और एक मिलाग्र दिल्या ती कितकोन मेळ्ळी आनी ती कितकोन तुमकां मेळटली म्हजेच भाशेन कित्याक देव एकूच एकलोच जेजू सगल्यांक लागून मेलो म्हाका आनी कोण दुसरो जेजू येवन मेलो ना तुका तिसरो जेजू मेलो ना अशें कोन्न आतां 7 बिलियन जेजू मेलो ना आमच्या पासत एकूच जेजू मेला 7 बिलियन लोक पळय जिता आहा तेंच्या पासत एकूच जेजू मेला तोरी तुगे मिलाग्र एक भाशेची मुगे मिलाग्र एक ना ही पळय तुका मिलाग्री मेळ्ळ्या हांवें तुमकां एक्सप्लेन केलां कितकोन मिलाग्री मेळटा ती आनीक तें तुमी लोकांक सांगपा जाय आनीक पवित्र रावपा जाय ते दिसान 9 म्हयने फुडें तुवें देवाक भास दिलोली ती 9 म्हयन्यान तुगे मागीर भुरगीं जाता 9 म्हयन्या फुडें भास दिलो तुवें जे दिसा जाता ते दीस न्ही 9 म्हयन्या फुडें भास दिलोली ते दीस तुगेलें भुरगीं जाता आनी मागीर 9 म्हयन्यान जल्म येता आनी ही भास तुवें सदांकाल मांडून सदांकाल मोगान चलोन भुरग्यां पवित्र वाडून तुगेलो मागीर घोराबो पवित्र जातलो तुगे माय बाय हांवें तांकां पवित्र करय म्हाजी वावराय तांकां दियाय शिकोवणें दियाय घान दियाय प्रिचींग शेमाय शेपाय आहाय तांकां दियाय हें आयकोन आनी तुमगे जिविता वेव्हारां चोयन तुमगे मिलाग्र जाली ती चोयन तीं पवित्र जातलीं तांकांय बाड्या स्वर्गार वच दी तांकां इफेरना कित्याक धाडटाय तुमी तर हें आमकां सारकें म्हत्वाचें की आमी मिलाक जातोच आमगेल्या जिवितांत आमी पवित्र जावन म्हजे भाशेन वावर करपाचो म्हजे भाशेन म्हळ्यार कितें जेजू भाशेन जें जेजून केलां तें हांव करून दाखयता आतां आनीक तुमी
चोयलां तुमगे शेजऱ्याक कोणागे 7 वर्सांनी भुरगें जालां, कोणागे 14 वर्सांनी जालें, हांव तुका जायत लोकां वळखता, कोणागे 15 वर्सांनी जालां, ती कोण कोण एशें कोन्न मागीर तुका कळ्ळें ती पोतून वायट जिवितां गेलीं आनी तेंगेलें निसोणटोन ती जालें तेंचें देखून ती जायन कांय फायद्या पडलो नाय भुरगीं, ती इफेरनातू वचपाचें आनी तेंगे पिळग्यो म्हाजी इफेरनातूच आनी वायट जिवीत संवसारांत थर्ड क्लास जिवीत म्हणटाय तें. हांवें कोणा चोयलो न्हय, हांव जाणा कोणागे कितू वर्सांनी भुरगीं जालीं तीं, कोण जेजू गेलो वावर एशें कोन्न कोणय कोण कोणय तांकां खबर ना भुरगीं कितें कोन्न जालें तें. धाडे हो व्हिडिओ धाडे, ताका लागून तुमकां सांगोत हांव मुगेलो व्हिडिओ सगळें धाडे, आख्खे वाड्यार धाडे, सगळें शेअर कोराय, कितें कोराय, कोंतान डावनलोड कोराय, कितें कोन्न जाय तो तुमकां धाडे. कित्याक लोकांचे दोळे उगोंडी ही पळय मिलाग्र जालीं तेंचे दोळे उगोंडी आनीक तीं तांकां कन्विडेंट जावपाक सोंपें कित्याक तांकां आतां हें तरी तांकां कळ्ळें हे भाशेन संवसार चलवता जाल्यार ती एक झटक्यान ती कन्विडेंट जातलीं कित्याक तांकां भोगसपाची कॅपसिटी आहा दुसऱ्यांक. तेणी भोगसून ही मिलाग्र करून तेणी जिवितांत घेयल्या, तो तांकां कॅपसिटी आहा पोतून भोगसपाक आनीक ती पवित्र जावपाक सारकें इजी. तर कोणाकल्या जिवितां तुमकां म्हणटाय आपल्या हिंग वचोन काम मेळ्ळें, थिंग वचोन काम मेळ्ळें, आनीक कोण हुर्सा मुखार वचोन मुगेलें मायणे बांदा वयलो हुर्साको वचोन काम जालें, तेगे हेस्ताको कितें जावं धर तूं, आनी खंय बाराडेचो खुरिसाको वचोन काम जालें, बांबोलेच्या हुर्सा कडेन वचोन काम जालें, आनी कितें मांडार म्हणून हुरीस आहा थिंग वचोन काम जालें, आनीक हें सगलें तुमी करून दवरल्याय मिलाग्रीचे खुरीस. तो फातोर मिलाग्र कोता, तें शिमीट मिलाग्र कोता खुरीसू. तुम तेका शिमटाच्यो मातयेच्यो आनीक बेत्याच्यो वण्ट्यो आनी टॅरस घायल जाल्यार तो मिलाग्र कोता खुरीसू. तुमकां देंवसरान काबार केलें कातोलिकांक. एक पयशा देखून तुमकां गिन्यान आसलो जाल्यार गोंयची कातोलिकां एशको करपा नासलीं. आनीक हो तुमकां मासाल मान पळय दाखयताय हांसोन युट्यूबाचेरीत, ती तुमचे निसोणटोन आनी विद्वास करपा सगल्यांचो गोंयच्या कातोलिकांचो. आतांच्यान तुमी ताका वळखतात आनीक तुमी ताका देखला आनी वचून तुमकां सुवात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलों आनीक तुमकां म्हजेशी वतलों. जेजू म्हणटा मुगेलें कार्य हांव सगळे कोश्ट त्रास भोगून तुमगेलें वायट काडून तें हुर्सार खिळावून देंवसाराक सैतानाक लुसिफेराक संवसारांतलो हारावन तिसऱ्या दिसाक मेलेल्यांतलो जिवन जातलो आनीक स्वर्गार वयतलो. तेज उपरांत तुमकां स्वर्गार म्हजेशी वतलों. तूं तर हें जेजून पड सांगिलां सोत वाट आनीक जिवीत हें तर तूं मानना जाल्यार तुका जेजूच्यान स्वर्गार व्हरपाक जायना. कित्याक जाणाय तुमी जेजू म्हळ्यार पवित्र, देव म्हळ्यार पवित्र आनीक देवान सांगिलां दोज हू वर्शीप मी मस्ट वर्शीप इन स्पिरीट एंड इन ट्रूथ. तर देवाचे आनी आमचे मदें फरक कांय ना. जे मेरेन तूं देवाचे भाशेन जायना तुका जेजूच्यान स्वर्गार व्हरोंक जायना. आनीक तुमकां हांव म्हजेशी वतलों जेजू म्हणटा, केदोणा वतलों, पातक्याक वतलो ना, घातक्याक वतलो ना. हें शिकोण जेजून कित्याक बरोवन दवरला, जे पातकी घातकी आहाय तेणी जिवीत हें मांडून जिवीत आपलें बदलूंक. तेका लागून जेजू येयलो, देवा धाडपा पडलो की मनीस जावन आसा देवाचे भाशेन आनीक जोण एकल्याक अधिकार दिला तुका जाय ते भाशेन एक एक मनशान आपलें जिवीत सारपाचें. जे मेरेन तूं पवित्र जायना ते मेरेन तुका सर्गीचें राज असो जेजू म्हणटा हांव तुमकां म्हजेशी व्हरतलों. थिंगा जेजूच्यान तुमकां व्हरों जायनाय कित्याक जेजू बोले वयतो जाल्यार तूं जेजूचे भाशेन आसपाचो, ना जाल्यार तुज्यान थिंगा वचोंक जायना. अशें जंय हांव आसां थंय तुमी आसतल्यात. देव पवित्र जाल्यार देवा बगली वयतो जाल्यार सांतां भाशेन आमी पवित्र रावपा जाय.
ना जाल्यार तूं स्वर्गार पावना. आनीक जंय हांव येतां ती वाट तुमी जाणा. तेदो देखून जेजून शिकवण दिलोली लोकांक इतू वर्सां 3-3.5 वर्सां. आनीक जायते लोकांक कळोन येयलें की जेजूचे भाशेन आमी जावपाचें. 12 शीस जेजूचे भाशेन जाले. केदो जाणां जेजू शिकवण शिकयता आसतना आनी आमी आतां पिकले ही शिकवण आयकोन. 2021 वर्स जालीं संवसारान ही शिकवण चलोता आनी आमी भुरगेपणा सावन आयकिल्या बाय बर्थ. तर आमी ही शिकवण जाणाय कितको पवित्र जावपा जाय तें, पूण आमी जायनाय. तेका लागून आमकां जिवितांत स्वर्ग आमकां संवसारांत दिसता पडना. तूं जर स्वर्गार वयतलो जाल्यार तुगे जिवीत संवसारांत स्वर्गा भाशेन जावपा जाय. म्हणटच तें कितें म्हणटा सुपरनॅचुरल मिलाग्रीचें अजापांचें ओचोऱ्यांचें जिवीत आमगेलें संवसारांत जावपा जाय. तूं तर पवित्र ना म्हजे भाशेन तरी कोण. हांव तुमकां लिवींग एग्जांपल दितां. सातां तुमच्यान घेवपा जाता चल आसूं बरें आहा. सायबिणी घेवपा जाता व्हेरी गूड. कित्याक सायबीण पवित्र पुस्तकाचें आहा सायबिणीचें जिवीत. तर तें सारकें सोंपें घेवच्या आनी जेजूगेलें देवागेलें जिवीत घे चलय. इतू तुमी नालायक जाले म्हूण तुमकां सांगता म्हजे भाशेन पुंजावाय चलय. हें पूण कोरया प्रॅक्टिकल हांव तुमकां कोन्न दाखयतां. आनी ह्या नालायक लोकांनी कितें सांगपाचें. जेजून सांगिल्लें तुमी म्हजी भाशेन जावाय. जंय हांव आसा थिंगा तुमी आसतलीं. मेंढरां म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात. पूण कितें कोताय कातोलिकां. बरें हांव जाल्यार तेश कोन्न पुंजावाय चलय. लिवींग एग्जांपल दिता तुमकां हांव जेजूचे भाशेन जालो तुमी जाय म्हजी भाशेन जाय चल. म्हजी भाशेन जावाय म्हणून तुमी जेजूचे भाशेन जावप. 5 तोमासान जेजूक म्हणलें सुम्या तूं खंय वेता तें आमी नोकळो. तर वाट खंय जाणो जातलें. वाट कशी जाणो जातलें. तर त्या तेंपार लोकांक खबर नाहलोली ओल्ड टेस्टामेंटां. तेका लागून तोमासान दुबावान विचारलें कित्याक येसोलें केन्ना घडों ना. देव केन्ना संवसारांत येवं ना. आनीक देवान जें सांगिल्लें प्रोफेतां कडच्यान तें लोकांनी मानूनय घेवं ना. पूण आमकां हो बायबल आतां आमगेल्या जल्म आसतना आहा आमचे कडेन. पूण आमी कित्याक मानून घेनात कातोलिकां. प्रॉब्लेम कितें. चुये तुमगे जाण एकल्यागे जिवितां वचोन चुये कित्याक तुमी पवित्र जावपाक शकनाय ती हो व्हिडिओ आयकोत तो. आनीक जो लोक व्हिडिओ आयकोता आतांचे आतां पवित्र जाय म्हगे डिस्क्रिप्शन वसाय तुमच्यान 5-7 मिनटांनी 10 मिनटांनी ओर दर तूं उठोची न्ही फुडें पवित्र जाय तें आयकोन वचून. नाजाल्यार तुमचें उठोत म्हळ्यार देखून तुमचें मरण देंवसा तुमगेली विकेट उडोवपाक शकता. तुमकां सारकें सोंपी कोन्न सांगता. तुमकां बाटर लायन आनी साकोर मान तुमकां कांय सांगना. कितें जावपाक आहा तें हांव तुमकां सांगता. फिजिकल रियलिटी. हे फॅन्टसी वर्ल्ड म्हळ्यार तें पिक्चरांतुलें कांतरांतुलें सिरियलांतुलें कॉमेडींतुलें हें कितें पळय तुमची जिवितां भल्लो आहा तितूलें भायर सराय एक फॅन्टसी वर्ल्ड म्हणटाय. हें होली लायफ न्ही. 8 फिलिपान जेजूक म्हणलें सुमिया आमकां बाप दाखय इतलेंच आमकां पुरो. 9 जेजून फिलिपाक पोर्तिपाळ केलो. फिलीप इतलो वेळ तुमचे सांगाती आसा आनी अजून तुमी म्हाका वळखूंक ना. जे कोण म्हाका पळयतात ते म्हज्या बापाक पळयतात. तर आमकां बाप दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणूं येता. हांव बापा सोबें आसा आनीक बाप म्हजे सोबें आसा म्हूण तुका भावार्थ ना. जें कितें हांव तुमकां सांगतां तें हांव म्हजेच अस्तोंगी उलयना. पूण म्हजे सोबें आसा तो बाप आपलें कर्तुत्वां करीत आसा. म्हजेर भावार्थ दवरतात. हांव बापा सोबें आसा आनीक बाप म्हजे सोबें आसा. म्हजेर भावार्थ दवरात. हांव बापा सोबें आसा आनीक बाप म्हजे सोबें आसा. कर्तुत्वाक लागोन तरी भावार्थ दवरात. आतां फिलीप म्हणटा जेजूक आमकां सर्गीचो बाप दाखय. कित्याक जेजू पोतपोतून सर्गीचो बाप बापा कडेन मागाय सर्गीचो बाप म्हाका सांगता सर्गीचो बाप पयलो सगळ्या वगोत जेजू सर्गीच्या बापाची खबर सांगत आसता.
ताका लागून आतां फिलिपान म्हणलें आमकां तूं सर्गीचो बाप दाखय आतां आमी तेजे बरोबर वचपा जाय न्ही मागपाक तर आमी सुरू कोतले आतां एश तेगेली खबर आसता ती तर जेजू म्हणटा तुमी इतलो तेंप म्हजे बगले आसले 3.5 वर्सां आतां हें पॅशन ऑफ क्रायस्ट सुरू जावपा जालां थंय 3 वर्सां जायन गेलीं 3.5 वर्सां जेजू गेली संवसारांत शिकवण दिवपाचें प्रचार करपाचो काम जें सर्गीचो बाप सांगतालो जेजूक ते पवित्र आत्म्या उद्देशीं कित्याक जेजू पवित्र आसलो आनी पवित्र आत्म्या उद्देशीं जेजू जल्मलोलो तर पवित्र आत्मो जेजूच्या भितर आसलो म्हणटच पवित्र आत्मो जें रोजार बापा कडेन कोता जेजू तें जेजूच्या मोतीन घातालो की आपणें कितें करपाचें फुडें तें सर्गीचो बाप आपल्याक दाखयता म्हणून जेजू शिसांक सांगतालो हांव पडे कितें उलयता तें सगलें बाप दाखयता जी कोण म्हाका पळयतात ती म्हज्या बापाक पळयतात तर आमकां बाप दाखय अशें तुज्यान कशें म्हणूं येता तर जेजूक चोयलो आनी बापाक चोयलो म्हळ्यार कितें जें जेजू उलयतालो तें सगलें बाप उलयतालो म्हणटच आमी जेजूक पळयलो बापाक पळयलो म्हणल्यार एकूच कित्याक आमकां म्हत्वाचें कितें हिंगा आमकां म्हत्वाचें जी शिकवण आमकां आतां देखून दिता तो आमकां पवित्र आत्म्या उद्देशीं पवित्र आत्मा उलयता म्हणटच कितें देव बाप उलयता जें पवित्र आत्म्या कडच्यान पळय काम जावन मेळटा तें सर्गीचो बाप सांगत आमकां की तुमी वायट जिवीत सोडय आनी आयसां पवित्र जाय जेजूच्या भितर पवित्र आत्मो आसलो म्हज्या भितर पवित्र आत्मो आहा तर तें एकूच तें तितून आनी फरक कांय ना तर आमकां जोण एक क्रिस्त कातोलीक पवित्र कातोलिकाक हें भाग मेळ्ळां आमच्या देवाचे भाशेन जेजूचे भाशेन एक आनंदभरीत जिवीत आमच्यान ह्या संवसारांत सारूंक जाता हें भाग आमकां फकत पवित्र कातोलिकां आहा आनी कोणा ना जेजू हिंग कितें सांगता म्हाका पळयतात ती म्हज्या बापाक पळयतात हांव बापा सोबें आसा आनी बाप म्हजे सोबें आसा म्हूण तुका भावाट ना तर संवसारांत जायतो लोक म्हणटाय आमी हें मानून घेनाय देव बाप पूत जेजू क्रिस्त जेजू म्हणटा आपूण हांव बापा सोबें आसा आनी बाप म्हजे सोबें आसा तर जे मेरेन आमी सर्गीच्या बापाक मानून घेनाय ते मेरेन आमकां सर्गीचें कांयच मेळना पयली लायन कितें आहा हांव बापा सोबें आसा हें पयलें हांव पवित्र आसपाचो म्हणटच हांव बापा सोबें रायचसनस म्हणटाय ताका इंग्लिशीन आमकां बापा सोबें उबी रावपाक आमकां जेजून फावो केलां ताज्या कोश्टा मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं रायचसनस इंग्लिशीन उतर आहा वी आर मेड रायचस वीथ गॉड आमकां आयतीं केलें आमकां फावो केलां आमकां देणें दिलां आमकां भाग दिलां आमी सर्गीच्या बापाक सोबें उबी रावन जेजूच्या नांवान मागपाक हांव बापा सोबें आसा नंबर 10 जॉन 14 चॅप्टर तर पयलीं आमकां कितें गरजेचें हांव बापा सोबें आसपाचो मेन तूं सायबिणी सोबें वचोन दिमगान हाती पेटोवन रोजार कोता इगोजी सायबिणी मुर्ते कडेन ओर खंयचे सांगता तुगे फेवरेट पट सांगता आहा तेजे बोली वचोन तूं वाती पेटोयन तेगे मुर्ते कडेन दिमगान तूं रोजार कोता हें खूंय बरयलो आहा ना हेंचो हें बरयलो आहा तें सांगो तुमकां हांव बापा सोबें आसा आतां जेजू सुवातेर तुक घाल हिंगा हांव बापा सोबें आसा तूं बापा सोबें आहा तूं कातोलीक हें पळय आयकोता तूं बापा सोबें आहा तूं पवित्र आहा बापा सोबें आसपा मनीस पवित्र आसपाचो जेजू भाशेन तूं जे मेरेन पवित्र ना तूं पातकान दुयेंसान कुसळेपणान पोजोळपणान आनीक राग आनीक दुस्मानकाय आनीक
कुन्नाटकाय आनीक सगळें घेवन तर तूं आहा जाल्यार तूं पवित्र ना. आनीक तुका बापा सोबें आसपाक तुका चान्स ना, तुका फावो ना. कित्याक तूं वायटान आहा. तुज्यान वायट आनीक काळूक आनीक उजवाड हें सारकें सोंपें. हो एग्जाम्पल सारको सोंपो. आनी कोण मंत्र्या गेले आनी हे गेले आनी फ्रिडम फायटराक एग्जाम्पल हाडप आमकां गरज ना. ते सगळें मिडा मारे लाचाय तें. कोट बोट मॉर्निंग कोट कोण फ्रिडम फायटरा गे कोण मोत्र्या गेले आनी कोण एक्स प्रेसिडेंटा गेले हे गेले ते गेले घान वो कातोलीक लोक आमकां धाडटा. पिस जालो तो लोक पिसो. देंवसरां तांची मोना उचांबळ कित्याक पिश जालें ती. उचांबळ म्हळ्यार कितें पिसो आवट. तूं तर बेगीन पिस जायना. तुवें मोत एक दीस मोत्ता आसतना पिस जावपाचें सगल्यांनी. जो लोक कातोलीक पवित्र ना तेणी पिश जायना मरपाचें लास्टा म्हळ्यार केदोणा तेजें मरण येता केदोणा. तूं म्हणचें हांव 100-120 वर्सां खबर उलयता तेंकां वायट कातोलीक हाय तेंकां ना. तेंकां मरण बेगीन. सारकें बेगीन ना जाल्यार दुयेंसांनी काडून 50-60 आनी 70 मागीर होणात भितर. आनी 120 70 आनी 120 मद कितू घेवपा चुये. 30 आनी 20 50 वर्सांचे पयलीं आमी कातोलिकां मोत्ताय. मॅक्झिमम 99.9%. 1% कोण वयश काडीत आनीक सारको चुकोवन आख्खे गांवांत 90 एकलाचोत. आनी आख्खे कांट्री 100 एकलाचोत. इंडिया दोल जाल्या तर ही उरलो वर्स गेली हुंय. ही सारकी 50 वर्सां कित्याक काड जाताय. 70 कित्याक मेळटाय लोकांक. चडशे लोकांक मेळोन 70 मेळटाय. तेंय जाल्यार वायटान दुयेंसांनी कुन्नाटकायेन गोव बायलां मदीं झगडीं सुणी माजरां भाशेन. हांव देखून जाणा आमगे घरां देखून गोव बायलां सुण्या माजरां भाशेन झगडोन वताय जाणटेलीं. पयस आनी वचपा नाका. मातशें तर जाणटी उरलीं जाल्यार ते गेले पळे बोवाड आनी मारामारी पळय जाताय त्यो सोंसपा न्ही. ही कोण 60-70 कोण पड काडले म्हणटाय ती सारकी पिशा सुण्या भाशी मेलें. हांव घरांतूय खबर सांग वता पयस आनी वचना. तो तुमगे जाण एकले घरान नदर मानसुये. कोणा मिनिस्टराचो हिंगा प्रेसिडेंट अमेरिकाचो आनी हुंचो आण हिंगा आनी थिंगोवपाक गरज ना आमकां. दिसपट्टे आमगे जिवितांत कितें जाता तें चोया सायडीन. आनी ते तुमकां सांगिलां मॉर्निंग कोट्स म्हणून पळय येताय मॉर्निंग मॅसेज्यो त्यो वाच नाका डिलीट कोरे. त्यो मना भितर घेनाकाय. चुकोन देखून नदर पण तुका सोजमण मेळ्ळी जाल्यार आपण कॅन्सील करता म्हणून सांगाय जेजूच्या नांवान. तें आपलें नाका. तुवें तर एक पाट तें मोतीन तर चिंतून तर तेजेर तूं रावलो जाल्यार तूं मागीर तितून घुस्पोन उरता आनी तें मागीर तुगे पड मोतीन पड तें चिंतप गेलां तें एक बी तें मागीर तेजें एक दीस झाड जाता आनी मागीर तुका फळ म्हळ्यार तेजें कितें दुयेंसां वायट एक्सिडेंट देवाचेर अनबावार्थी पण देवाचेर तूं मागीर रागार उलयता. पाद्रींचे रागार उलयता. माद्रींचे रागार उलयता. इगोज मातेचे रागार उलयता. एश कोन्न मागीर तें एश कोन्न तें मागीर हें सगळे पड लोक पड उलयता. तो हेका लागोन ती वायटान सारकी तेका काबार केलें देंवसरान हायन. जीं पडे धर्माच्या वडिलांचेर आनीक कोणाचेर शेजरांचे सोयरे कोणाचेर जावं पडे कितें उलयताय ती सारकी काबार जालें. देंवसरान तेका फिनीश केलें. तेंचें मरण हुंचोकताय म्हूण सांगो जायना. केदो ती पिश जायन रस्त्यान भोंवत म्हूण सांगो जायना. हांव बापा सोबें आसा. तर कोण कातोलीक बापा सोबें आहाय जी फकत म्हजी भाशेन पवित्र कातोलीक जातलीं ती आनी जेजू भाशेन जातलीं ती. तुमकां लिव्हिंग एग्जाम्पल सारको मुजो दिता. आनीक जेजू भाशेन तें तुमकां सांगो नाका. तुमी पिकलें तें आयकोन जेजू जिवीत कितें. हांव बापा सोबें आसा आनीक बाप म्हजे सोबें आसा. तूं जेन्ना पवित्र जाल्यारच पवित्र आत्मो तुजे सोबें आसतलो. पवित्र आत्मो म्हळ्यार कोण. सांतीस त्रिंदादीचो एक जोण आनीक जूंय पवित्र आत्मो आसा जेजू म्हणटा आपण आनीक मुगेलो बाप येवन तुज्या भितर आमचें घर कोत्तेलेत. म्हणटच पवित्र जावप म्हळ्यार
देव बाप देखून तुजे भितर येयलो. हांव बापा सोबें आसा आनी बाप म्हजे सोबें आसा. सारकें गरजेचें. हितून आनी व्हडली शिकवण दिवपाची गरज ना. जेजून सारकें इतलें सोंपें करून हें फिलिपाक म्हळ्यार सगल्यांक बारबो आहले ते फिलिपान विचारलें म्हूण तूं, पूण सगल्यांक जाणकारी मेळ्ळी. जे परी आतां हांव इंटरनेटाचेर सांगता, जो लोक आयकता ताका जाणकारी मेळटली आनी हांव तुमकां म्हणटा घरांत घालन दवरय. टीव्हीचेर घालय दवरय. जीं कोण आयकनाय तीं टीव्ही बंद कर पुरेन घालय, तितू दीस देखून घालय. कित्याक देंवसरागे असो टायम येतलो ती मागीर टीव्ही देखून बंद करपा लागतली. तेच्या कानान तें आयकपा जावपा ना. जे टायमाचेर देंवसार पडोन वचपा जाता त्या दोळा देंवसरागेलो एटॅक चड जाता. तेका कळटा आपूण ह्या घरांतलो आपल्यागे धांवपाचो वगूच जाल्या. ह्या मनशागे कुडींतलो घरांतलो म्हळ्यार घरां न्ही, एक मनशागे कुडींतलो तेगे घर तें. तर एक कुडींतलो आमचो देंवसार चड ते एक आनी दोन न्ही. आमचो वचपाचो आतां वगत जाला म्हण सारकें उचांबळ जाताय. तर मागीर घरां तुजे पळय आड येताय. ती घानाका घरां आयकोनाका, घरां हें तूं प्रवचन करूं नाका, आमकां नाका, तुका नाका, हें आमच्या घराची तूं वायट उडयता, तूं दुसऱ्या रोजार कोती आमची येता, तूं दुसरें आतां दोन बरी करपा रोजार कोती चल दुयेंस आमची येताय. आनीक हें सगलें देंवचार मागीर सारको चाडवता लास्टाक. जेन्ना देंवसार वचपा पडटा मनशागे कुडींतू भायर सोनू तेन्ना तो मनीस कोना तें तुमकां स्वता आपल्यागे घरचीं आपल्यागे मोगाचीं आपल्याचें कितें आड येताय काम हांव देवागे काम कोत्ता तें दोणा. तें कोण ना हांव देवागे काम कोत्तो. त्या मनशागे गुन्यांव कांय ना तो एक काठून मनीस म्हळ्यार कितें बॉक्स तें कुसपाचें संवसारांत. तेज भितर ओतमा आहा तो तुका इफेर ना. म्हणटच पळय जे पळय तूं कितें उलयता तें तो पळय ओतमो आहा तो होली स्पिरीट ना जाल्यार वायट ओतमो इवल स्पिरीट. तो ओतमो तुका ओत्ता तुगेले निमाणें ठिकाणाचेर आनीक तोच ओतमो तुजे भितरल्यान उलयता. तर तुका कळ्ळें एक मनीस फोटींग आहा, एक मनीस हिंगा थिंगा वचून चालाक मारता, एका तेका दुखयता, फामिली मारता, पांयांनी मारता, होंठांनी मारता, भायर घाता. तुमकां कळ्ळो तो मनीस कोण तो. तेजे भितर देंवसार भरलो आहाय. तर तुमगे काम कितें? ते देंवसरा बांदून दर्या उडोवपाचें आनी शिडकावपाचें फॉर्मावपाचें केन्ना पोत्तू न्हय नाका जेजूच्या नांवान. आनीक तुका तो मनीस कितको जावो तें उलोवपाचें. हो मनीस जेजूचें काम कोत्ता, जेजूचें प्रवचन कोत्ता, बायबल वाचिता, सगलें बरें कोत्ता, वायट उतर तोंडाक घेयनाकाय. तूं म्हूण म्हणटा तो वायट, तो येसलो, तो तेसलो, तो पाड पडलोलो, तो आमकां सोतायता, आमकां मारता, एश म्हळ्यार आनी सुबेज जातलो. हेका लागोन घराची शांती आमी म्हणटाय बिगडत वेता दिसान दीस. हेका लागोन ती तुमी वायट उलयताय आनी तें वायट उलयता तें एक फळ, एक बी तें बी. तें बी एक दीस झाड जाता आनीक मागीर तें झाडाचें फळ परिणाम आनीक वायट जायत रावता त्या मनशाचो. जितले पाटी तूं म्हणटा वायट पाड पडो तितले पाटी पाड पडत वयता. तुजें पाड पडटा आनी तेजेंय पाड पडटा. तर हें तुमी सारकें चतूर रावपाचें कितें उलयताय तीं तोंडांतल्यान. आनीक हें जर तुमी कंट्रोल कोनाय जाल्यार तुमकां पवित्र जावपाची चान्स ना. पयलीं तुमी मन आनीक तोंड सांबाळून तुमी हीं उतरां भायर येवपा दिवपाची रिपणाय आनीक तो वेव्हार तुमी करपाची बंद करपाचो. आनीक जेन्ना तूं कंट्रोल करतलो तेन्ना तुका पवित्र जावपाक एक सैग मेळटलो. आनी मुगे प्रवचन जेन्ना आयकता तुका सारको फूल सैग 100%. आनीक जे मेरेन तूं पवित्र जायना ते मेरेन तुका सर्गीच्या बापाचें कांय मेळपाचें ना. ताका लागोन मागीर आमकां कातोलिकांक हिंगा सांतांचे बोले, सायबिणीचे बोलेर आनीक खुर्सांचे बोले धांवपा पडटा. आमी म्हणटाय देव मागणें आयकना. तर हिंगा फिलीप म्हणटा, फिलिपा जेजू सांगता हांव बापा सोबें आसा आनीक बाप म्हजे सोबें आसा. म्हूण तुका भावार्थ ना. तर जेजू म्हणटा हो भावार्थ पडे तुगेलो सारको घोट्ट आसपा जावो की हांव पवित्र जाल्यार देव म्हजे भितर आसतलो आनी म्हाका कांयच्या कुणें जावपाचें ना. जे परी जेजूचे भितर बाप आहलो आनी पवित्र आत्मो आहलो ते भाशेन तांच्या आदारान तांच्या बळान जेजू जियेलो आनी सगळ्यो ओचोऱ्या मिलाग्र्यो
तांचे उद्देशी जेजून केल्यो आनीक तांकांचे लागून हे सगळ्या मनशाचे आख्या संवसाराचे जितलो लोक जल्मोन येयला तांचें सगळें आपल्याचेर घेवन जेजू त्रास कोश्ट सोंसून खुर्सार मेलो आनीक पुनर्जिवंत जालो. जें कितें हांव तुमकां सांगता तें हांव म्हजेच वस्तूंक उलयना पूण म्हजे सवे आसा तो बाप आपली कर्तुत्वां करीत आसा. आपल्या गेलीं कामां कोण कोत्ता? सर्गीचो बाप कोत्ता. कोणाचे उद्देशी? म्हजे वस्तुंकी. पूण म्हजे सवे आसा तो बाप आपली कर्तुत्वां करीत आसा. आपलीं कामां सगळीं बरीं कामां अजापां मिलाग्र्यो नेयली शिकवण दिवपाची जिवीत कितको चलोवपाचें हो आख्खो न्यू टेस्टामेंट पाड बरयला ते प्रमाणे आमी जिवीत जियेपाक जाय जोर एक कातोलिकान कायद्यान. पूण कातोलिकां नेणार जालें सारकीं बुरशेलीं आनीक तांकां खबर ना की कातोलीकपण म्हळ्यार कितें आनीक जेजू म्हळ्यार कोण तो आनीक कितकोन रोजार करपा जाय आनी केदों रोजार करपा जाय फकत पवित्र रावन रोजार करपा जाय. पूण म्हजे सवे आसा तो बाप आपली कर्तुत्वां करीत आसा. जेजू कितें म्हणटा तें हांव म्हजेच वस्तुंकीन करिना. म्हजेच वस्तुंकीन म्हळ्यार कितें ऑन माय ओन ऑथॉरिटी मुगेल्या बळाचेर ओर मुगेल्या आमी इंग्लिशीन पावर म्हणटाय हॉर्साचे म्हणया बळाचे हॉर्साचे मुगेल्या चिन्नाचेर ओर मुगेल्या स्वभावाचेर ओ मुगेल्या कोन्याचेर ते आमी जिवीत आमगेलें सारून शिरीपण आनी तें आमी करून शिरीपण आनी असल्यो वायट कोन्यो आमी भायर आमगेले कुडींतल्यो काडून शिरीपण न्हय. आनीक जें तें वायट पड कोता तो लोक देंवसरा गेलो आनीक जेजू म्हणटा हें हांव म्हजेच वस्तुंकीन करिना उलयना कितें सगळें बरें आहा तें. जें पळय तूं कितें उलयता जें पळय आतां उलयता तें हांव म्हजेच वस्तुंकीन उलयना. जेन्ना तूं पवित्र जालो तूं तुजेच वस्तुंकीन उलयना कित्याक पूण म्हजे सवे आसा तो बाप आपली कर्तुत्वां करीत आसा. तर हो बायबल तुमी पळय आसून हिस्टोरी बूक असो थिंगा वॉल्तरीचे दोला ओर हुंय दोला तो थिंगा आहा कितू वर्स जालीं हात लायलो ना धूल बसोन तो सारको मेळ जाला आनीक जे मेरेन तूं पवित्र जायना ते मेरेन पवित्र आत्मा तुजे भितर येयना आनीक जेजू आनी बाप तुजे भितर आसना म्हणटचे तूं सगळें वायट कोता. तुजे वस्तुंकीन कोत्ता तूं. तुका पळय स्वता तुका पळय कितें पयशे आहाय तुगे पळय काम आहा तुका पळय दान दौलत गिरास्काय आहा तेजेर तूं कोता. आनीक जेजू कितें म्हणटा थिंगा पूण म्हजे सवे आसा तो बाप आपली कर्तुत्वां करीत आसा. तर जेन्ना तूं पवित्र जातलो तुका कांय चिंतपाची फाल्यां कितें खातलो ओर भुरग्यांक कितको काजा कोतलो ओर घर कितको काडटलो तें तुका कांय चिंतपाची गरज ना म्हणटा जेजू. कित्याक बाप आपली कर्तुत्वां करीत आसा. जेन्ना तूं देवागेलें काम कोत्ता तेदोणा बाप तुगेलीं कामां करीत आसता. तुका दिसतलो आपूण सारको फकत जेजूचें काम कोत्ता तर आपूण हुंयच्यान जोडटलो कितें कोतलो हुंयच्यान हाडटलो. तूं जेन्ना जितलें जेजूगेलें काम सुबेज कोता तितलें तुका जिवितांत पोत्तून 100 वाटांनी तुका भरून मेळटा. इकरा म्हजेर भावाट दवरतात तीं दवरतात म्हजेर भावाट दवरात. हांव बापा सोबें आसा आनीक बाप म्हजे सोबें आसा. आमको जेजूनाचो उगडास केला पयलो. हांव बापा सोबें आसा. जे मेरेन तूं देवा भाशेन ना म्हण देवा सोबें आसा म्हळ्यार कितें देवा सोबें देवा मुखार वचपाक आमी पवित्र आसपा जाय. वायट मनीस स्वर्गार वचनाय. जे मनशान जेजूचे आनीक देवाचे भाशेन पळय काम केलो ना तो मनीस स्वर्गार वचना. हांव बापा सोबें आसा आनीक बाप म्हजे सोबें आसा. कर्तुत्वाक लागोन तरी भावाट दवरात. देवान आतां हेतुलीं कामां वचोऱ्यां जेजू उद्देशीन देवान कोन्न दाखयल्यो. तेका लागोन
जेजू मोठ्या बापान पडे काम केलां म्हजे सोबे म्हजे वस्तुंगी आनी हांवें बापाचे वस्तुंगीन पडे काम केलां तें तुमी चोयलां तेजेर पूण भावाट दवराय म्हणटा जेजू. आतां आमी हे बायबल आयकोन सारकी पिकले. ऑलमोस्ट बायबल आमगेलो बाय हार्ट जायत येयला चडसो ह्यो पळय ओपाऱ्यो आनीक पळय विजमितां पळय आहाय ती आमगेली सारकी कानां वाजताय काळजां आहाय तेका भावाट म्हणटाय. पूण कितें आमकां उजार करूंक कोणा तो देंवसरान तेजे धामणे गायलो आहा. देंवसार तुमकां भुलयता फुलयता नाचयता कुंपासार म्हणटा तेशें कोन्न. तुमी देंवसरागे कुंपासाचेर तुमी नाचताय. हांव बापा सोबें आसा ही 11 वर्सां उडो गेलो तो 10. जेजू कितें म्हणटा म्हजेर भावाट दवरात म्हणटच हो बायबलाचेर भावाट आमगेलो आसपाचो. म्हणटच कितें आमी फकत बायबलाचे हिसाबान चलपा जाय. जें बायबलाचेर बरयलो ना तें सोड्याय आनीक जें पळय जेजून करपा लायलां तें करयाय. पूण कातोलिकांगे गोंयच्या कातोलिकांगे जिवीत पोत्ती जालां. आमी बायबल सोडला आनीक संवसार कोत्ते आमी कोताय. हांव बापा सोबें आसा आनीक बाप म्हजे सोबें आसा. कर्तृत्वाक लागून तरी भावाट दवरात 12. खरेंच खरें हांव तुमकां सांगतां जीं कोण म्हजेर भावाट दवरतात तीं हांव करता तीं कर्तृत्वां आपुणूय करतलीं आनीक तांचे परस श्रेश्ठ कर्तृत्वां करतलीं. कित्याक हांव बापाशी वेतां. आतां जेजू कितें म्हणटा मुगेलो पळय शक्ती म्हाका पळय आसलोलो पवित्र आत्मा म्हजे भितर तेजे वयल्यान मेळटाली आनीक तो जेजू मरोन वचोन पुनर्जीवन जायन आमकां तो पवित्र आत्मा जेजून सगळ्यांक धाडलो कातोलिकांक. हेरां न्ही हेर पवित्र आत्मा नासतना जियेताय. फकत कातोलिकांक तो फावो केलोलो आहा. जेन्ना तूं कातोलीक जल्मासान जाला वा मागीर जाला वा हेजे मुखार जातलो फकत कातोलिकांक आहा तो पवित्र आत्मा आनी तो कोणा मेळना. ही पळय कातोलीक न्ही पण क्रिस्तांव आहाय ती देवागेरी न्ही ती भायल्या रावन बोब माताय ती. तर तुमी सारकें चतूर रावपा जाय शाठूक रावपा जाय. जेजू म्हळ्यार शाठूक रावात चोर केन्ना येतलो आनी तो चोर येतलो तो तुमकां चोरूंक येतलो मारूंक येतलो आनीक तुमचो सत्यानाश विद्वास निसंटन करपा येतलो. तेका लागून जेजू म्हळ्यार बी अलर्ट बी ऑन गार्ड. तुम तो शातूर रावनाय. तूं म्हणटली यो रे तूं बिलिवर जाव रे यो रे तूं प्रोटेस्टंट जाव रे हांव जालो आहा रे मुगे घोराबा आहा रे यो तूंय यो. एश को तुमकां तो शाठूक तो नाय. तुमी पळय आहाय ती कायलो ती उसळून उज्या पडटलीं. तुमकां घोडे चान्स आसलोलो पवित्र जावपा घोडये मुगेलो घोडये तुका विडियो मेळत आसलोलो फुडें जिवितांत. पूण तूं हिंगा दिशा चेंज केली आनी तूं बिलिवर प्रोटेस्टंट आनी कोण आनी केसो चर्च आनी केसो चर्च आनी केसो चर्च कितू चर्च आहाय त्यो चुया तुमी इंडिये देखून. ह्यो क्रिस्तांव चर्च म्हळ्यार कितू इंडिये माऱ्यांचे हाजरांनी आसतल्यो इंडियेकूच आं बायलोय ना बायलांक सांगपा न्ही. तर तुमी कितें करयाय आतां हें सगळें तुमकां ओडून वतलें देवाच्या पयस. कित्याक इंडिये चड जालें तें आतां क्रिस्तांव बायबल घेवन घरांक येवपा लागोलीं गोंयां. तो सारकें हें सारकें वीक गोंयांत सारकें हें जालां. सगळ्या गांवांनी आमगे थिंग गांवां आहा ना म्हणना तुका सगळ्या गांवांनी आहा. हें वीक सारकें आमगेलें घुंवता भितरल्यान गांवांनी. तो ते कोणाकूय इंजेक्शन मारपाक शकता खंयच्या वखदार विकाचें इंजेक्शन. आनीक तुमी मागीर कातोलिकां तुमी पळय आसलोलीं ती घोडये तुमी एक दिसा घोडये मुगेलें हें आचोवन प्रवचन आयकोन ही बायबलाची समजोणी आयकोन घोडये तुमी पवित्र जायत आसलीं. पूण हेणी तुमची वाट लायली. हे देंवसरान येवन कानां तुमच्या बोललें आनीक तुमी हो धोरम कातोलीक पळय जेजू गेलो धोरम आहा तो तुमी सोडून गेली आनीक मागीर थिंगा वचोन तुमचें निसोटन मरोण.
तुमकां घोडी हें तें घरांत सवलत्यो घोडी वाडले आसतल्यो पूण मनीस मोन गेले हांव जाणा. इतू वर्सां काम करून रिटायर जावन मग कितें पयशे खातो जाल्यार मोन गेले कोण बिलिवर प्रोटेक्शन जाले ते घोडे कातोलीक घोडी जायत आसले बरे पवित्र कातोलीक जायत आसले आनी घोडी लांब जिवीत जियेत आसले बरे भलायकेन दुसऱ्यांक आदार करून पूण दुसऱ्या विकाय जें आसा मान मान तेय मोन गेले तेंगे फामिल्यो ही पड कोण जालें ती. वेर्स 13 तुमी म्हज्या नांवान मागशात तितलेंय हांव करतलों आनी अशी पुता सोबे बापाक मोहिमा मेळटली. तुमी कितेंय म्हज्या नांवीन मागशात जाल्यार हांव तें करतलों. 14 तर जेजू आमकां हिंगा एक पद्दती दाखयता ते पद्दतीन आमकां वचोंक पडटलें. आतां तूं एक शर्ट शिंवता म्हण तुका तें लुगोट हाडपा जाय कातरूं जाय मागीर सगळें ते भाशेन कातोत्री तेका मेशीन मारपा जाय आनी मागीर तो तुगेलो शर्ट ना जाल्यार पॅन्ट कितें जाय तें रेडी जाता. तर तेका अमकी पद्दत आहा. तूं तो लुगोटू हाडना आपल्या पॅन्ट जाय म्हण तूं हो शर्ट जावो कितकोन जातलें चिंत्याय तुमी. तर आमी जी पद्दत सारकी ना ते पद्दतीन आमी गेलो हाय कातोलिकां गोंयकारां. तर हिंगा जेजू कितें म्हणटा बरें आयकाय तुमी म्हज्या नांवान मागशात तितलें हांव करतलों आनीक अशी पुता सोबे बापाक मोहिमा मेळटली. पुता सोबे बापाक मोहिमा मेळटली. आतां हो प्लान कोणा गेलो बापाय गेलो सगळे रोचणेक सालवार करून बरें जिवीत संवसारांत जियेवपाची ह्या देंवसाराच्या फासांतुली सालवार करून हे देंवसारान पडे संवसार आदां येवे कोडे पडे फोट सांगोन पडे गेलोलो तो मेकळो करून सगळे संस्थेक सगळे पिळगेक आनीक सगळ्या मनशा कुळाक जेजूच्या उपरांत हें बरेंपण देवाक जाय आसलोलें तर देवान देव बापान तें केलें आनीक आमकां आतां सगळ्यांक आयतीं केलीं बरें जिवीत जियेवपाक. जीं कातोलिकां आतां जियेताय तें न्ही तें बरें जिवीत न्ही तें देंवसरा गेलें तें जेजू हेच न्ही पयलीं पड जातालें तेंचें आतां कातोलिकां कोताय आमी गोंयकारां. सगळो दुवेस आनीक विद्वास आनीक निसणटोन आनीक राग क्रोध सगळें तें. तर देव बापा गेली खुशी कितें सगळ्या मनशा कुळाक बरें जिवीत संवसारांत. स्वर्गाचे आनी संवसाराचे मदें डिफरन्स देव बाप कांय कोना. जे परी आदां येव पॅराडायस म्हणटाय तेका आमी स्वर्ग तो आनी दुसऱ्यान उतर म्हणनाकाय तुमी. ती आहली पॅराडायस आहली इडन गार्डन ते आनी हुंय न्ही संवसारांतू ते आनी म्हणच्याय तुमी ती हुंय मार्सां आहली जुपिटरां आहली मुनां आहली मागीर थिंगसां देवान संवसारां उडयली म्हणना. ती मनशां मातयेर रचलोलीं थिंग मुनां बुनां मार्सां बार्सां माती ना आनी येळा म्हणटा वचोंकू जायना तें आनी चिंत नाकाय. तर ही मनशां पळय आहलीं ती दुसरी हुंय आनी हुंयच्या प्लॅनेटाचेर नासलीं ती संवसारांतू आहलीं आनी संवसाराकू देवान पॅराडायस म्हणलोलो की आतां आमी चुयाय तुमी दोळ्यान चुयाय आमी वा वा कोण अजाप कोताय आवय इतू बरें हो दोंगर इतू बरो तें तळप इतू व्हडलें आहा हिंगा आनी युके फातोर म्हणून आहाय दुवानी म्हणटाय तें दुवाने ते दुवान्या चोवपा लोक वयताय व्हडले फातोरेशे आहाय ते आनीक एश कोन्न ट्युरिस्ट स्पॉट जायन आतां देवान कितको कोन्न दवरलें तें चुयाय न्हंयो दर्या आनीक झोरयो आमी सगळो अजाप कोताय हें पॅराडायस हो. पूण तो आदां येवेन तेजी वाट लायली पूण तो जेजून पोत्तून गेलो देवान जेजूक धाडलो आनीक तो देंवसराक वचोन देंवसरा हारायन पोत्तून देवा गेलो हो स्वर्ग देवान पोत्तून गेलो पॅराडायस.
आतां आमी स्वर्गार आसलेल्याची भाशेन हिंगा रावपा जाय. कांय डिफरन्स आमकां येवपा जायना स्वर्ग आनीक संवसारा मदें. तूं तो संवसारांत जियेत म्हूण तो चिंतिल जाल्यार तूं गेलो. तूं फकत कॉम्पिटिशनाक मोत्तलो युट्यूबाचेर नाजाल्यार तुगेलें दान दवरत एकठांय करपाक खंयच्या वाटेन. शान शोहरत नाजाल्यार दान दौलत म्हणटात तें करपाकूच हो संवसार तुमी काबार कोतलीं. हो तर तुमी स्वर्ग म्हणून गेलो हें तर पॅरडायस म्हणून तर तुमी गेलें जाल्यार तुमकां तें फावो जातलें. आनी तें कितकोन फावो जाता जेन्ना तूं जेजू भाशेन पवित्र रावता तुज्यान हो संवसार तुका स्वर्ग कोन्न घेवपा जाता नाजाल्यार सगळें आदार करून दुसऱ्याच्या जिवितांत तुवें हो संवसार तांकां स्वर्ग कोन्न दिवपा जाता आनी तो मागीर फुडें स्वर्गार कंटिन्यू जाता मोत्री. तुवें वायट करून लोकांक धोको दिन भुरगेपणार म्हण एक्सिडेंट जायन म्हण एक पिन म्हण गोळार म्हण आनीक दुसऱ्या स्वतायन 30चे म्हण 40चे म्हण 50चे म्हण 60चे म्हण 70चे म्हण 80चे म्हण दुसऱ्या दुखोयन आनीक सगळें कोन्न ही सगळीं फेरना एक स्वर्ग म्हणाय. स्वर्ग म्हणटा तो हिंग कोमेस जावपा जाय संवसारांत तूं मोची न्ही फुडें. ताका लागून तुमकां सांगू वता कोणूच तर कितलो सिरियस आहा ICU आहा वो वेंटिलेटराचेर आहा कांय प्रॉब्लेम ना. जे मेरेन तो उस्कार घेता ताका परतून हो संवसार ताका जाण एकल्याक आपल्याक स्वर्ग करपाक ताका आहा अधिकार आहा. तरी पूण तेज्यान हे वायटाचेर फोंडाचेर फोंट मारिल म्हणटाय आमी ते भाशेन फोंडाचेर फोंट मान तेज्यान हो स्वर्ग ताका परतून मेळोवन घेवपा जाता ह्या संवसारांत. आनीक लांब जिवीत उरलोलें जिवीत ताका जेरूल बरें जिवीत मेळटलें. हितून दुबाव ना. तर आमकां हिंगा जेजू सांगता बापाक महिमा मेळटली पुता सोवें. जेन्ना तूं बापा कडेन मागतलो बाप खुशाल जातलो की आपोणें आपल्यागेले पुता संवसारांत हाडलेलो. आनीक हो आतां बायबल आहा तो वाचिलो तियागून वाचिलो तियागून सोजमणी घेवपाक प्रयत्न केलो आनीक ताका मेळ्ळी आनीक तो आतां मोकोडे मागोता जेजूच्या नांवान पवित्र जायन. तर एशें कोन्न बापाक खुशी भोगता. एक मनीस पवित्र जावप म्हळ्यार स्वर्गार व्हडलो दोबाजो जाता बरयलो आहा बायबलाचेर. तर आतां तुमी केदो पवित्र जातलीं आनी तुमकां लागून स्वर्गार दोबाजो केदो जातो तो तुमी आतां चिंत्याय. तुमगेलो रोसनार बाप कितलो हुशाल जातलो तें तुमी चिंत्याय. बरयलो आहा बायबलाचेर चोया सर्च कराय गुगलाचेर. हे संवसारांतले दोबाजे करूंक तुमी काबार जाले न्ही सोंटोन जालें तुमचें. दोबाजो केलोलो एक मनीस म्हाका घोराब्यां दाखोया बरो आहा जाल्यार. जे भुरग्यां लागून दोबाज केलोलो तीं भुरगीं दुयेंस भोगताय त्रास भोगताय कोश्ट भोगताय. कितें तेंगे बातिजाद वो क्रिज्म वो कुमन्या वो दोबाज्यान पळय केलोलो हॉलांनी बोलांनी केलोलो तांकां दुयेंसांनी तीं काबार जालो हें काय इस्क्रेप जालें भुरगीं आनी माय पायग्यान सांगो नाका. लोकांनी हो संवसारांत दोबाजो करूंक लोकांनी आपल्यागेलें एक जिवीत पळय देवाचें देणें पळय देवान आमकां दिलोलें देणें जिविताचें तें आमी विधवास निसोंटोन करून उडयलां कातोलिकांनी. हेरांक खबर कोन्न हांव हे संवसारा कातोलिकांक खबर सांगो नाकाय. गोंयची कातोलिकां कितें संवसारांत जर बरें येयल्यार गोंयच्या कातोलिकां उदेशी येतोलें और दर्या इंडियेच्या. ह्यार कातोलिकांनी सारकीं इस्क्रेप. तें सगळें हितू हिंगा पळय कानून पळय सगळें पळय हें जालें लिगल जालें हे एबॉर्शन आनी हे तें तीं सगळीं कातोलीक देखून आहाय तितू आनी सांगपा आनी कांय ना हिंगा. तर कितें बरें येतो आतां गोंयचें ना जाल्यार इंडियेच्या कातोलिकाच्या मोदें येवन तें संवसाराक फांकारपा जाय. हें सगळें संवसाराक जावपा जाय आमगे ही खबर की हांव पवित्र जालो म्हाका हो फायदो जालो म्हजीं दुयेंसां नपयत जालीं म्हाका बरे पयशे मेवले आनीक मागीर हांव दुसऱ्यांक सांगोता तांकां आदार कोता. हेश कोन्न चेंज जायन जेजूगे चेंज जायना मुखार वचपा जाय. आमी हिंगा थिंगा कोण आमकां चेंज कोरे म्हणटाय कोण हितू 250 घाले म्हणटाय आनी मागीर चेन कोरे म्हणटाय तुमकां पयशे येतो म्हणटाय दुसऱ्यांक लावपा जाय म्हणटाय सकयल चेनी 3 जाण लावपा जाय आनी मागीर 3 जाण आनी लायतलीं आनीक तांकां तुमी हेल्प करपा जाय. एशें कोन्न म्हणटाय तुमी चेंज कोराय. कितें करूंक ही फुटकिरी आशा दिना जाल्यार हे आशेक लोबदोन आपले एक दीस पयशे मेळटले आपूण हितू ग्रेस जातलो ही चेंज करून आमी भोंवताय.
हिंग यूके देखून सगळे गोंयकारा मदीं चेंज जालो आहा चडशी चोय विचाराय तुमी कोण ना कोण ही कीड एक कुसलो आपोलो आहल्यार पुरो म्हणटाय सगळे आपोल कुसलो जाताय न्ही येश कोन हो कुसलो आपोलो लोकांक सगळ्या हिंगा कुसोवपा भोंवता यूकेत केसो चेंज करूंक तुमकां एक दीस पयशे मेळटले तुका तरी कोण मनीस मेळना ते पयशे आनी हुंचे येतले तो पड कोण एजंट आहा तेका मेळ्ळे तुका तरी आनी 3 मनीस मेळनाय हे 250-300 पावंड 500 पावंड घालपाक मुय एक पाटी आनी तेजे उपरांत मागीर तूं 3 मनीस कोण आतां तुका येतो कितें तूं कांय ना तुगे ते गेले उदका एश कोन्न लोक फोट्यो फुटकिरो भरवोसो आमकां गोंयकार कातोलिकू दिताय दुसरे लोकांनी न्ही कातोलीक हांव जाणा तर आमकां हे लोक एश कोन्न पिशां काडटा आमी सारके इजी टार्गेट म्हणटाय ते जालो आहाय गोंयचे कातोलीक देखून हेर म्हणून जालोले आहा हेरां सोडलें हातींतुलें पूण हे गोंयचे कातोलीक देखून सारकें इजी टार्गेट आहा तूं आजून होप आहा हितून गोंयान आजून होप आहा गोंयच्या इंडियेच्या कातोलिकां मदें होप आहा जायतो पवित्र जावपाचो पूण आमी सारके सद्या इजी टार्गेट जालो आहाय मोव मेळटा थिंगूय कोणूय होंडोता पिकास घेवन ओ कुदोड्यो खोरें कितें म्हणटाय ते तुमी मोव मेळटा थिंगा तर गोंयकारां सारकें मोव पडलें आतां नुस्तें पडे मोव पडटा कितें जाता वास येता हाच्या जायना तें तोडलें देखून जाल्यार मुये वास मारता चुकोन देखून तुका सिंतीत भायर तुवें उजऱ्यान तोडलें जाल्यार मुये वास मारता कोडया म्हणून घालूंकूच जायना तें भायर मारपाचें एश कोन्न गोंयच कातोलीक धर्म सारको मुयेच पेज हें जाला भायर मारपा जाला मोव पडले इजी टार्गेट जालें सगळ्यांक कितें सांगोत तें आयकता हिंग पयशे घाल रे थिंग पयशे घाल रे हो वाडोवन दिता मरे तो वाडोवन दिता मरे एश कोन्न आनीक सगळे खोट्यो चोरून भोंवताय आनी मागीर तुमी पवित्र नाय म्हणून मागीर तुमी ते फासा सांपडटाय देंवसरा गेल्या आनी मागीर तुमकां निसोंटोन तुगे पयशे गेले तुका मनीस मेळना मागीर तुका टेन्शना मातशें मागीर तुका डायबेटीक हाय जातात डायबेटिका पिल्ल घेता तूं म्हाजी डायबेटीक घेयली मागीर तुका कॉलेस्ट्रॉल जाता कॉलेस्ट्रॉल जाल्यार मागीर तुगे रगत फास्ट वचना मागीर प्रेशर वाडवता शिरो ब्लॉक जाताय रगत हें जायना हेजे पडे रिटर्न पडे आर्टरीज आहाय हार्टाच्यो दोनी त्यो चॉक जाताय तर हार्टा रगत रीड सप्लाय येना पोत्तून मुखार भायर मारपाक मागीर तें रगत पातळ करपा पिल्ल घेवपा पडटाय मागीर थोड्या वर्सांनी मागीर तुका हें बायपास हें करपा पडटा एन्जिओप्लास्टीक कोताय पयलीं हार्ट एटॅक म्हणटाय तो एक 2 ब्लॉक आहल्यार ते एन्जिओप्लास्टीक प्लास्टिका हें घालून पायप एश घालून तें मातशें शीर फुलोवन दवरताय हार्टाची आर्टरीज तेका एन्जिओप्लास्टी म्हणटाय ती करपा पडटा एन्जिओप्लास्टी कोण एक 10 वर्स काडटा तूं आनको एटॅक येता तुका मागीर बायपास करपा पडटा बायपास केलो मागीर दोतोर तुका 10 वर्स गॅरंटी दिता हें सगलें दाडायन बुडोवपा म्हणटा तेसो येपारो हो सगळे कोश्ट त्रास पिडापीड सगळें टेन्शन सगळें देंवसरा गेलें इथं बरेंपण कांय ना ही पड ऑपरेशन पड करून लोक भोंवता तो लोक सारको पातकांत रेवडलोलो आनी बुडलोलो आहा कसलें ऑपरेशन तुवें तो जिवितां केलो आहा कितें जावं कसलेंच तूं पातकान आहा हें तुका वॉर्निंग रेड लायट सारकी एक उज लागलो हिंगा घरां आलार्म आहा यूके कंपल्सरी आलार्म वाजवता ते भाशेन हो तुका आलार्म तुगे जिवितां तुका एक कीड लागली तुका कळ्ळें तूं पातकान आहा तुगे जिवीत निसोंटोन केदो मरोत म्हूण सांगो जायना मरण सारकें गॅरंटी गोळ्या तूं दुयेंसां थोडी वर्स काडोच ना पयल्या एटॅकाचे हूंय मोत्ताय चडसो लोक नाजाल्यार तिसऱ्या एटॅकाचे मोत्ताय हूंय पयल्याचे तुमी साल्वा आलो मागीर सेकंड एक चान्स आहा तुका आनी एक कितें बायपास करपा कितें करपा ना थर्ड एटॅकाचे मागीर तूं गेलो म्हणटाय तर हें तुमकां हितूलें तो वायटांतुलें तो तुमकां साल्वा जावपा जाय जाल्यार एकूच उपाय बापाक मोहिमा मेळटली केदोणा तुवें तेगेल्या पुता गेलें खबर आयकोन हो पवित्र पुस्तक शिकोवन तूं तर पवित्र जालो जाल्यार तूं बापा कडेन रोजार करतलो पुताच्या नांवान तेन्ना बापाक मोहिमा मेळटली आनीक स्वर्गार व्हडलो दोबाजो जातलो
तर दर एका कातोलिकाच्यान स्वर्गार दोबाजो करूं जाता संवसारां रावन. जे परी हांवें स्वर्गार दोबाजो केला ते भाशेन तुमी स्वर्गार दोबाजो कराय. हे संवसारांतले दोबाजे बंद कराय. आनी दोबाजे संवसारान नाकाय, काजरां नाकाय दोबाज्यान, ओर हें नाकाय, बातिजम नाकाय, क्रिजम नाकाय, कुमन्या दोबाज्यान कांयकू नाकाय. दोबाज केलो तुमी फिनीश संवसारांतलो. सारकें तुमकां तांबडी लायट पेटोवता तिचो वॉर्निंग. फ्रिजर बी व्हडले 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 मशिनरी आहा, फ्रिजर आहा, तांकां भायल्यान लायट आसोता. भितर कितें फेल जालें, कितें जालें, तो तांबडी लायट ही हें मारता, फ्लॅश मारता. तेदोन तूं कोट्टा कितें पूण हिंगा फेल जालां, शॉर्ट जालां, कितें जालां म्हणून. वो कोण भितर आकांतां सांपडलो आहा, अकस्मात लॉक जालो, तो तेणें कितें भितरलें हें मारलां, एमर्जन्सी हॅझर्ड मारला, तर ती लायट चोयन लोक धांवोन तेगे बोबे येता. तेश कोन्न तुमगे जिवितां लायट पेटोवन तुमी काबा, तांबडी लायट पेटोवन सारकी ती पेटोवन काबा जालो आहा. जिवीत वो पेटोता आहा, तुमी तेजेर दोळो देखून दिलो ना. एक दुयेंस येवप म्हळ्यार तुज्या जिवितांत वायटूच येवप, बरें कांय येवपाना. कित्याक तुगेलें जिवीत वायटाचेर आहा. चिंतानी बरें येवपा तुमी चिंत नाकाय. घोडे तुमी दोख मान काम कोन्न मान दोख मान घोडे तुमी दीस काडी, ती वखद घेवन ती वखद घेवन, आज अपॉयंटमेंट फाल्यां अपॉयंटमेंट अशें करून तुमी हितू वतलीं. आनी तुमगे भुरगीं पिळग्यो कोण बऱ्यो भोगूंक पावपानाय. तुमच्या पाश्ट ती वतलीं. तर वो बापाक मोहिमा सारकी मेळपाची सारकी गरजेची. कित्याक बापान आमकां ती फावो केल्यात. आनीक बाप आपयता आमकां येयाय, मुगेल्या पुता उदेशी पवित्र जाय, मोकोडे मागाय. हांव तुमकां सारकें खुशालकायेन सगलें म्हजी देणी आहाय ती तुमकांच. आख्खो संवसार बापा गेलो. तर आमकां संवसाराची पळय आस लागुल्या, तो संवसार आख्खो देवा गेलो. तर आमी ही आस सोडून देवा आस आमी करपा जाय. तेदना सगलें आमकां मेळटा. सोंपें. आमी देवा सोडून आमी संवसारा आस करूं मोता कितको मेळटलें. 14 तुमी कितेंय म्हजे नांवान मागशात जाल्यार हांव तें करतलों. कोणा नांवान? म्हज्या नांवान. आनी जो लोक जेजू मानना, जेजू देव म्हणून मानना, त्या लोकांक सांगनाकाय तुमी. तेंक कांय मेळपाचें ना. तेंक जें पळय मेळटा, तुमी म्हणटा ती बरी आहाय, तें पळय मेळटा तें देवाचे काकुटीन. देवागेले काकुटीन देवान तेंकां हें देणें दिलोलें जिविताचें. पूण तेंकां तें तेणी लाबोवन घेवना. ती तें नाकारताय. तेणी मानून घेयलो ना. तर तेंकां आनी कांय ना. फकत देवागेले काकुटीन ती पोत्तून ती पवित्र कातोलीक जावपाक तेंकां देव काकुटीन सगलें हें पडे फूड क्लोथींग शेल्टर पड म्हणटाय तें देवागेले काकुटीन तेंकां मेळटा. तुमी चिंत नाका देण्यांनी मेळटा म्हणून ना. जो पवित्र कातोलीक ना, वो जो कातोलीकूच ना, तेंकां देवागेलें देण्यान कांय मेळना. फकत देवागेले काकुटीन ब्लेसिंग ना तेंचे देवागेलें. काकूट फकत मर्सी. आमी कोणाचेर काकूट कोताय चोय. कोण मोटरसायकली आड्डोन पडलो मेलो आमी काकूट कोताय. आरे तेका मरण देवान कित्याक दिलें, वो तो कित्याक मेलो अशें करून. कितू बरो मनीस आहलो काकूट कोताय. तर ह्या लोकांक फकत काकूट. जो पवित्र कातोलीक ना, तो फकत देवागेले काकुटीचेर हें देवागेलें देणें आहा तें जियेता. तेका देवागेलें मोहिमेंत कसलोच भाग ना. वो देवागेले देण्यांनी वो कुरपेंत तेका केसलोच भाग ना. कांय मेळना तेजेर. तर जेजू हिंग सांगता, तुमी कितें म्हज्या नांवान मागशात जाल्यार, म्हज्या नांवान मागशात जाल्यार हांव तें करतलों. जेजू आनीक बाप आनीक पवित्र आत्मा एक. म्हज्या नांवान मागशात जाल्यार कोण मागतलो? जो म्हज्या भितर आतां पवित्र आत्मा येयलो आहा, तो एकोडे मागतलो बापा कडेन आपल्या गेल्या पवित्र आत्मा. पूण मागसोता की हांव मागोत म्हणून. जेजून सांगिल्लें चोय, तुमी कितेंय म्हज्या नांवान मागशात जाल्यार, तुमी म्हळ्यार कोण? जो लोक पवित्र कातोलीक आहा तो. जे मेरेन तूं पवित्र ना, तुका तुगेलें कांय मेळपाचें ना. तुगे मागण देवा पावना. मेळपा खबर सोड.
हें मागशात जाल्यार म्हणटा तें उतर थिंग येयना. तुका न्ही मागो देवा कडेन चान्स ना, कित्याक तुगेलें मागणें पावना. कित्याक तुका हें पड तूं पातक कोता तेजेर तुकोडे कंट्रोल ना, दोबाव ना. तें बंद करून तें नोपत करपाक वो तें सोडपाक. तें सोडून पवित्र जावपाक तुका नाका. तेका लागोन तुगेलें एक पूण मागणें देवाक पावना. आनी जेजू म्हणटा, तुमी कितेंय म्हज्या नांवान मागशीत जाल्यार कोणा कडेन? सर्गीच्या बापा कडेन. तर सर्गीच्या बापा कडेन मागतो जाल्यार तूं पवित्र आसपाचो, कित्याक देव पवित्र. पवित्र आसल्यार तुगेली लायन लागता, ना जाल्यार एरर म्हूण येता, ओर आवटसायड कवरेज एरिया येतात, ओर दीस प्रेयर इज नॉट वर्किंग म्हळ्यार तुगेली हो तुगे देवाच्यान तुज्या मदल्या संबंध काट जालो आहा, तर कांय फायदो ना. तर ह्यो सगल्यो मॅसेजी तुमकां जो लोक कातोलीक पडे गोंयकारू पवित्र नाय तेंकां. तुमी कितेंय म्हज्या नांवान मागशीत जाल्यार हांव तें करतलों. तर आतां तुमी मागतले जाल्यार पवित्र आत्मो तुजे भितर आसपाचो मागोवंक. तेन्ना कळ्ळें की तुका मागोता तें देवा कडेन, बापा कडेन मागोता तें जेजू तुका करून दितलो. हांव करून दितलो म्हणला. हितून दुबाव ना. कित्याक तुवें पळय जेजून पळय कितें हेजें बायबलाचें सांगिलां तें तुवें मानून घेयलें म्हणून जेजू म्हणटा हांव तुमकां कोन्न दितलो, चल. आतां एक मॅनेजर पळय कंपनीन आहा, तो तुका कसल्यो सवलत्यो कंपनीच्यो आहाय जाल्यार तो मेळोवन दिता. तुका डायरेक्टरा बरोबर वचपाक गरज ना. ओनर आहा तो डायरेक्टर कंपनीचो, मॅनेजर कोन्न दिता. ते भाशेन जेजू आतां देवा बोले गेलो आहा म्हणटच जेजू म्हणटा तुमी बापा कडेन म्हगे नांवान मागाय, हांव तुमकां तें कोन्न दितलो. आनी मागतो जाल्यार कितें कारण कितें, हें कितें आहा, कोंदिसांव कितें आहा, कितको मागपाचें, तूं पवित्र जायन मागपाचें. पातकांत रावन मागल्यार तुमकां सांगिलां आतां लायन लागना. 15 तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हज्यो आज्ञा सांबाळटल्यात. तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार. जेजून जायते पाटी बायबलाचेर बरयलो आहा, चुये गुगला मान चुये. मोग, देव म्हळ्यार मोग. आनी देवागेलें डेफिनेशन ना. मोग जर तर तुगेल्या जिवितांत वेव्हारांत तुगेलो मोग दिश्टपडना जाल्यार तुका कळ्ळें तुका पवित्र जावपाचें. तुका आनीक चान्स ना पवित्र जावपाचो. जे मेरेन तूं वायट सोडून तें मोगान बदल ना जाल्यार तूं आनी पवित्र जावपाक शकना. तुवें वायट सोडून तुवें त्या मोगान बदलूं जाय आनीक तुवें पवित्र जावपाचो. आनीक हितून दुसरो उपाय ना. आनी जेजू कितें म्हणटा, तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हज्यो आज्ञा सांबाळटल्यात. तर तूं जेन्ना जेजूचो मोग कोता हो बायबल वाचून मुगेलें ही शिकवण बायबलाची ती आयकोन तूं जेजूचो मोग करूंक लागता, तेन्ना तूं पवित्र जातलो. आनी तेन्नाच तूं ह्यो आज्ञा पळय आहाय 10 मानामेंत आनीक जेजून सांगिलां आतां हांव कोत्ते भाशेन कोरयाय म्हणून. हांव तुमकां लिवींग एग्जांपल दिता, जिवो एग्जांपल. तें कोरयाय. आनीक दुयेंसां बरें पेस पिड्या तें म्हणून सगळें आहाय तें मिलाग्रो अजापा सगळें तें तें. तर हें केल्यार म्हणटा जेजू ह्यो मुगेल्यो आज्ञा तुमी सांबाळटलेत म्हळ्यार कितें करूंक पावतल्यात. दुसऱ्यांक तुमी आदार जावंक पावतल्यात. केदो ना तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हणटच तुमी हें मुगेलें आयकोन पवित्र जायन तुमी म्हजो मोग करतात म्हळ्यार कितें, तुमी जेजूक आपल्याचे भितर हाडटाय. पवित्र आत्मो येयलो म्हणटच जेजून म्हणलां हांव येतलो आनीक म्हजो बापूय येतलो आनी तुमचे भितर घर कोत्तलो. 16 आनीक हांव बापा कडेन मागतलों आनीक तो तुमकां आनीक एक शाराती दितलो. आनीक हो तुमचे सोबें सदांकाल आसतलो. तर आतां जेजू म्हणटा आपूण तुमकां हो शाराती दितलो.
आनीक तो तुमकां आनीक हांव तुमकां एक शाराती दितलो आनीक हो तुमचे सगळें सदांकाल आसतलो. शाराती म्हळ्यार कोण? शाराती म्हळ्यार मनीस न्ही, ना म्हळ्यार कोण सांत न्ही, ना म्हळ्यार सायबीण न्ही, ना म्हळ्यार हुरीस न्ही. शाराती हेल्पर, इंग्लिशीन हेल्पर म्हणून आहा. आनी हेर ट्रान्सलेशन चोयात तुमी. म्हाका उगडास आसा ते प्रमाणे हेल्पर म्हणून इंग्लिशीन आहा ते आनी कोंकणीन शाराती आहा. आनी कितें वर्ड आहले म्हाका उगडास ना आतां. तर हो शाराती दितलो म्हळ्यार कोण? पवित्र आत्मो. तोच तो देवा संबंदी सोत उगटापें करता तो आत्मो. आत्मो तो मनीस न्ही. तो शाराती म्हळ्यार तुमी म्हणच्याय सायबीण माय मुगे शारातीन, आनीक सांत मुगे शाराती, वा ती सांतीन मुगे शारातीन, वा हुरीस मुगे शारातीन. ना, हें तुमी तुमगेल्या जिविताची वाट लायतायत. तोच तो देवा संबंदी सोत उगटापें करता तो आत्मो. आत्मो हे तियात्रीस, कांतोरीस, कॉमेडियन ते न्ही. ते तुमकां वायटां उडयतायत. तुमगेलो फामील तेणी काबार केल्याय. संवसार ताका घेवंक शकना. कित्याक? संवसाराक तो दिसती पडोना. तर तुमी हे मनशाक वो रोचणेक जो कोण शाराती पडे म्हणटा तेजें निसवणटोन. कित्याक हिंगा जेजून बरें एक्सप्लेन करून सांगिना सारकें. चोय वाचीत तेन्ना कळटा आनी तितून डीप वचपाक गरज ना. संवसार ताका घेवंक शकना. कित्याक सर्वेस्पराक संवसाराक तो दिसती पडोना. कोण? पवित्र आत्मो शाराती. आनीक संवसार ताका वळखना. संवसारान जेजूक नाकारलो म्हणटच ताका आनीक येवपाक चान्स ना. तुवें तो जेजू मानून घेयलो जाल्यार तुका हो बायबल वाचिलो जाल्यार जेजू मानून घेवन तेन्ना तुका कळटा वचो हो ही वळ आनीक हो जॉनाचो 24:14 आनीक वळ 17 ती ताका गोमोन येता. जेन्ना तो जेजूक मानून जेजूगेलें सोत उतर पडे हें बायबल वाचून नियाळून सोजमणी काडून मानून घेवन तेन्ना ताका कळटा की हो शाराती आनीक हांव ज्या दिसाक पवित्र जातलो तो म्हजे भितर येतलो. आनीक संवसार ताका वळखना पूण तुमी ताका वळखतात. अशें कोन्न बायबल सोजमण काडून तुमी ताका वळखतले. कित्याक तो तुमचे सांगाती आसा. जेन्ना तो तुमचे भितर येयलो हें सगळें जेजूगेलें पळय सगळें प्रवचन आयकून मानून घेवन सगळें कोत्रीच तुमकां तुमचे भितर तो शाराती येतलो. कित्याक तो तुमचे सांगाती आसा, तुमचे भितर रावता. तर हो देंवचार आनीक देव एक बारबो भितर रावपाक शकना. खंयचो एक. तर पवित्र आत्मो म्हजे भितर आहा म्हणल्यार हांव पवित्र. म्हाका आनीक पातक करपाक आनीक चान्स ना. चान्स ना. जेजून जे परी पातक करूं ना ते भाशेन हांव पवित्र जातरी म्हाका चान्स ना. आनीक तूं म्हणटा म्हाका पातकान पडपाची टाळणी येतात जाल्यार तूं पवित्र जालोलो ना. सोंपें उतर सारकें. तूं हो वेर्स घेवन तो वेर्स घेवन तुगेली हरोज निवडाय नाका मोकोडे. तूं तर पवित्र ना. तुका हो शाराती तुजे भितर येवपाचो ना. आनीक तूं पातकाण पडपाक 100% चान्स. चॅप्टर वळ 17 तोच तो देवा संबंदी सोत उगटापें करता तो आत्मो. संवसार ताका घेवंक शकना. कित्याक संवसाराक तो दिसती पडोना. आनीक संवसार ताका वळखय ना. पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तो तुमचे सांगाती आसा तुमचे भितर आसा. तर हिंगा आमकां कळोन येता की पवित्र आत्मो तिसरो जोण सांतीस त्रिदादीचो होली ट्रिनिटी, वन गॉड, 3 पर्सन्स इन वन. 3 जोण एक देव. बाप, पुत्र आनीक पवित्र आत्मो. आनीक
जेजून म्हणलें आपण वयतरी तुमकां तो दितलो. तर पवित्र आत्मा तुजे भितर आसल्यार तूं देवाचे भाशेन जाता. जेजू मूळ पातोक नासतना जल्मलो संवसारांत. मूळ पातोक नासतना जल्मलो तेकाच लागून सगळ्या मनशांची पातकां तेणें आपल्याचेर घेवन तो मेलो आनी आमकां मेकळीं केलीं, सोडयलीं. आनी आमची सगळीं दुयेंसां, पेस पिळे, त्रास, कोश्ट सगळें आमगेलें नपयत केलें. ते कोणी आमकां जेजून फळे केलां खुर्साचेर, तेजेर आमकां सगळें मेळ्ळां बरेंपण. तोरी आनीक साद्या मनशाच्यान हें करपा जायना. तुका तरी कोणें म्हणलें म्हूण तूं आपण तुजो हितूलो मोग कोता आनी तुजे पासत जीव दिता, तेजेन कांय करपा जायना. तो तुजे पासत जीव दिना, तो इफेरना वयता मरोन. कोणाच्यान दुसऱ्यांच्या पासत हिंगा जीव दिवपाक जायना संवसारांत. जाण एकलो आपल्यागेलो जीव दिता जाल्यार तो इफेरना वचपाचो. तेज्यान आनीक जीव दिलो म्हणटकीर आमकां जिवितां कांय बरें मेळपाना, तेका इफेरना. आनी तेंगेली मागीर घोराब्यां कोण माय पाय आनीक भाव भयणी कोण आहाय ती इफेरना, ती आनी मागीर बरी जावपा न्हय. ती तेगे ते टेन्शन घेवनूय ती बारीक जायन वयतली म्हाजी, तेका आनी बरेंपण कांय येवपाना. तर हिंगा पळय कोण संवसारांत जीव दिता दुसऱ्यांचे पासत म्हणटाय तो ती सगळीं फोकाणां. तो जाण एकल्या इफेरना व्हरपाचो आनीक संवसारां आहाय तेंकाय होंडा उडोवपाचो. तो हेच्यान कोणा दुसऱ्याच्यान कोणाक बरें करपा जायना मनशाच्यान, फकत तें देवाच्यान जातालें. तेका लागून देवान तो प्लान काडून आपल्या पुताक, पवित्र पुताक संवसारांत धाडलो. आनीक तो पवित्रकाय राखोन जियेलो, मनशांचे भाशेन जियेलो तो. आनीक मनशांक दाखयलें की तुमी पवित्र आत्मा भितर येतरीच तुमच्यानूय पवित्र जिवीत म्हजे भाशेन सारूं जाता. एकूच तें जेजू भितर पवित्र आत्मा आसलोलो, जेजू पवित्र आसलोलो आनी आमचे भितर आतां म्हजे भितर पवित्र आत्मा येयला, एकूच तो. तीन डिफरन्स कांय ना. तर तुमी म्हाका म्हणटलीं आपण पातकां पडटा, कित्याक पडटा? कित्याक तुजे भितर पवित्र आत्मा ना, तूं पवित्र जालो ना. ओ तुका ताळण्यो येताय जाल्यार तूं म्हणटा आपण पातकां पडपाक शकता, कित्याक तुजे भितर पवित्र आत्मा ना, तूं सारको पवित्र जालोलो ना. तुवें चोवपा जाय पवित्र जावप म्हळ्यार कितें तें. जेजूचे भाशेन पवित्र जावप म्हळ्यार कितें? जेजू म्हळ्यार तोच वत्मो, तोच तो देवा संबंदी सोत उक्तापें करता तो. जेन्ना पवित्र आत्मा तुजे भितर येतलो तुका सारकें सोत उक्तापें जातलें. तुका न्ही मागीर म्हजीं पातकां बोगोश आनी हें तें आनीक म्हाका ताळण्यांत पडोंक दिनाका तें आनी तुका म्हाजें कांय लागना. तुगेलें जिवीत तुज्या हातींत आहा आनीक तुका तो पवित्र आत्मा सोत उक्तापें कोतलो, उक्तापें. संवसार ताका घेवंक शकना, कित्याक संवसाराक तो दिश्टी पडोना आनीक संवसार ताका वळखयना. तर जायतो लोक म्हणटा आमी सातीस त्रिदादीच्या देवाक माननाय. हेका लागून तें कित्याक तेंकां उतराची सोजमणी मेळ्ळो ना, तेंकां कोणें हें पत्ते कोन्न सांगिलां. वो बायबल पडे आहा तो तेंकां पत्तो कोन्न उरफाट कोन्न बायबलाचे ऑपोजीट तेंकां राग शिकयला. आमकां बायबल फकत मोग शिकयता. तर त्या रागान बरोवन हें आमी मानना म्हणटाय, देवाक आमी हे देवाक आमी मानना म्हणटाय. खंयच्या देवाक? तेंकां रचिल्ल्या त्या. आनी तेंचे भितर तो देव येयलो पवित्र आत्मा तेंचे येयलो एक जोण जाल्यार ते पवित्र जाल्ले. ते अशें करून हेका नाकारता तेका नाकारता म्हणून बेश्ट तोंडान सांगल्यार जायना, तें प्रूफ आसपाचो. नाकारूंक तुका प्रूफ आसूंक जायो आनीक मानूंकूय प्रूफ आसपाचो. बायबल असो उचोऱ्या मिलाग्रे कोता, तेका लागून आमकां कोट्टा बायबल सोत आनी जिवें उतर म्हणून. तेका लागून आमी बायबल मानताय आनी बायबल मानून अजापा मिलाग्रे कोन्न सगळे जेजूगेले शिस मेले 11 जाणां. सगळें बरेंपण कोन्ना. तेजे उपरांत मागीर आतां इगोजीन आनी जायते सांत मोंदवले. ते सांतां भायर डिसायपल म्हळ्यार आपोस्तल पळय आसले ते सांत जाले म्हणटू 11 जाण. तेंचे भायर मागीर आतां पळय कोण बरें जिवीत सारता तेकाय सांत म्हणटाय. कित्याक तेणी जेजूचे भाशेन वावर केलो, मोगान केलो
आनीक हो पडे कोण तुका म्हणटा बायबल आपण रिजेक्ट कोता, बायबल सारको ना, बायबल करप्ट जाला, आनीक आनीक हो सातीच त्रिनादीचो एक देव आमी माननाय. वो स्वता तेका फोट म्हणपाक वतात, आनीक तें केशें जायना. तेका एश कोन्न पड स्वताचे पड कोण वयर सरलेलो तो लुसिफेर. देवाचेर पळय आड हें चिंततालो तो लुसिफेर. तो स्वताचे पड कोण आड उलयता तो तेजे भितर लुसिफेर आहा, तें हांव सांगपा न्ही. तुमकां सांगिल्ले ते भाशेन लायट म्हळ्यार उजवाड म्हळ्यार देव, आनी तो उजवाड तो ऑफ केलो कोण? काळूक म्हळ्यार देंवचार. तितून भितर आनी मदें कांय ना. हांव न्यूट्रल, हांव तुजें कांय उलयना, हांव तेजेरय कांय उलयना, म्हाका कोणाकडल्यान कांय नाका, हांव कातोलीक, हांव मदें रावता. म्हाका तोय धरून पडलो ना आनी कातोलीकपणूय पडलो ना, कांय उलयना, हांव न्यूट्रल. एश कोन्न हे पडे चिकन आवट म्हणटाय. न्यूट्रल पड कोण आहाय ते चिकन आवट. म्हणटोची ते कित्याक शिरीपणे ते स्वता उलोवपा भिताय, खोटी उलोवपा भितायत. दोनी वाड्यांचे पांय धुतायत. तेकाय तेगे कोताय, हेगे एक कोतायत, जालें. तर जेजू म्हणटा संवसार ओतम्याक वळखना, पवित्र ओतम्याक वळखना. कित्याक तेका फोट शिकयलो आहा आनीक ती फोट तेणी मांडून गेल्या. जेन्ना तेका सोत कोडटलें तेन्ना तें मांडून घेतलें. तो सोत तें कितको कोडटलें? आमी वचोन तेंगे कानार सांगपाचें ना. आमी कातोलीक पयलीं पवित्र जावपाचें. सोत सांगपा सोड्याय तुमी दुसऱ्यांक. तुमकां तर खबर ना, तुमी मागीर दुसरी कुड्डे आनी वाट खंयची दाखयतले. तुमी पयलीं कुड्डे आहाय. तुमकोडे एक मिलाग्र जायना कातोलिकां कोड्या गोंयच्या एक मिलाग्र जायना. तुमी तें सगळें शान शोहरत आनीक दान दौलत आनीक तें टीव्हीचेर यूट्यूब तें चोवपा नाचपा तें चोवपा उरलें जाल्यार तुमी आनी कुड्डे आनी आठ खंयची दाखयतलीं दुसरी आनी तुमी कितें सोद दाखयतलीं हें? तुमी पयलीं पवित्र जावपा जाय. कातोलिकां पवित्र जावपा सारकें सोंपें. सगळें सोड्याय पवित्र जाय काबार. सगळ्यांक भुकशाय आनीक सगळ्यांच्या लागीं माये मोगान भोंवाय. तेन्ना तुजे भितर पवित्र आत्मा येतलो आनी तुमी मागीर म्हजी भाशेन कोतलीं. जे मेरेन तुमी म्हजी भाशेन कोनाय तुमकां सारकें रेड सिग्नल की तुमी पवित्र कातोलीक जालो न्हय. तुमी दुसरें अजापा मिलावऱ्यो करूंक शकनाय जाल्यार तुमी पवित्र कातोलीक जालो न्हय. जो जाय आतां. पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तो तुमचे सांगाती आसा. सांगाती आसा. तुमचे भितर रावता. तुमचे भितर रावता म्हळ्यार तो पवित्र आत्मा म्हळ्यार देव. सातीच त्रिराजीचो एक देव, एक जोण देवाचो तुजे भितर रावता म्हळ्यार देव तुजे भितर रावता. देव रावता म्हळ्यार कितें? तुगे जिवितांत एक खोत ना, एक वायट ना तुगे जिवितांत. तुका कोणाचो राग ना आनीक कुन्नाटकाय ना आनी कॉम्पिटिशन ना आनीक तूं सोशल मिडियाचेर तूं तुगेलें वयर चोडपाचें नांव दाखोवपाचें, फामिली वयर काडपाचें तें कोन्ना. तूं सगळें म्हजे भाशेन लोकांक हुस्को घेवन लोकां गेलो, फोन घेवन हें कोन्न लोकां गेलीं सगळीं प्रॉब्लेमां कितें आहाय तें सॉल्व कोता आनीक लोकांक तूं पवित्र जावपाक आदार दिता, दुयेंसां बरी कोता, सगळे वाटेन तूं लोकांक पावता. सोशल सर्वीस न्ही. सोशल सर्वीस म्हळ्यार तें कितें शिरीपण. तर हें आमगेलें स्वत परगोट करपाचें आनीक हो पडे प्रॅक्टिकल आमगेलो बूक आहा बायबल. तें प्रॅक्टिकल आमी लोकांक दुयेंस बी बरी करून ते बायबला उद्देशी आमी लोकांक दिवपाची. मुगे व्हिडिओ चोयल्यार तुमकां कळटलें की स्वत कितकून उलोवपा तें आनीक दुसऱ्यांक शिकोवपा तें सारकें सोंप तें आनी तितूंत आनी मोदें कांय ना. तर तुमचे भितर रावता पवित्र आत्मो. तो तुजे भितर देंवचार आसल्यार पवित्र आत्मो तुजे भितर रावपाक शकना. जे परी लायट रुमांत तुवें लायट ऑफ केली कितें जाता? काळूक आसोता. काळूक आनी लायट एक बारबो कितको वतली चिंत्याय तुमी. तर जंय काळूक आहा थिंगा पवित्र आत्मो ना. म्हणटच तुमचें जिवीत निसणटोनाक सारकें लागीं
दारेर येयलो हां केदोणां देंवचार तुमचो घात घेयत म्हणून सांगपाक जायना. तर तुमी आयकोन फूल नाका ही वळ की अ, पवित्र आत्मो तुमचे भितर रावता म्हणून. जॉन 14:17 ना. आतां तो म्हजे भितर आहा. जेन्ना पवित्र आत्मो तुमचे भितर येतलो तुमी म्हजे भाशेन कोतलीं. सारकें सोंपें. कितू म्हजे भाशेन येयल्या तें चुयाय गोंयकार युट्यूबाचेर. 18 हांव तुमकां अनाथ कशें सांडचो ना. आनीक थोडोच वेळ आसा आनीक संवसार म्हाका आनीक पळोवचो ना पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात कित्याक हांव जिवो आसा आनीक तुमी जिवे आसतल्यात. हांव तुमकां अनाथ कशें सोडचो ना. 18 जेजू म्हणटा तुमी सांडलेल्यो शेळयो कश्यो तुमकां आपण जावपा दिवपाचो ना. अनाथ कसो सोडपाचो ना. तर आतां हीं अनाथ भुरगीं म्हणटाय आमी. ती अनाथ जाल केशी जेजून म्हणलां हांव तुमकां अनाथ कशें सोडपाचो ना. सोडचो ना. तो हे भुरग्यांक अनाथ कोण सोडलीं. तर हे वायट लोकान. हीं जीं भुरगीं पडे तांकां पडे जल्मान हाडलीं तेंगेले मायन पायन तांकां अनाथ केलीं म्हणटच तीं देंवचार तेंचे भितर आसलो. ताका लागून तीं हें करपाक तीं पावलीं भुरग्यांक रस्त्यार सोडपाक ओर डस्टबिनां उडोवपाक तीं पावलीं. कित्याक तांकां सोत कितें तें खबर नासलोली. हेका लागून सोत कोडपाक जोण एकल्याक सारकें गरजेचें. अनाथ आश्रम हेल्प केलो मो कांय ना बरी खबर ती. पूण जीं मायन पायन तांकां रस्त्यार सोडलें तांकां सोत केदों कोडटलें. तेंचेर तो मरण येयलें जाल्यार तीं इफेर ना तें आनी सांगपा न्ही. हेंक पडे कोण सोडलें तेंचे पडे मरण येयलें जाल्यार तीं इफेर ना. आतां हेका पडे मरण येयचे पयलीं आमी हेका सोत कळोवपा जाय. आनीक तें सोत कितको कळोन येतोलें. तूं प्रिचर जातलो व्हडलो डॉक्टरेट कोतलो व्हडलो ब्रादर जातलो व्हडली तूं ब्रादर हाडल्या सिस्टर मो भोंवताय बेस्तेल्यो आं बायलो ह्यो न्ही मादर न्ही. बेस्ते बायल आयज काल सिस्टर मो जायन भोंवताय आनीक तेसो जायन भोंवल्यार तूं कोणाकू साल्वा करूं पावतलीं तुमी. हीं ब्रादर सिस्टर ओर आतां कावन्सिलर मो जाले जायते गांवांनी आहाय कावन्सिलर मो लोकां धोका दिवपा ते. हें कोडे जातोलें. हें करपा जातोलें. दुसऱ्यांक पवित्र करपाचो मार्ग तीं शिकोवपा पावतलीं दाखोवपा पावतलीं. कोणें म्हजी भाशेन युट्यूबाचे व्हिडिओ कोण घायल्याय कोणाकूय बाबा एक मनीस आयकोता तो पवित्र जातलो. एक मनीस तो पवित्र जाल्यार आख्खो गांव पवित्र जावपाक शकता. तर हेश कोन्न केलें जाल्यार तुमकां गोडे कोण व्हडले व्यू मेळना जाल्यार तुमकां कोंता येताय पूण कितें एक दोन कोण पडे आयकोता तो एक मनीस तो तितून पवित्र जालो थोड्यांतलो पडे आयकोता तितूलो जाल्यार आख्खो गांव जो मनीस गांवचो आहा तो आख्खो गांव बदलोंक शकता सोंपेपणी. पूण तेगेले वेव्हारान आनी कोन्यांनी आनीक तो लोकांक वजापा मिलाग्रो करून शिकोयत ते पिरमाणी आख्ख्या गांवांत कोण पडे दुयेंती आहाय तांकां विजीट कोत्ता ते पिरमाणी जे परी लेजा मारी विजीट चलताय ते भाशेन वचोन तो घरांनी जीं कोण बरी नाय तांकां तो सोजमण दिता आनीक तांकां दुयेंसांतलीं भायर काडटा. हेच जावपा जाय तें. आमी वाड्यार कोण बरो ना जाल्यार आख्खो वाडो खबरी वयता. कोण एक देखून घर चुकयना तेंगे वचपा. आयज ना जाल्यार फाल्यां केन्ना पूण कोण टायम काण कितें कोन्न आख्खो आडो त्या आड्यार कोण दुयेंती आहा तेजी खबरी वयता आनीक सायडीचो आडो म्हण तूं तोय येता. कित्याक तो तोंडा वयलो मनीस बरो ना म्हणटच लोक खबरी वचपाक चुकयना. आतां म्हणटा हॉस्पिटलांत वचोंक जायना. आदीं मातशें क्लोज आसल्यार हॉस्पिटलांत देखून वयतालीं. पूण
आतां घाराको केशे भाशेन वयतलीं खबरी कितें करूंक तेंगे आनी हेजे गायाचे आनी कितें मीठ घाताय म्हणटा तेसो खबर त्यो उज्याचे आनी पेत्रोल रोखोय मागीर तो उज भुर्र जाता पड तेशको तें तेंगे दूख आमी आनी वाडोवपा वयताय तेंकां नाका आहलो आमी तेंकां दुसरी सोजमण शिकयताय देंवसरा गेली तुमी आहाय पळय देंवसारां आनी तेजे आनी खबरी वयताय तुमी दुसऱ्या देंवसराच्या आनी ते देंवसरा आनी उचांबळ करून घातायत एसो जाला आमगे गोंयकारां गेलें कातोलीकपणें दुसरें खबर सांगना हांव हेरां कितें जाय तें कोण दी पूण आमगेलें कातोलीकपणां सांगोता हें पडे एशें कोन्न खबरी वोसोन ते पेत्रोल घाताय आनी उज्यां आनी उजो आनी वाडयताय आनी तो मनीस बाडो थोडी वर्स काडपा लागलो थिंगा मत तुमगे खबरीक वोसोन आनी एशें कोन्न आनी पवित्र आत्मो आनी भितर येतो खुंचो तर पवित्र जाय सोंपें आनी तुमकां बायबल कोर्स कर रे हिंग वच रे थिंग वच रे थिंग 1 म्हयन्या कोर्स आहा मरे हे बायबल कोर्स केलो तुका हांवें चोयले लोकांक तळमळ येताय सारकें ओटरा हांव तुमकां अनाथ कशें सांडचो ना तर हे आतां अनाथाची खबर चलताली ही पडे अनाथ भुरगीं जालें तेंगेले पडे ही कोण पडे मेळोन त्या भुरग्यांक जल्म हाडलें तेंकां आतां साल्वार करपाची आनी फुडाराक आनीक अनाथ भुरगीं जाय ना जावपाक कितें करपाचें कोणागेर जालीं तीं अनाथ भुरगीं जालीं ती माय पायगे भुरग्यांगेर जालीं तेगे ते अनाथ आश्रमा पडे कोण चेडूं आहा तेगे माय पडे आहलोली तेका गोड खबर नासतली ती कोणागे भाव ना जा भयण आनी ना जा कोणागे चेडूं वो तो चेड्यान ते गोरबेस करून तें चेडूं जालें आनीक तो चेडो कोणागलो भाव ना जाल्यार घरांतलो चेडो तर आमी कितको बंद जातोलें ही अनाथ भुरगीं जावपाचें कितको बंद जातलीं हें काजाराचे पयलीं हो पडे मोग म्हणटाय तो देवा गेलो मोग न्ही तो पोजोळपणाचो मोग पोजोळपण तें तेका लागून ही अनाथ भुरगीं जातायत मागीर खूंय सोडटाय रानां सोडटाय रस्त्यार सोडटाय खूंय डस्टबिनां उडयताय कोण टॉयलेटां सोडटाय कोण टॉयलेटां फ्लाश मारताय खूंय हें तें हेका सोत कितको कोडटलें हांव तुमकां अनाथ कशें सोडचो ना सांडचो ना तर आतां अनाथ भुरगीं जायना जावपाक आमी पयले कातोलीक पयले बरें जावपा जाय आमी कातोलीक बरें जायनाय आनी आमी वयल्या न्यूज आयकताय चोय आज हिंग भुरगीं सोडलें हाल थिंग भुरगीं सोडलें तेणें हेच करपाचें तेशें करपाचें आवयस कितू हें ती कितू मारकिऱ्यात ती तेंकां मातशें देखना कोण ती तुमगेली भाव भयण ती तुमी तेंची माय पाय कोणागली पूण ती धर तूं ती खूंय हितून मातयेंत किड न्ही तेत ओ रानांतू जनवार न्ही तेकाय मोद सगळें देवान दिलो आहा पूण तुमी मायन पाय तांकां पोजोळपणां गायलीं माय पायगे देखी लागोन तीं आतां अनाथ आश्रमा भुरगीं आहाय तीं जावपा पावलीं कित्याक ते मायन पळय जल्म हाडला ओर ते दादल्यान पळय ते चेडवा मेळोन जल्म हाडला तेंगेलो माय पायक लागोन तीं तेंगे अनाथ भुरगीं जावपा पावलें चोय कित्याक तेंकां देख मेळोना तेंकां सोत कोडोना तर हें सोत कितको कोडटलें जे मेरेन आमी कातोलीक पवित्र जायनाय ते मेरेन हेंगे देखून आहाय कातोलिकांगे देखून आहाय अनाथ भुरगीं ना न्ही चोय गांवां वाड्यार चुयत कितू जाण भुरगे अबॉर्शन कोताय आनीक कितें कितें कोताय तें चुया वाड्यार चुयत गांवां चुयना जाल्यार कितू चेडवांनी एबॉर्शन केलें तें चुयाय कातोलीक आं कित्याक तेणें मायन पायक देख ना माय पाय हितां आहाय पोजोळपणां आहाय वा पातकां आहाय वायटां आहाय तेका लागोन तेंगेलीं चेडवां एबॉर्शन कोताय आनीक हे चेडे पडे ते चेडवा पडे हें केला प्रेग्नंट केला तेगली माय पाय आनीक तोय सगलीं पातकां आहाय तर आतां पोजोळपण कितको बंद जातलें गोंयचें कातोलिकां गेलें जे मेरेन पवित्र जायनाय ते मेरेन हें अनाथ भुरगीं जावपाचीं बंद जावपाचीं न्हय तेका लागून जेजू येयल्लो 19 आनीक थोडोच वेळ आसा आनीक संवसार म्हाका आनीक पळोवचो ना
पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात कित्याक हांव जिवो आसां आनीक तुमी जिवे आसतल्यात. जो मनीस आतां जेजून सांगिल्ले ते भाशेन वयर आपण तुमकां शोराती दितलो आनीक सदांकाळ तो तुमचे भितर आसतलो. आपण तुमकां अनाद सांडचो ना. म्हणटच आमी जिवितांत तर जेजूचे भाशेन तर आमी जायन कार्य कोताय जेजूगेलें. जेजूचे भाशेन आमी जियेताय. आमकां हे संवसारीक जिवितांत कांयच उणी जावपा ना. भरपूर भरून मेळटो आमकां, चड मेळटलें. हो पड वायट कातोलीक आहा तेज्या परस चड आमकां मेळटलें. आनीक जेजून म्हणलां तुमी म्हाका पळोवचे नात पूण म्हाका आनीक पळोवचो ना कोण संवसार, पूण तुमी म्हाका पळयतल्यात. कोण हुंयचो इतले स्वर्गार. तुमी म्हाका पळयतल्यात कित्याक हांव जिवो आसां आनीक तुमी जिवे आसतल्यात. हांव म्हज्या बापा सोबें आसां म्हूण तशेंच तुमी म्हजे सोबें आसात आनीक हांव तुमचे सोबें आसां म्हूण त्या दिसा तुमकां कळोन येतलें. त्या दिसा तुमकां कळोन येतलें. जेन्ना तूं बरें जिवीत जेजूचे भाशेन दुसऱ्यांक साल्वार करून तेंकाय पवित्र करून तूं जेन्ना स्वर्गार वयतलो जेजू म्हणटा तुमी जिवे आसतले म्हूण तुमी संवसारांत स्वर्गार आपल्याक मेळटले. हांव म्हज्या बापा सोबें आसां म्हूण तशेंच तुमी म्हजे सोबें आसात आनीक हांव तुमचे सोबें आसां म्हूण त्या दिसा तुमकां कळोन येतलें. जेन्ना आमी स्वर्गार वयतले तेन्ना आमकां जेजूक सारकें मेळपा मेळटलें. जेजूची आनीक बापाची आनीक पवित्र आत्म्याक आमकां वाखाणूंक दिनवासूंक हेंच आमगेलें काम. तो तें काम आमी संवसारांत चालू करपा जाय. देवाक वाखाणप म्हळ्यार कितें? बसून कांतर म्हणपा न्ही वा एक रुमा बसून रोजार करपा न्ही. देवा वाखाणप म्हणून देवागेली पडे अजापा मिलाग्रो आहाय त्यो खून तेजे वयल्यान देवान म्हळ्यार आपल्याक महिमा मेळटा म्हणून. जें आपल्यागे पुतान केलां तें आमी केल्यार देवा महिमा मेळटा. हें संवसारांतूय आमगे कार्य. हें केल्यार देवा महिमा मेळटा ना जाल्यार देवा महिमा मेळना. तूं कितले रोजार कर, कितलें तेर्स कर, कितलीं न्हयेन कर, डेली मिसा वच, 37 साक्रामेंतां बोले आदेस बोस, हितू देवा महिमा मेळना. हें देंवसरा गेलें. हें तुमकां बंधन म्हणटाय तें एक मीस जाल्यार मीस डेली एक मीस आयकलें तूं म्हणटा आपल्याक काम जालें. हितू तुका मिसां देंवसरान बांदून दवरला. मिसाचो संबंद तुका पोत्त कोन्न दाखयलो देंवसरान. तूं डेली सकाळीं मिसा वच, तूं जालो. तुका आनी कांय करपा नाका. तूं सोडलो मागीर दिसभर टिवी चय. जालें. हितू आतां पळय वस्त सांगलें तितू देवाक कांय महिमा मेळना. देवा महिमा फकत जेजू भाशेन सेम टू सेम काम करपा जाय. सेम टू सेम. आनीक तुमकां दुसरें ऑप्शन दिना आनी ऑप्शन नाच तितू. तुमकां तर सदां आपण मिसा वचोन येयलो आपल्यागे देवागे जालें. आपण आयतारा मिसा वयता आपल्यागे देवागे जालें. आपल्याक टायम मेळना आपण कामां वयता काबार. हें हांव कोत्तें तुमगे कंपनी करपा जाता, ऑफिसांत करपा जाता, तुका दिसा कितू फ्रेंड फोन कोताय तेदो तेंका सांगपा जाता, हें करपा जाता, तें सगळें तेंच करपा जाता दिसभर. ही पडे चाकाट मान चालाक मान दुसऱ्या भलायकी पेड्या केलो परस पवित्र जायन हें काम करे. तितून तुमकां फायदो चप्पर फाडके म्हणटाय तेशें करून. त्या दिसा तुमकां कळोन येतलें. ज्या दिसा तूं इफेर्ना वयतलो तेन्ना तुका कळोन येतलें की तियागो सांगतालो तें सोत. तियागो सांगतालो तो बायबल परगट कोतालो आनी बायबलाची सोजमणी दितालो ती खरी खबर हांवें मानून घेवंक ना. त्या दिसा तुमकां कळोन येतलें की तुमकां जेजू आनीक देव म्हळ्यार कोण तो तुमकां तुमगेलो रोचणार तुमकां सासणाक चोवपा मेळना. तुमी अनाथ भुरग्या भाशेन जालीं. चडशे अनाथ भुरगे आपल्यागेलो माय पाय कोण तो चोवपा मेळना. ते भाशेन तुमकांय तुमगेल्या जिवितांत तुमकां सासणाचें केन्नाच तुका कोणें रोचिल्लें तें तुका कोणें पडे जिवीत संवसारांत दिलें तें बापाक तुका केन्ना मेळोवपाचें ना. आनीक म्हाका कळोन येतलें
जेन्ना हांव स्वर्गार वयतलो बापाशी, की हो म्हजो देव, हो म्हजो रोचणार एकीस म्हज्यो आज्ञा घेतात आनीक पाळटात, तीच म्हजो मोग करतात, आनीक म्हजो मोग करतात तांचो म्हजो बाप मोग करतलो, आनीक हांव तांचो मोग करतलों, आनीक तांकां म्हजी वळख दितलों. जुदासान जेजूक म्हणलें, सुमिया, तूं संवसाराक तुजी वळख दिवचो न्हय, पूण आमकां दितलोय. हें अशें कित्याक? जेजून जुदासाक परतीपाळ केलो. म्हजो मोग करता तीं म्हजें उतर सांबाळटलीं, आनीक म्हजो बाप तांचो मोग करतलो, आनीक तांचे थंय येतोल्यांव, आनी आमी तांचे थंय येतोल्यांव, आनीक तांचें सवें ठिकाण करतल्यांव. म्हजो मोग करिनात तीं म्हजीं उतरां सांबाळ्ळीं नात, आनीक तुमी आयकतात तें उतर म्हजें न्हय, पूण म्हाका पाठयला त्या बापाचें. तर जेजू हिंगा आमकां सांगता की जेजूगेल्यो आज्ञा म्हळ्यार कितें? कमांडमेंट. तो जेजून खंयची आज्ञा दिल्याय? जेजून म्हणल्यार आपण ज्यो आज्ञा देवान दिले 10 मांदामेंट ते आपण मोडपा येयलो ना, पूण ते आपण पाळूं येयलो म्हूण जेजून म्हणलां. तर जेजू म्हणटा, म्हज्यो आज्ञा घेतात आनीक पाळटात, तीच म्हजो मोग करतात, आनीक म्हजो मोग करता तांचो म्हजो बाप मोग करतलो. पयलीं आमी कितें म्हणून जेजून हिंगा मुगेले कमांडमेंट पळय आहाय ते पयलीं आमी घेवपा जाय. आमी एक बाजरासान एक आमकां वस्त खावपाची उमेद येयली म्हणटू, ती आमकां पयलीं घेवपा जाय बाजरां वचोन. ती तर घेना, तुवें म्हणली म्हणटू घाराको रावन आपल्या बिस्कीट खावपा जाय, बिस्कीट खावपा जाय, पूण तूं ती पसऱ्याचेर ना जाल्यार खंय वचोन घेना जाल्यार तुका ती खावपा मेळना. तर जेजू कितें म्हणटा? म्हज्यो आज्ञा घेतात म्हणटच तुमी बायबल वाचपा जावो, नाजाल्यार मुगे सोजमणी दिसभर आयकपा जाय. ती आयकोन तुगेले कानान वचपा जाय, कानान आयकोत तूं ती तुगे मनान तुवें मांडून घेवपा जाय, आनी मागीर तुवें ती काळजां कोचून दवरपा जाय. एक म्हणटाय घेवप. म्हज्यो आज्ञा घेतात. मुगेले मांदामेंत पळय देवान 10 मांदामेंत दिले ते तुमी मानताय, आनी जेजून म्हणलां एकामेकाचो मोग करात. म्हणटच तुका दुस्मान आसूं शिरीपणाय. तर दुस्मान तर तुका आशिल्ली जाल्यार ह्यो देवागेल्यो आज्ञा तुगेले काळजां आहाय. आमी कातोलिकां गेल्या भुरगेपणार सावन आमी आयकोत येयल्या त्यो आज्ञा सगल्यो. एवांजेल इवन ओल्ड 2 दिरी रिडींग कोताय, प्लस साम कोताय आयताराची, प्लस डेली लोक मिसा वयता, ती सारकी पिकले आयकोन. पूण तेंगे जिवितांत आनी तेंगे घरांत कितें बरेंपण आहा? ना, कांय ना बरेंपण. तर हिंगा जेजू म्हणटा, म्हज्यो आज्ञा घेतात आनीक पाळटात, तींच म्हजो मोग करतात. तींच हे सगलीं कातोलीक न्ही आं, तींच म्हजी भाशेन आहाय तीं. हांवूय नासलो 5 म्हयने जाले आतां फकत, तेंय सांगत तुमकां हांव. पवित्र जाल जाल्यार आज्ञा घेतात. आमी जिवीतभर आज्ञा घेयल्ल्यो हांवें देखून, पूण त्यो हांवें पाळूं न्हय. आतां 5 म्हयने जाल्यो त्यो हांव पाडपा लागला. पाळप म्हळ्यार कितें? जें आमी शिकता एकामेकाचो मोग करात, सगल्यांक बोगसात, देव जावन आसा, मोग, जेजू येयलो, मोग शिंपडावंक, राग नपयत करपाक, हें सगल्यो देवागेल्यो सगल्यो एवांजेल म्हळ्यार आज्ञा त्यो सगलो आख्खो बायबल, आनी बोकून न्यू टेस्टामेंट सगलो. तर हें सगळें पळय जेजून उलयलां आनी कोन्न दाखयलां तें आमी आज्ञा घेतात आनी पाळटात. पाळूं जाय त्यो. तूं तर पाळप म्हळ्यार कितें? तुगेल्या उतरांनी कोन्यांनी दुसऱ्यांक सवें त्यो दिसपा जायो. दुसऱ्यांक तुवें आदार करपा जायो जेजून सांगिल्ले ते भाशेन. जेजूगे आज्ञा खंयची आज्ञा? तुमी सगल्या संवसाराक वचात आनी म्हजी खबर परगट करात.
ही एक आज्ञा आहा जेजूगेली. तर हें सगळें आमी करपा जाय, पाळपा जाय तें. घेन आयकोन हांव म्हाका देव सोमेस्तांक हेचो कोण फायद ना. देव सगळ्यांक. तर तुका स्वता तूं कातोलीक म्हणून न्हू जाल्यार पयलीं पवित्र जावपा जाय. पवित्र जावप म्हळ्यार कितें? देव सोमेस्तां म्हणटा ते भाशेन तूं सोमेस्तां जावपा जाय. कित्याक तूंय देवा भाशेनूय. देव तुका न्ही तो. ओर तूं फकत तुगेलें जिवीत तुका न्ही. तूं संवसारांत आहा म्हण तुगे जिवीत 10 जाणां तुगे जिवीत उपयोगाक पडपा जाय. कित्याक तूं एक तो रूख न्ही थिंगा उबो आहा तो. ना तुका घोडे देव रूख करपाचो. पूण तुका देवान मनीस केला. कित्याक? ह्यो देवागेल्यो आज्ञा आहाय त्यो पाळपा. सगल्यांक शिकोवपाक आज्ञा कितको पाळपाच्यो त्यो कातोलिकांक. सगळे आज्ञा खबर आहाय, कोणा खबर ना म्हणो ना कातोलिकांक. ल्हान भुरगे आसल्यार तांकां मायन पायन जायतसां शिकोवपा जाय. तो तीं उलोवपा लागत म्हळ्यार देखून तांकां कोमेस जालें तेंगेलें जिवीत. तेंगे मिटर चालू आहा. जे दिसा तीं कुसव्यांत जल्म घेताय ते 9 म्हयने देखून दवरपा जाय तुमी. ते आनी तुमी सोडनाकाय. ते दिसा मिटर कोमेस जिविताचो. हिसाब किताब सारको आसपाचो टोटल. टॅली जावपा जाय. एकावंट्स कोत्ताय तें खबर आहा टॅली म्हळ्यार कितें तें. तुका जितले पयशे येयल्याय आनी तुवें कितें मोडल्याय आनी तुका कितें उरलो आहा तें तुका सारकें कळपा जाय. तूं जिवितां येयत सान तुगे माय पायगे वेव्हार कितें आसलो आनीक तीं कितको जियेलीं आनीक तीं कितको जियेताय आनीक तुगे जिवीत कितें जाता तुवें कितें केलां आनीक तीं कितको मेलीं जाणटी जालें जाल्यार चोड आनीक जितें आहाय जाल्यार तीं कितको मोरपा आहाय वो तीं आतां सारकीं वायट दोशीर आसा कितें भोगताय हें सगलो टॅली एकावंट आमकां टॅली जावपा जाय तो. जेन्ना तूं वायट करीत येयलो जाल्यार तुगे एकावंट इफेर्नाक गेलो जालें. आनी जर तूं वायट केलां जाल्यार आतां चेंज कर जिवीत बदल यू टर्न मार. तर हिंगा आमकां कळोन येतलें की आमी जेजूगेल्यो आज्ञा पाळटाय म्हणोन. 21 तो जॉन 14. आनीक म्हजो मोग करतात तांचो म्हजो बाप मोग करतलो आनीक हांव तांचो मोग करतलों आनीक तांकां म्हजी वळख दितलों. तर जेजू कितें म्हणटा आपल्यागेले आज्ञा पाळपा सुरू करयाय. पाळपा म्हळ्यार कितें म्हजे भाशेन पाळयाय कोमेस करया आनी राव नाकाय. जो लोक म्हजे भाशेन कोता जेजू म्हणटा तींच म्हजो मोग करतात. तींच आनी कोण न्ही. सगलीं कातोलीक जेजू मोग कोनाय. तीं नांवां कातोलीक म्हणटाय तीं. ओर ओलकी आनी पोलकी म्हणटाय आमी तेसो कातोलीक तीं. तीं जेजूचो मोग कोनाय. जेजूचो मोग कोण कोता जो म्हजे भाशेन कोता तो फकत. गोंया कितूच आहाय ती मेजाय. बोटांचेर मेजपा मेळटा बोटांचेर. तर बेगीन चेंज जाय. गोंया सारकें फुलां बरीत रोशीरोशीत भांगाराचें तोळें करया आमी. हें टीव्हीचेर सांग कोण कातोरीस तियात्री सांगता सगळें फकाणां. तीं त्या रोगताचें आनीक निसोणटोन आनी पोजोळपणाचें तोळें कोताय ते. वायटाचें दुयेंसाचें भिकारीपणाचें हेचो तोळें तें सगलें. तें देवागेल्या मोगाचें तोळें न्ही. तर जेजू म्हणटा म्हज्यो आज्ञा घेतात आनीक पाळटात तींच म्हजो मोग करतात. तर कातोलिकांक हें वॉर्निंग सारकें. तुमी सगळें वायट जिवीत सोडयाय आनीक जात तितू बेगीन पवित्र जायत. पवित्र जावपाक कांय करपा नाका. भोगसपाचें सगळ्यांचो मोग करपाचो 10% देवागे देवा दियाय तुमगे जोडीचे म्हयन्याचे एवरी मंथ जालें. आनीक म्हजे भाशेन काम करय जालें काबार आनी कांय ना. आनी मुगे सगळे व्हिडियो चोयाय तुमकां नॉलेज मेळटली कितको मागणी करपाचें कितको रोजार करपाचें तें. आनीक म्हजो मोग करता तांचो म्हजो बाप मोग करतलो. तर पयलीं कितें करपा जाय आमी पयलें हें पडे जेजून पडे शिकयलां तें आमी बायबल शिकिल्ल म्हणटच तें आमी मांडून घेयलें म्हणटच तें आमी पाळपा लागपा जाय. जेन्ना आमी
मांदून घेताय आमी पवित्र जाताय तेन्नाच आमकां तें पाळपाक आमकां पवित्र आत्म्या उद्देशीन सोयेक मेळटा आनी तेन्ना जेजू कितें म्हणटा म्हजो मोग करता तांचो म्हजो बाप मोग करतलो तर जेन्ना तूं पवित्र जाता तेदोसा तुका बापा बोलेची डायरेक्ट लायन ऑर वायफाय कितें म्हणटाय तें आमी तुगेली रेंज लागोता नाजाल्यार तूं आवट ऑफ रेंज आहा जिवीत भोव म्हणटच तुका आनी देवाचें मदें कनेक्शन कांय ना सोंपेपण एश को एग्जाम्पल गेले जाता मोबायलाचो सगळ्याच्या हाती मोबायल आहा तर तूं तर पवित्र ना तूं तर म्हजे भाशेन तरी काम करना ऑर जेजू भाशेन ऑर सायबीणमांचे भाशेन तुमी तुमगेलें वायफाय तुमगेलें ऑफ आहा आवट ऑफ कवरेज एरिया आहा रेंज ना वो तुवें डेटा बँक तुगे काबार जालां हो एग्जाम्पल घे सोंपो आतां भुरग्यांक देखून सजमो येतलो तुमगे मागणें वो तुमगे मामा डाळागे मागणें कित्याक पावना तें देवाक आनी तुमी हितुलीं कित्याक दुयेंसान बुडलो आहाय ती तर जेजू म्हणटा म्हजो मोग करता तांचो बापूय मोग करतलो तो जेजूचो मोग करप म्हळ्यार कितें हें आमी आज्ञा घेवपा जाय आनी पाळपा जायो आनी वावर जेजू गेलो आमी वेव्हारांत घालपाचो अजापा मिलाग्री करपा जायो एक म्हळ्यार म्हजो मोग करप जी म्हजो मोग करता तांकां ह्यो आज्ञा ह्यो सगल्यो वस्तू ती कोत्तोली हात दोन बोरीं कोत्तोली दुसऱ्यांक देंवचार धाडायतोली सोरोप हातीन दवरल्यार देखून ताका चाबचें ना वीक पिल्यार ताका लागचें ना ह्यो कोण जेजूचो मोग कोत्ताय ते जेजूचे अशें करून शिकवण दिल्यार त्यो मागीर दुसरी चार वस्तू त्यो मागीर फाटाफाट येताय शिकवणे बारबो आनीक हांव तांचो मोग करतलों आनीक तांकां म्हजी वळख दितलों जेन्ना तूं हें प्रवचन करून लोकां हिलींग आनीक लोकांगे कामां फुडें आटकोन उरलें ती करपा लागोता तेदोणां जेजू कितें म्हणटा तांकां म्हजी वळख दितलो तेन्ना तुमकां सारकें कळोन येता देवाचो पावर कितें तो आनीक देवाचो पावर संवसारांत जेजू फुडें कोत्तालो तें मोकळें करपा जाता म्हणून तुका सारके उतराची सोजमणी आनीक वळख मेळटली जे मेरेन तूं भायर सरना जे मेरेन तूं आतां हांव कोत्ते भाशेन तरी चालू करना जरी तर युट्यूबाचेर जाय तेजेर कोराय नाजाल्यार हेजेर घाले वॉट्सॅपाचेर धाडे धाकलें क्लिप करून तुमगे एका फॅमिली मेंबर ऑर फ्रेंड्स ऑर कोण तुगे आहाय तितले कॉन्टॅक्टां 100-200 हजारांनी आहले तें सगळें धाडे आनीक कोण सारकें तुमकां कॉन्टॅक्ट डेली हो केन्ना उलयताय ती पयल्यान कोणा खबर घेताय ती अशें करून तांकां विचारय तुमी कितें प्रॉब्लम जालें तें आतां विचारय ना तेंगेले खबरांचेरूय तुमी तुमगे दीस पेटाकू नाकाय तुमी सगळीं फेरना तुमी दुसऱ्यांक खबर आयकोताय ती आनी खबर तुमकां सांगताय ती सगळीं हें जालां मागीर कातोलिकांक गेले बोळकांच्यो गजाली म्हणून मागीर कोण बॅचलर आहाय ते सांकवाची खबर मारताय एसो जाला आमगे गोंयकारांगे कातोलीक म्हूण ओलके आनी पोलके म्हणटाय तें सारकें आनी मागीर कोण जोडटाय ते मागीर हेजेर बारांचेर नाजाल्यार खूंय गॅमलींग केसो गॅमलींग पोट चलोवता थिंगा तुमी तर हें करपा लागोले ओर लागोलीं जाल्यार तुमकां देवाची सारकी वळख मेळटली देव म्हळ्यार कोण आनी देवाक कितें करपा जाता तें पयले मुगे व्हिडिओ आयकाय आनी कॉमेंट्स करया तुका म्हयनो आनी 2 म्हयने आयकपाक गरज ना तूं तर आज मानून घेता आज तूं पवित्र जालो तुका कळ्ळें हांवें सगळ्यांक भुक्षिलीं सगळ्यांक वायट सोडलें आनीक सगळ्यांक कोणाचो मुगेले मनांत राग ना जाल्यार तुका कळ्ळें हांव पवित्र जालो आपूण आनीक मागीर आयसान तूं सगळ्यांताय माये मोगान मीठ मेर नासलेल्या मोगान जेजूच्या मोगान देवाच्या मोगान तूं सगळ्यां मदें वेव्हार कर आनीक हें मुगेलें आयसान कॉमेंट्स कर आयच्या प्रिचींग घे आनी तूं स्टार्ट कर हिंग मोदी आहले कांय प्रॉब्लेम ना जॉन 14:21 कॉमेंट्स कर ओ 20 व्हडले अर्दोर 20 मिनट करपाक गरज ना 5 मिनट कर ओ 2 मिनट कर आनीक धाड युट्यूबाचेर घाल चॅनल उगड कॉमेंट्स कर जे मेरेन तूं दुसऱ्यांक शिकोवपा ना ते मेरेन तुगेल्या मनाचेर उजवाड पडपाचो ना तूं थिंगा उत्तलो देंवसार तुका थिंगा दोतलो तूं पवित्र जालो मरे पुरो तुका दुसऱ्यांक आनी कित्याक पडना तूं पवित्र जालें न्ही पुरो काबार आनी तूं कितें तूं स्वर्गार वयतलो ना जेजून सांगिलां
आज्ञा घेतात घेयल मग कांय प्रॉब्लेम ना तुवें ते आतां कितें बिस्कीट हाडला वो फ्रूट हाडला ऑर कितें पिल्ल हाडलें घेन ती तुवें खावपा जाय तेन्ना तेजो इफेक्ट लागत तुका ना तुवें तें हाडलें घेन हाडलें पयशांनी घरां दवरलें कुसयलें भायर मारलें कितें फायदो आहात वेस्ट ते भाशेन तूं म्हणनाका आपूण पवित्र जालो पुरो आपल्या स्वर्गार वचपा मेळ्ळें पुरो ना म्हज्यो आज्ञा घेतात आनीक पाळटात बारबो आहा तें तूं मिसा वयताय पुरो तुमी स्वर्गार वयतलीं तुमी काजा जालीं 7वो साक्रामेंत जोडलो बायल भुरग्यां हाडयलीं पुरो तूं स्वर्गार वयतलो ना देवाची आज्ञा कितें तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळात खुंयच्यो दुसऱ्याक आदार करपाच्यो पेल्याचो मोग करपाचो आनी कितें सगल्यो आज्ञा देवागेल्यो पाळपाच्यो आनी पाळपाच्यो तर जे परी आमी पयशे दिवन वस्त हाडटाय ती आमी हायल्यार आमकां ती फायद्याक पडटा आमगे कुडीक विटामीन मेळटा आनीक एनर्जी मेळटा आनीक तेजेर आमकां फायदो जाता ते भाशेन तुमी फकत घेयत रावलीं मीस आयकत रावलीं तुमी डेली मिसा वयताय कांय फायदो ना इफेर ना हांव सांगोता तुमी पळय देवागेली आज्ञा पळय मोती घेताय काळजां घेताय ती पाळपा जाय ती कोरून दाखोवपा जाय फेथ विदाउट वर्क्स ऑर एक्शन इज डेड तुमकां स्वता सांगोता कातोलिकां सगळ्यांक आमगे कातोलिकां काळजां भावार्थ भरलो आहा पूण तो उजार करपा जाय चोय पाळटात स्वता सांगोता उजार कोरया मो फेथ विदाउट वर्क्स इज डेड भावार्थ आहा पूण भावार्थाचे वयल्यान कांय तूं तो भावार्थ उपयोगाक घालना जाल्यार तो भावार्थ मेलोलो म्हळ्यार इफेर ना वचपाचो हुंच्या धर्मा हुंच्या हेजो तुमी गांवां कितू हें आहाय तो चोयल्याय तुवें एक इगोजी एज संस्था तेज संस्था कोण मॅरेज संस्था आनी केसो यूथ संस्था आनीक केसोली कॅटेकिस्ट संस्था आनी जाय संस्था आहाय इगोजीनी एक तूं संस्थे मेंबर जाव लिडर जाव इफेर नात हांव सांगो तुमकां चोय ते लिडर आहलो ते मेल्याय तें पयलीं लिडर चोय आमगे शेपाय शेमाय चोया सगळीं इफेर नात जाण एकले घोराबे नोदर मारयाय शेजऱ्या मारयाय सोयऱ्यांगे मारयाय पुरो केलां म्हजे भाशेन केलां ना जाल्यार इफेर ना सारकें शुअर घेतात आनी पाळटात कोण दाखोवपा जाय वॉक द टॉक म्हणटाय जेजून दाखयलें कोण जें पळय उलयतालो तें कोण दाखयलें वॉक द टॉक तूं आयकोन घेनू रावलो ना जाल्यार तुमकां सांगिलें हे दुसरे जायते प्रिचर आनी कोण ब्रादर आनी कोण कोण आहाय म्हणटाय ते आख्या वर्ल्डा देखून चुये ते हांव सांगताय तांकां दुसऱ्या तांकां शिकोवपा जायना अजापा मिलाग्रो करपा आयतरा येयाय म्हणटाय ते आपल्यागे इगोजी दियाय डोनेशन एवरी आयतरा मेंबर जाय केसो सबस्क्रायब हे जावपा जाय तुका पार्टनरशीप केसो जाय गोल्ड जाय सिल्वर जाय विका सुबेज पयशे भरपाचे तुका ती मेंबरशीप जाय जाल्यार मागीर तुका ती जागा मेळटा बसपा ना तूं हाटल्या म्हाजी इथं पडटात पयस पडटा स्टेडियमान ना जाल्यार हेजे हॉलां कोण जी मेंबरशीप बरी आहा गोल्डन आहा प्लॅटिनियम आहा ती मेंबरशीप मुखार मागीर सिल्वर बिल्वर म्हणटा ती हाटल्यान हें पयशे करपा रॅकीट हें कडेन कांय कोण दाखोवपा जायना वो दुसऱ्या शिकोवपा जायना कितको करपा तें पाळपा जाय तें तूं उलयता तें शिकोय तें पाळूंक जाय तुवें कोण दाखोवपा जाय लोकांक आतां हांव सांगो तुमकां अजापा मिलाग्रो कोरया मो चला ये कोरया एशें कोन्न जावपा जाय तें ना तूं मुगेलें जिबीत पळय मुगे प्रिचींग आयकाय आनी तुमकां कांय जावपा ना तुमकां करूं तूं मुगे प्रिचींग आयकोन मरपाचें ना तूं म्हजे बोले येवपाचें मोरपुऱ्यान तुमगे फामिली म्हजे बोले हाडपाची जीं कोण पुर्वज वयतालीं कोण हेजे बोले कोणा बोले तो येते आहाय ते गांवांनी जायत गांवांनी आहाय ते लोकांय कावन्सिलींग मो कोताय कातोलीक तेंचे बोलेरी वचपाचें ती मेलीं आतां भुरगीं वयताय भुरग्यांगे जिवीत ना पाड जालां सारकें मागीर नातरां वताय तें गेल्या नातरांचें जिवीत दुयेंसांत 3 पिळगी तेंचे बोले गेल्यो तिगोय पाड पडल्यो वयतालीं तीं आनीक आमगे दादी आहाय ती आनी आमगे दादी आहाय तेंगे भुरगीं तिगांचें जिवीत पाड कोणा बोले वचोन कातोलीक हेंचे बोले वचोन कोण ब्रादर प्रिचर आनी कोण कावन्सिलर म्हणटाय ते
पाड जिवीत तांचे पळय वयता तेंगे एक एक मनशागे जिवीत बरो जाता चुय एक हांव म्हजी वळख दितलो जेजू दितलो ह्या कावन्सिलरा कडेन तुमकां कांय दिवपा जायना तेणी फकत शिकोवपा जाय तुगे जिवितांत तुवें जेजूगेली वळख घेवन तुवें कितें करून तुगेले जिविताची वाट तुवें चलपाची ती दुयेंस येयल्यार दुयेंस बरी करपाची दुयेंस तुका लागपाची ना तूं पवित्र जातरी जरी तर आतां येयलो हांवें जाल्यार ती बरी करपाची अशें तुवें तो तुगे घरा भायर पवित्र केलो दुयेंसां खबर सोड 100% लागपाचें ना दुयेंस चान्स ना लागपाक 22 जुदासान जेजूक म्हणलें सुमिया तूं संवसाराक तुजी वळख दिवचो नाय पूण आमकां दितलोय हें अशें कित्याक जेजून जुदासाक पोळतीपाळ केलो म्हजो मोग करतात ती म्हजें उतर सांबाळटली आनीक म्हजो बाप तांचो मोग करतलो आनीक आमी ताचे थंय येतले आनीक तांचें सोबें ठिकाण करतले तर आतां हो जुदास म्हणटा तो तेका चोलें की हो जेजू पळय येयला संवसारांत तो आमकांय जिदेव लोकांकूय ज्युसांकूय कित्याक ज्यूस आमी वी आर द चोजन पीपल ऑफ गॉड म्हणटाले आमी देवान मागलोले मनीस देवागेली आमी बरी स्पेशल चोजन पीपल देव आमकां मान दिता आख्ख्या संवसारा मदें देवान आमकां हो गांव शार इस्रायलाचें विंचून काडलां तो त्याक चोलें जेजू फकत आमकां म्हाका आपल्याकूय और आमकांय शिसां आनी जिदेव लोकां अशें नेमूय जाता जेजू कडेन मागीर जेजू कितें म्हणटा म्हजो मोग करतात ती म्हजें उतर सांबाळटली आतां मोग करपा म्हळ्यार आमी पयलीं चोयलां मोग करप म्हणल्यार जेजून सांगिल्लां पयलें तें उतर घेवपाचें मागीर पाळपाचें एका मुठाय मोग करप आनीक जो मनीस म्हजो मोग करतात ती म्हजें उतर सांबाळटली म्हणल्यार आपल्याचे भाशेन चलतली आपणें पळय केलां तें सगळें कोत्तली उतर सांबाळटली म्हळ्यार कितें तें गांठ मान बांदून दवरपानी ओ तिजोरेक आनी लोक मारपानी सांबाळटली म्हळ्यार सगळे त्या उतराचो आदार जावपाचो त्या उतराचो वालोर काडून लोकांक दाखोवपाचो एक म्हणटा उतर सांबाळप उतर सोकला पडपा दिनाकाय म्हणटाय तर जेजून पळय कोण दाखयला प्रॅक्टिकल बूक तो आमी प्रॅक्टिकल बूक जारी दवरपाचो करीत रावपाचें मुखार वचत रावपाचें आनीक म्हजो बाप तांचो मोग करतलो आनीक जेन्ना तूं हें करपा लागलो म्हजे भाशेन तुगेलें एक उतराचें काम जातलें तूं सर्गीच्या बापा कडेन माग जेजूच्या नांवान तुगेलें काम जालें मोग कोत्तलो म्हळ्यार कितें तुका मागोत तें मेळटलें देवा कडेन सर्गीच्या बापा कडेन कित्याक तूं जेजूगेलो वावर फुडें वता तोच वावर सर्गीच्या बापान चिंतलोलो जेजूचे वरवीं करपाक आनीक जेजून तो केलो आनीक आतां तूं जेजूचे भाशेन फुडें वता म्हळ्यार तूं आनीक सारको बापाचें सोबें तूं जेजूच्या भाशेन बापागेलो मोगाचो जालो आनीक आमी तांचे थंय येतोले आनीक तांचें सोबें ठिकाण करतलें कोण आमी हिंगा जेजू कोणा खबर उलयता बापाची आनी तेजी आतां तूं म्हटलें पवित्र आत्मा खंय मिसींग आहा हिंगा तर हे दोगो येतले जाल्यार पवित्र आत्मा खंय गेलो जे दिसाक तूं पवित्र जाता ते दिसाक पवित्र आत्मा तुजे भितर येता जे दिसाक तूं वायट बंद करता सगळ्यांक बक्षिता काळजांतान कोणागलो राग आहलो कोण तूं कितें म्हणलोलें त्या मोतीन घेवन आहलो सगळ्यांक बक्षिता ती मरण देखून गेलें जाल्यार तांकां बक्षाय इतू वर्सां तुमी तांचो राग दोवन आतां ती मेली आनी कोतलीं कितें आतां बक्षाय तांकां नो प्रॉब्लेम आनी तेन्नाय जेजू म्हणटा की आमी तुमी जेन्ना हें सगळ्यांक बक्षितली त्या दोना पवित्र आत्मा येता हें सांगता तुमकां पयलें पवित्र आत्मा आनीक मिसींग ना पयलो पवित्र आत्मा येता पवित्र आत्मा तो तुजे भितर येयना तें उतर तुका पाळूंक चान्स ना हें सांग स्टार्टिंगाक कॉमेस केलो आमी पूण पवित्र आत्म्याचें नांव घेवं नाय पूण जे मेरेन
तूं शिकोन तुगेलें भितूं आहा तें तूं पाळ ना म्हळ्यार पोरगोट कोन्ना सांबाळ दुसऱ्यांक दाखयना अजापा मिलावरी करून शिकयना दुसऱ्यांगेलीं दुयेंसां बरीं कोन्ना ते मेरेन पवित्र आत्मा तुजे भितर येयना. तूं जेन्ना दुसऱ्यांक बक्षिता दुसऱ्यांक मोग करपा लागता त्या दोणा पवित्र आत्मा तुजे भितर येता आनी पवित्र आत्मा तुजे भितर येयलो म्हणटच तुज्यान तें करपाक तुका आनीक थांबोंक जायना हांव कोत तेशें कोन्न. त्या दोणा तुका कळ्ळें तुजे भितर पवित्र आत्मा आहा आनीक तूं जेजूचें उतर पाळटा. आनीक जेन्ना तूं जेजूचें उतर पाळटा तेन्ना जेजू म्हणटा तुमी म्हजो मोग करतात हांव तुमचो मोग करता म्हजो बाप तुमचो मोग करता. आनीक वचो शेवटाक जेजू कितें म्हणटा आमी तांचे थंय येतोले आनीक तांचें सगळें तिकाण करतलें हांव. तेका लागून म्हणटाय आमी एक एक मनीस जावन आसा इगोर्ज फकत तें बिल्डींग न्ही इगोर्जीचें एक एक कातोलीक जावन आसा इगोज आनी एक एक कातोलिका मदें फरक कांय ना. जे परी इगोजीन सातीं साक्रामेंतान जेजू आहा ते भाशेन जेजू म्हणटा आपूण आनीक बाप तुमचे भितर येवन रावतलें तिकाण करतलें. तिकाण म्हळ्यार कितें आतां आमी यूके येयले सो यूके आमगे तिकाण जालां गोंयकारां गेलें. तर यूकेन आमी सुसेगाद आहाय गोंयकारां. ते भाशेन जेजू आनीक स्वर्गीचो बाप येवन आमचे भितर रावतले आनी पवित्र आत्मा ऑलरेडी आहा. पवित्र आत्मा ना जाल्यार त्या खाणीचे चान्स ना तें आतां तुमी चिंती नाकाय. तूं जेन्ना पवित्र जाता पवित्र आत्मा तुजे भितर येता आनीक मागीर जेजू म्हणटा हांव आनीक म्हजो बाप येवन तुमचे सगळें तिकाण करतलें हांव. तिकाण म्हळ्यार रावतले. 24 म्हजो मोग करिनात तीं म्हजीं उतरां सांबाळिनात आनीक तुमी आयकतात तें उतर म्हजें न्हय पूण म्हाका पाठयला त्या बापाचें. हिंगा लोक आमकां जेजू देव न्ही म्हणटा पूण जेजू आमकां सांगता की जीं उतरां हांव उलयतां तीं सगळीं आमकां रचलें तें रचणार बापाचीं. तो हितून आनी कसलोच दुबाव ना की जेजू देव न्ही म्हणून. जेजू असो हिंग सांगता की हांव पळय उलयतां तें देवा गेलें जाल्यार जेजू जालो कोण कोण मनशाक त्या टायमाचेर 2021 वर्स फुडें कोणाक फुटवो नासलें ना म्हूण परवट नासलें की देवागेली शिकवण दिवपाक. थोडीशीं उतरां देव प्रोफेतां सांगतालो तीं जाल्यार बायबलाची ओल्ड टेस्टामेंटान बरयलो आहाय. चड उतरां म्हणटच ती हुंची जावन आहाय ती की क्रिस्त येण्याची जेजू येतलो जिवन जातलो आनीक जेजू गेलें कार्य आनीक जेजू कितें करून मरतलो आनीक जेजू कित्या लागून येतलो कितू दिसान जिवन जातलें हें सगळें देव प्रोफेताक उलयलोलो तितलेंच आमकां बरयलोलें आहा. पूण येश कोन्न शिकवणी दिवपाक देवा गेलो ताळो 24/7 आयकोंक कोणाक तें आयतें नासलोलें कित्याक लोक लॉ ऑफ सीन एंड डेथ पातक आनीक मोन्नाच्या कायद्यान लोक आसलोलो. देवान जेन्ना आदाम एवेन पातक हाडलें तेन्ना पातक आनीक मरण ह्या संवसारांत आयलें आनीक देवा गेलो शिराप येयलो ते भाशेन तो संवसार चलतालो. पूण हिंगा जेजू सांगता आपूण असो देव देवा गेलें उतर कोणा आयकता पूण म्हाका पाठयला त्या बापाचें. तर देव सारको जेजूक डायरेक्ट पाठयता आनी सगळ्यांक खबर आहा जेजू आंकवार मरेक जल्मलो कसलेच मनशांचो संबंद नासतना पवित्र आत्म्याच्या उदेशी. हें साप साप बरयलो आहा. तेका लागून जेजू म्हणटा आपूण देवा सरशिल्लो आयला आनीक अचोय म्हाका देवान पाठयला म्हाका देवान धाडला. हेरांक सगळ्यांक देवान रचलें आमकां. जेजू म्हळ्यार देव आमचो रचणार. जेनसीस बुकान गेले आमकां मेळटा संवसार कितें करून घडलो स्टार्टिंगाकू आहा कॉमेंट चोय आचाय ताणी मेळोन आमकां आपल्या भाशेचे आपल्या सारकेले आमकां रचले कोणें तेणी मेळोन बाप पूत आनी पवित्र आत्मो.
तर हिंगा देवाक रचलो ना हिंगा फकत पाठवयला धाडला जो स्वर्गार आसलेलो तेका संवसारांत पाठवयला देवाक जेजू क्रिस्ताक 25 तुमचे मोदें आसतना हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात पूण बाप म्हजे नांवी तुमकां धाडटलो तो शेराती मुणगे पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनीक हांवें तुमकां सांगलां तें सोत तुमच्या मनांत हाडटलो जेजू हिंगा 25 वेर्सां सांगता की तुमचे मोदें आसतना हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात तर आतां हो पळय न्यू टेस्टामेंट आहा आनीक एक एक पळय वड आनी उतर बरयलो आहा जेजू म्हणटा हें सगळें पळय हांवें तुमकां सांगोन दवरलां तें तुमकां पवित्र आत्मो उगटापे करतलो मुणगे पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनीक हांवें तुमकां सांगलां तें सोत तुमच्या मनांत हाडटलो जेन्ना तूं पवित्र जाता तेन्ना पवित्र आत्मो तुजे भितर येता सारकें सोंपें ना तूं वायट दुस्मानकाय किजिलां खबरो गजाल्यो पिक्चरां टीव्ही कॉमेडी सगळें पड चोयता तें पवित्र आत्म्या गेलें न्ही तें देंवसरा गेलें तर तुजे भितर पवित्र आत्मो ना जो कोण लोक टीव्हीचे सिरियल चोयता वा पिक्चर चोयता कॉमेडी चोयता कोंकणी कॉमेडी कोंकणी सिरियलां कोंकणी तियात्र कोंकणी विसिडी वर कोंकणी कांतरां पड कितें चोयता तेंचे भितर देंवसार आहा आनी दुबाव ना ज्या घरांनी हें पळय वसोता ज्या घरांनी सगळीं फामिली मेळोन हें पळय चोयता टीव्हीचे नमस्कार कोता हेका तेंकां चोय कितें जालो आहा तेंच्या जिवितांत सगळीं दुयेंसांनी बुडलो हांवें मामा डाडा तशींच भुरगीं तशींच जाणटीं कित्याक हें सगळें देंवसरा गेलें आनीक देंवसरा गेलें जेवन तेन्ना मेळटा देंवसार येता तो फकत चोरूंक म्हण तुमगेलो सगळो सुसेग भलायकी पयशे पागार काम सगळें चोरपा आतां कोविडीन कितू जाणांक काम चोरलें तें चोय देंवसरान उडना मारताले ते खूंय एअरपोर्टार काम कोता खूंय बोटीचें काम कोता खूंय दुबाय काम कोता म्हणून उडना मारताले आतां जालें कितें सगळें घरांत पडलो आहायत तेणी सगळें देंवसरागे केलें कामां येयलें तें कोंकणी कॉमेडी तियात्र आनी हें तें चोयलें हॉलिडे मेळटा ऑफर डे आहा तेन्नाय चोयलें आनीक सगळ्या टायमाचेर तेंचे चोयन लोकांक गजाली मान हेगे तेगे खबर करून हेगे तेका पिन मान हेगे पयशे हायन तेको पयशे घेन हेगे कमिशन घेन सगल्यांनी वाट लायल्या जिविताची आतां पेंसा भोगताय घरां पडलो आहायत कित्याक लागून देंवसरान जॉन 10:10 आचाय सारकें आचाय आजारपाट आचाय तो एकूय वेर्स द डेवल कम्स टू स्टील किल एंड डिस्ट्रॉय सारको काना आज दितो तुमच्यात तुमचे मोदें आसतना हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात हें जेजूगे उतर आयकाय तें सगळें फाड तुमचे मनाक घाताय टीव्हीचे युट्यूबाचेर दाखोवन सोड्याय पूण बाप म्हज्या नांवान तुमकां धाडटलो तो शेराती मुणगे पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो आनीक हांवें तुमकां सांगलां तें सोत तुमच्या मनान हाडटलो जेन्ना पवित्र आत्मो तूं हें सगळ्यांक भोगसून म्हगे डिस्क्रिप्शनान चोयाय सगळ्यांक भोगसून तूं जेन्ना पवित्र जाता तुमी काम कोताय जाल्यार सद्या कामार आहाय जाल्यार 10% देवा दियाय आनी हें सगळें तर तुमी केलें जाल्यार पवित्र आत्मो तुमचे भितर येतलो आनीक तो सगळें तुमकां शिकयतलो कितें कोन्न हांव तेशें कोन्न करपा जाय कितें कोन्न लोकांचे हात दोन बरें करपा जाय कितें कोन्न दुसऱ्यांगे अडचण काम गेलां काम ना काम आजून मेळ्ळो ना पागार हें घरा रेंट भरपाक पयशे नाय गाडये लोन भरपाक पयशे नाय सगळें तुमकां शेराती शिकयतलो आनीक हांवें तुमकां सांगलां तें सोत तुमच्या मनांत हाडटलो जेन्ना तूं हें बायबल आचून आचून मुगेलें आयकोन तूं जेन्ना शिकतलो तेन्ना हीं सगळीं उतरां बायबलाचीं उतरां हांव मुगे उतर कांय सांगना सगळीं बायबलाचीं उतरां तुमचेर कोश्ट मरण आनीक निसणटो तुमी जातलें तीं देखून बायबलांतलीं उतरां तीं मुगे न्ही तर हीं सगळीं उतरां वायट पडलें आहा तें तुमी सोडलें म्हणटच बरें तुमकां सगळें
तुमच्या मनात हाडटलो हो पळय तुमी जिवीतभर तुमी हो एवांजल पळय मिसाचेर आयकले सगळे ते तुमच्या मनान हाडून तुमी घडोवन तें म्हजे भाशेन तुमी लोकांक शिकोवपा पावतलीं. इतू वर्सान तुमी शर्मा आयकलें कितें शर्मांतू कितें बरें आहा कितें पवित्र आत्म्याक सारकें लागता. मुग्या पयलीं गियाय एक वरोस भर मुगलें प्रिचींग कोराय दुसरें प्रिचींग हात लायनाकाय. दुसऱ्या गेलें टॉम डिक एंड हॅरी गेलें कोणाकलें हाडनाकाय. तितू सगलें पाड आहा ते प्रिचिंगांनी. ते प्रिचर आनी ब्रादर आनी व्हडले कोण म्हणटाय ते आपूण कोणू म्हणू तितू सगलें वायट. हे टीव्हीचेर देखून पळय व्हडले व्हडले प्रिचर आहाय व्हडले व्हडले कितू सबस्क्रायबर आहाय मिलियनांनी ते सगळे सारकें शिकयनाय ते कांय सारकें ना तेंगेलें. हांव सांगोत तुमकां हांवें चोयलें तें सगलें. हांवें 7 वर्सां जालीं तें चोयलें म्हाका कितें बऱ्या पडोना. आनीक आतां म्हाका कळोन येता तें सगलें फाल्स म्हणून. त्या कडेन एक पयशाचें जेजू गेलें काम कोन्न दाखोवपा जायना ना म्हूण दुसरें एक पयशाचें काम तेणें आजून शिकयलो ना. कितू वर्सां जालीं तेंगे चॅनल आहा चोय इंटरनेटाचेर. इतू वर्सां इतू मिलियनान सबस्क्रायबर आहाय. इतू व्हडली तेणें इगोज बांदले चोय कितुल्यो मल्टी मिलियनेर तेगेले स्टेडियम पळय आहाय ते मल्टी मिलियनेर जावन बसले ते कितें कोनू लोकां सगळ्या बुलोयन फोट सांगोन एक तेणी कोणा शिकयलो ना बाबा कितें कोन्न तुगेलें देंवसार तुगे येयला घरा येयला वा तुमकां स्वता तुमी गोराब्या भुरगीं वायट जाताय पोजळपणां सांपडटाय ड्रग्सां सांपडटाय कितें कोन्न तेंकां बंद करपाचें तें कांय कोण शिकयना कोणा खबर ना. ती मेंबर जायना हाय व्हडलीं पार्टनर म्हणटाय नाजाल्यार मेंबरशीप म्हणटाय केसोली गोल्ड आनी केसो व्हडले व्हडले प्लॅटिनियम सिल्वर आनी हे सगळे घेना हाय तीं पदां तांकां म्हयन्या पयशे दिताय. जशें पळय आमी दुकरा पळय पयशेताय हिंकू ते भाशेन ताका पयशेताय ती तो आहा तो तेंगे प्रिचर तो आपयता तांकां ए आय म्हूण. एसो जाला आमगेलो कातोलीक धरून कोण हिंगा आपयली थिंगा धांवलीं कोण म्हळ्यार वेला कडेन मुगे मिलाग्र जाली थिंगा धांवलीं कोण म्हळ्यार हिंगा बरें इंजेक्शन मारताय वर्सा एफेस आहा थिंगा धांवलीं इंजेक्शन मारून. तो दोतोर बरो आहा थिंगे ट्रिटमेंट केल्यार भुरगीं जाताय थिंगा धांवलीं. कोण म्हणटाय दुबाय ट्रिटमेंट केल्यार दुबाय गेल्यार भुरगीं जाताय थिंगा धांवलीं. आतां म्हणटाय भुरगीं जायना तुगे भायले हिंगा हाड UK हाड हिंगा भुरगीं जाताय. एसो खबर चलता सगल्यो सारकें स्वत कोणा खबर ना कोण कोणा शिकयना आनी तांकां खबर ना. तुमकां पळय हो बायबल पळय कोण प्रिचर आनी कोण तुमगे गोंय देखून पळय आहाय ते कावन्सिलर आनी हे पळय आहाय म्हणटाय ते कावन्सिलींग कोताय म्हणटाय ते हो ब्रादर कोण तुमकां आपयताय बरें ना जाल्यार ए आय म्हणून तुमी कोण नंबर ते सोय फकाणा ते तुका नंबर दिला हो ब्रादरा बोलस तेंगे जिवीत चोय तुमी तांकां विचाराय कितें जालां तेंगे बायल भुरगीं खबर घेयाय तीं सारकीं दुयेंसां कुसताय सारकीं मासड कितको कुसोता तेश कोन्न तेंगे जिवीत जालां त्या ब्रादरां बोली वचोन वो ते कावन्सिलरा बोली वचोन वो ती आपण बायल म्हणटा काजारी बायल म्हणटा आपण सिस्टर म्हूण तेगे जिवितां नदर मारे तेंगे फॅमिलीचे नदर मारे तेंगे कितू भुरगीं आहाय 12-14 भुरगीं आहाय ती जाल्यार ओके तेंक प्रिचर मांदून घेवपा आतां ती देवाक बेगीन आपणायतलीं तेंकां खबर ना मुगे व्हिडिओ आयकोन ती स्वता मांदून घेतलीं. पूण 1-2 भुरगीं आसलो ती प्रिचर कितको जाताय. देवान सांगितलं संसार वाडूय आनी चोडूय तुमी 1 आनी 2 भुरगीं आपूण प्रिचर म्हणटाय. हें देवा गेलें हें देंवसरा गेलें हें सगळें सोड्याय. आतां मुगेले हेजेर शिकवणीचेर तुमी आतां जिवीत बदले शिकाय पवित्र कितको जावपाचें आनी कितकोन मिलाग्रो अजापां करपाचें शिकाय मुगे हेजेर. आनी ब्रादर तुमगे नांव पळय हा तें तुमकां सारकें लागतलें मागीर अजापां मिलाग्रो करून सगळें शिकोयाय. सोवला भाशेन जायना काय पॉल आतां जेजून मागीर जेजू दिश्टी मागीर पॉल जालो सोवला आहलो तो आतां तुमी सोल सगळे पॉल जाय आनी जेजू गेलें कार्य मुखार व्हराय पुरो केलें तें. ह्यो तुमगेल्यो फोटो नाका आहलो मसाला मान तुमकी मोती आहा तें सांगोन तुमी कितें आयकता तें सांगोन हें सगळें बंद कराय. तुमी ब्रादर सिस्टर कोण बंद कराय. तुमी मन्नाचेर रोजार करून कोता येताय तुमी आतां कोताय ते भाशेन केलें जाल्यार कोणा बुजवण दिनाकाय तुमी तेंगे जिवीत होणा उडयताय. ब्रादर कोण सिस्टर कोण आयकोत जाल्यार बंद कराय. तुमी पट कोताय तें आयसां बंद कराय. तुमी लोकां गेलें जिवीत पेड्ड्यार कोताय. जेजून सांगिलां असो कोण शिकयतलो तुमकां सगळें शिकयतलो कोण पवित्र आत्मो. आनी हे तुमकां तुमगे जिविताचें एशें कोन्न वायट येयलां तुवें सोरपा मारलो वो तुवें कोणा दुखयलो
ताका लागून तुजें वायट येयलां ना. देवान आमगे सगळीं पातकां भोगशिलीं. पूण जेन्ना तूं तेका दुसऱ्यांक पळय भोगशिना ते मेरेन तूं पवित्र जावपाक पावना आनी तुगेलें वायट आनी दुयेंसां वचनाय. हें सगळें पवित्र आत्म्या कडेन तुमी शिकवण घेवपाक तुमी सगळ्यांचे बोले धांवताय. हातरां बोले धांवताय. हुरीस केसले हातराचे, मातयेचे, चिमटाचे तेंची बोले धांवताय म्हाजी. मागीर जायते लोक आनी तिनां उठोन आनी केसो तेर्स कोताय हेजो. जेजूच्या काळ केसलो जेजूच्या काळजाक आसतो तो ना हेजो केसलो दुखी मुसतात कोण जाणा. तो आनी कोताय तिनां उठोन कांय बरें जालो ना. वर्सां जालीं वर्सां. ओदी मरोनूय गेले आसतो तो तेर्स कोत कोताय. जेजू गेली काकूट म्हणटा ती आतां आमी काकुटीचे संवसार चोलना. जेजूचे काकुटीचो तेर्स आनी केसलो तेर्स सगळे त्या सोड्याय. तुमकां हिंगा बायबलाचें कितें सांगिलां? पवित्र आत्मो तुमकां शिकोवन सगळें शिकयतलो. हे तेर्स तुमी केलोले सायबिणींग देखून तेर्स म्हणटाय तो ओके घरान तुमगे चलता कोराय वायट कांय ना. पूण तेजे तुमी कांय तो तेर्स तुमी कांय बरें करपा ना. हांव सांगत तुमकां तेर्स तुमगेलें जिवीत न्हवसोरपा. तुगेलें वायट जिवितांत सोडपा. तुका तेर्साचें मागलोलें कांय मेळपाचें ना. हांव तुका उगटें सांगता. सायबिणी गेलो पळय नॉर्मल तेर्स आहा तुका मागल्यार कांय मेळपाचें ना. फकाण ती. तुका फकत हो तेर्स तुगेलें जिवीत बदलूंक पवित्र जावपाक न्हवसोरूंक तो तुका तुगेलें जिविता लाय. मागों लायनाका. तेर्साचें मागल्यार कांय मेळपाना. जे मेरेन तूं पवित्र जायना तुका कांय ना. कित्याक पवित्र जातोच तुका जेजू म्हणटा पवित्र आत्मो तुमकां सगळें शिकयतलो. पवित्र जातोच पवित्र आत्मो तुजे भितर येतोच. तेज्या पयलीं कांय ना. तेज्या पयलीं तुमी कितले तेर्स कोराय, कितली नोयेन कोराय, कितें तिनां उठाय ना जाल्यार देंपराव तिनां कोराय आनी कितें तुमगे लागलो आहा तें सगळें कोराय कांय तुमकां फायदो ना. जे मेरेन तूं पवित्र जायना ते मेरेन तुजे भितर पवित्र आत्मो येयना आनीक तुगेलें जिवीत निर्फळ. तूं कांय शिकोवंक पावना. आनीक तुमचें मोदें सोत हाडटलो बायबल तुमचें मोदें सोत जायना तो. कित्याक तुमचे भितर पवित्र आत्मो नाच. पवित्र आत्मो येतरीय तुमकां शिकयतलो आनीक हांवें तुमकां सांगलां तें सोत तुमचे मनान हाडटलो. जेन्ना पवित्र जातरीच तुमच्या पळय काळजां पळय हितून वर्सां तें उतर पळय भरलो आहा तें मनां हाडटलो आनीक त्या उतरांचेर तूं उलोवन लोकांक मोगान भोंवन लोकांक मोग दाखोवपा पावतलो. सगळ्यांचो हुस्को तुका आसतलो. तुज्या मनान हाडटा तो हें करपा सगळें. ना जाल्यार तूं तुगे दुयेंस बरी करपा भोंव तुका काम ना मग काम सोदूं भोंव हें सगळें निर्फळ. 27 शांती तुमकां दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. तुमचें काळीज उचांबळ जावंक दिवं नाकात. सगळी भिरांत सोडात. 27 बरो व्हडला आहा जायतें आहा न्ही तूं तें वेर्सां. शांती तुमकां दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. संवसार दिता तशीच हांव ती तुमकां दिना. संवसार म्हणटा टायम पास कोराय मना शांती मेळटली. टुरा वसाय हिंगा युरोपियन सगळीं संवसारा आख्या टुरा वयताय शांती सोदूंक ओरोसभर काम कोन्न ना जाल्यार वर्सा 2 पाड वयताय 6 म्हयन्यान वयताय. 6 म्हयन्या 15 दीस हॉलिडे हिंगा UK ओर आख्या युरोपा खूंय वचतूं. जे गोऱ्यां गेले गांव हाय ऑस्ट्रेलिया कॅनडा अमेरिका युरोप. अमेरिका म्हळ्यार USA आं सावथ अमेरिका न्ही. तर USA युरोप ऑस्ट्रेलिया कॅनडा आनी ह्या गांवांनी लोकांक 6 म्हयन्या 15 दीस हॉलिडे म्हणटा वर्सा 1 म्हयनो जाता तो. तर आनी 6 म्हयन्यांनी आनी 15 दीस 6 म्हयन्यान तेंगेलें हें टूर चालू आसता. ती कितें म्हणटाय आमगे मना शांती जायी. आमी बिचीचेर विंगळी न्हिदलोले म्हणटा आमकां शांती मेळटा. ना जाल्यार खूंय साफारी ऑस्ट्रेलिया हिंगा आफ्रिका खूंय साफारी गेले थिंग शांती मेळटा. ना जाल्यार खूंय मावंटन स्केटींग कोतरीच आयसाचेर थिंग शांती मेळटा. ना जाल्यार थोडो लोक प्रॉस्टिट्यूशन
आनी हें गॅम्बलींग तें करून वयता थिंग शांती मेट म्हणटाय ते येसोली हो संवसार शांती दितूं तांकां तर ही संवसार दिता ती शांती न्ही जेजू म्हणटा आपण ती तुमकां दिना ती देंवसरा गेली तर जेजू कितें म्हणटा शांती तुमकां दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता तर देव आमकां केसो शांती दवरून गेलात ही चोय बायबलाचीच आनी ती बायबला शांती हें स्वत आमी दुसऱ्यांक दिवपा जाय म्हजी शांती तुमकां दिता आतां हांव पळय म्हाका शांती मेळ्ळ्या ती हांव तुमकां दिता युट्यूबाचेर येवन वा फोनाचेर ऑर कोणा बरें कोण दुयेंती अशें करून शांती दिवपा जाय आमी जेजू गेली कोणा नाजाल्यार ह्या ब्रादरा बोले वच रे त्या ब्रादरा फोन कोण रे वेलांकणी वच रे आनी खंय बांबोले हुर्साक वच रे नाजाल्यार मायण हुर्साक वच रे ना मांडार हुर्साक वच रे नाजाल्यार खंय खंयच्या हुर्साक ही शांती न्ही ती तुमी लोकांक हेचो शांती दिवपा भोंवताय ह्यो सगळ्यो फोट्यो ह्यो संवसारा शांती म्हणटाय त्यो तुमी स्वता आपण व्हडलें काम केलें तेका आपण वेलांकणी धाडलो तेका त्या ब्रादरा बोली धाडलो तेका हिंग धाडलो ते शांती तुमी आनी तेंगे बिगडली तेंगे आयकोन तेंचे आनी जोर येयला आतां सारको कायलींतूच सोडून उज्या पडलें ती आतां ते ब्रादर कितें 30,000 आनी 20,000 आनी 50,000 जेवण दी म्हणटाय आनी तुमगे बरें जाता म्हणटा खंय बरें जाता पाड जालां तेंचे बोले गेले तेंगेले विचारे कोण हे ब्रादर आनी कोण प्रिचर आनी कोण हे कावन्सिलर म्हणटा तेंचे बोले गेलो मनीस तुये कातोलीक आं यारां बोले सोड्याय तुमी कातोलिका खबर उलयता हांव हे पड कातोलीक ब्रादर प्रिचर सिस्टर कोण पड म्हणटाय त्यो तेंचे बोले गेलोलो कोण फेलीस जालो चुये आनी ते आहाय तेंगे जिवीत चुये ते ब्रादर प्रिचर आनी कोण म्हणटाय तेंगे जिवीत चुये तेंगे फामिलीचे नदर मारे खंय पावलो आहा ती 1-2 भुरगीं आसतलीं तेंगे ही देवा गेली येवजण न्ही आनी तुमी बरें सोदून भोंवताय तेंका कडेन 1-2 भुरगीं जालें तुमकां आनी बरें जातो खंयचें बायबलाचेर बरयलां संवसार वाडूय आनी चोडूय मत तुमी कितू चोडयला 1-2 भुरगीं म्हणून चोडोवप देंवसार म्हणटा पुरो फॅमिली प्लॅनिंग कोरे पुरो तुमकां पोसून जावपा न्हय पुरो भुरग्यांक तुमी बरी लग्जरी दिवपा पावपा न्हय थोडीं 1-2 भुरगीं जाल्यार ताका सगळीं दितलीं माझी ती 1-2 भुरगीं काट्यार तुमकां हितू उडयतायत आजिलां उडयतायत माझी लोक तुमगेलो व्हिडिओ आनी कांतर काडून भोंवताय हांकां आजिलां मारली मग भुरग्यांनी हें सगलें संवसाराचो आमकां शांती संवसारा गेलीत तुमी व्हिडिओचो हें चुये तुमकां शांती मेळटली टायम पास जातलो मना शांती मेळटली मातशें मना सुसेग जावो मातशें मना एंटरटेनमेंट जावो टायम पास जावो हे सगळी संवसारागे शांती ही गेलोली कोण आजून फेलीस जालो ना चुये दिताय ही शांती दिताय ते कितको मेले ते चुये सगळे कितें भोगताय ते चुये कॅन्सरांत हें तें सगळें भोगताय टेस्टमनी दिवपाक आसतली म्हाका हें कॅन्सर जालोलें तें कॅन्सर जालोलें म्हूण भोगताले ही शांती हेचो दिवपाक भोंवताय ते आनी कितको मेलें ती चुये आनी तुमकां तुमी तेंगे शांती देंवसरागे शांती घेवन तुमी देंवसारां जालें तुमी सवाल तुमचें येयलां वायट म्हजी शांती तुमकां दिता तर आतां आमी जाण एकल्यान कातोलिकान पयलीं कातोलिकांक दिया आमी शांती कातोलीक बरी जाल्यार सगळीं बरी जातलीं आमी कातोलीक वायट जावन दुसऱ्यांक कातोलीक करून भोंवची न्ही कॉन्वर्ट करपा नाका तुमी आतां गोंयांत पळय कातोलीक आहाय सगळीं बरी जावाय लाखांनी कातोलिकां गोंयांत जाणाय तुमी कितू लाख आहाय तीं गुगलाचेर मान चुये कितू पर्संटेज कॅथलीक आहा तीं चुये हितू कातोलीक तर बरी जाल्यार गोंय जातो कितें चुये हें पळय सगळें वायट व्हडलो आहा गोंयचेर सगळें बेश्ट साप जावन येतलें आपुणूय तेका तुमगे मोर्चे आनी बावटे आनीक तुमगेली ताकत दाखोवपाक तुमकां गरज पडपा ना कित्याक जेजू म्हणटा शांती तुमकां दवरता जेजू शांती दवरलो आहा पूण आमी ती दिवपा जाय दुसऱ्यांक त्या दोना ती शांती वस्तोली जेजून दवरलो आहा ती हे बायबलाचेर आनी संवसारांत देंवसरा जेजून हारायलो तें हांवें सांगो नाका तुमकां मुगे दुसरी प्रिचींग आयकाय न्यूज जाल्या संवसारांतलो देंवसराक जेजून हारायलो देंवसराच्यान संवसारांत कांय करूं जायना तुका देंवसार कितलो दुखयत बेगीन पवित्र जाव हें दूख तुगेलें पयस जातलें सारकी गॅरंटी तूं म्हणटा आपल्या हो सोतायता तो सोतायता कित्याक तूं पातकां आहा तेका लागून तुका देंवसार लागोता पवित्र आहा तेका देंवसार लागना तेका देंवसार
कोडसोर धांवन पयस धांवन वेता फ्ली फ्ली इंग्लिशीन फ्ली म्हणटाय द डेवल फ्लीज फ्रॉम मी बिकॉज आय एम द डुअर ऑफ द वर्ड ऑफ गॉड कित्याक हांव जेजूचें उतर पाळटा मानता दुसऱ्यांक सांगता दुसऱ्यांक शिकयता दुसऱ्यांक दुयेंसां बरीं करता त्या दोना देंवसार तुजे सोलो कोडसोरोन वयता कित्याक देंवसार खबर आहा जेजू गेल्या देवा गेल्या उतराच्या मुखार मुगेलें कांय चलना कित्याक म्हाका हारायन काबार देंवसार कांय ना संवसारांत तर आमकां इतलें सोंपें करून दवरलो आहा जेजून संवसार उगत करून दवरलो आहा कोणा कडेन झुजूंक आमकां गरज ना तेका लागून जेजू म्हणटा हांव तुमकां शांती दिता तुमी वायटां रावन तुमी दुसरें मान पोंदा उडोवन सकल उडोवन तेंको जगोन तेंका कोठां व्होन हें करून तुमी शांती आनी मेट्टो खुंयची तुमकां अशें करून शांती मेळटा ही सगळी संवसाराची शांती तुमी तुमगेल्या बोळान पयशान कोठां व्होन हें करून तें करून तुमी शांती घेवपाक वताय ही शांती न्ही हें सगळें देंवसरा गेलें आनी जेन्ना तूं तें सोडून सगळें पवित्र जातलो त्या दिसाक तुजें पवित्र आत्मो येयलो म्हणटकीर तुका शांती मेळटली आनी मागीर म्हजी भाशेन तुमी दुसऱ्यांक दितलीं ओ जेजू भाशेन तुमचें काळीज उचांबळ जावंक दिवं नाकात सगळी भिरांत सोडात भिरांत म्हळ्यार फियर हो एक वायट आत्मो एक मनशाच्या भितर आतां हे टायमाचेर हांव तुमकां सांगता हजारांनी आत्मे आहाय वायट टीव्ही एडिक्शन आनी केसो सगळें एडिक्शन चुये कितू कितू देंवसार जाता तें मेजय तुमगे जिवितांत एक एक फूट मारपाचें गाडी मारपाचें वायट चिंतपाचें कोणा सकला उडोवपाचें खबर करपाचें आजारभर तुमगे तो फ्रेंड आहाय जाल्यार आजार देंवसार जालो इजिली वो आजारभर देंवसार तुमकां नाडटात आतां भुरग्यांगे चुये कितू फेसबूक आनीक इंस्टाग्राम आनीक वॉट्सएप म्हूण आसूं कितू हजारान फ्रेंड आहाय ते चुये मागीर चुये देंवसार जालें कितुलें मेजय टोटल मारे एक एक मनीस तेंगे फ्रेंड जावन आसा देंवसाराचें रूप सगळें वीक वीक उंकताय त्या तुमगे जिवितांत ही कोण फ्रेंड जालो हांय तेंगे जिवितांत ते वीक उंकताय आनी मागीर तेंचें जिवीत पाड ती मागीर भुरगीं पिश्यां भाशेन भोंवताय सुये ड्रग्सांक कित्याक लागताय भुरगीं हेका लागून माय पायचो गुन्यांव माय पायन तांकां पोटां आसतसान तांकां पवित्र आडयलो न्हय तेका लागून भुरगीं ड्रग्सां लागोलीं गोंयचीं चुये कितू भुरगीं चुये कितू पर्संटेज ती काडय आतां 27 तुमचीं काळजां उचांबळ जावंक दिवं नाकात सगळी भिरांत सोडात तर जेन्ना मनशाक भिरांत येता तेन्ना काळजां उचांबळ जाताय 28 हांव वेतां आनीक हांव तुमचेशीं येतां अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण तुमी आयकलां तुमी म्हजो मोग केल्लो जाल्यार हांव बापायशी वेतां म्हूण तुमी संतोषभरीत जातले आसल्यात कित्याक बाप म्हजे व्हून व्हड आतां हिंगा आमकां दिसून येता की जेजू म्हणटा आमी तर जेजूचो मोग केलोलो म्हणटच त्या लोकांनी त्या दोणां जेजू मोचिनी पयलो जाल्यार तांकां ते संतोषभरीत जावपा म्हणटा तो जेजू संतोषभरीत कित्याक बाप म्हजे व्हून व्हड सगळे पाटी जेजू म्हणटालो बाप म्हाका सांगता आनीक तें सगळें हांव कोता म्हणटच जेजू म्हणटा बाप म्हजे व्हून व्हड तेका लागून आतां आमगेले घरांत चोया माय पाय गेलो आनी भुरग्यां गेलें हें चोया आमी कितको आसो तो संबंद माय पाय भुरग्यां व्हरून व्हडूच जालीं सारकी खबर ती तर हिंगा आनीक सांगपाचें आनी कांय ना कित्याक बाप म्हजे व्हरून व्हड तो जेजू आपूण बापा गेलो पूत म्हूण जाल्यार बाप जेजू परस व्हड जालोय तें आनी सांगपाची गरज ना भुरगीं माय पायच्या व्हरून व्हड जायनाय तर जेजू आमकां हिंगा सांगता हांव वेतां आनीक हांव तुमचेशीं येतां जेजू हिंगा आपल्या गेलें 3 दिसांनी पुनर्जिवीत जावपाची खबर येचोय आनी कोणें ताका उगडास कोता आनीक हांव येतां म्हणटा जेजू पोत्तून
पोत्तून कोण जावन येता, पोत्तून देव जावन येता जेजू. आतां मनीस पातोक नासलोलो मनीस जायन जेजू जियेलो संवसारांत. आतां हांव तुमचेशी हांव वेतां आनीक हांव तुमचेशी येतां. तर जेजू म्हणटा हांव वयतां. म्हणटकीर हांव आतां मोत्तलों मुगेलो पॅशन ऑफ क्रायस्ट सगळे त्रास कोश्ट सगळें घेवन आपल्याचेर हांव मोत्तलों आनीक हांव परतून येतलों. तर हिंगा एक गांव आहा गोंयां सावंड्डे म्हणोन कुरचोरे म्हणटाय. थिंगा तर तूं घरांतलो तर भायर सोन वयता जाल्यार आपूण वयता म्हूण न्हय. आमगे गोंया हेर कितें म्हणटाय आमी वयता म्हणटा खूंय बाजरां वयता वा कॉलेजी वयता ओर कसले कामां भायर सोन वयता म्हूण सांगोन वयताय. कोणाकूय घरां कोण आहाय तीं डाड आहा जाल्यार वयता डाडा कॉलेजी वयता मामा कॉलेजी अशें कोन्न वयता म्हूण सांगताय. पूण हिंगा कुरचोरे म्हणटाय थिंग कितें म्हणटाय सावंड्डे थिंग म्हणटाय येता म्हणटाय. येतां म्हणटा येतां हेंचो जेजून म्हणटा अशें कोन्न. हांव वेतां आनीक हांव तुमचेशी येतां. थिंग सावंड कितें म्हणटाय हांव येतां म्हणटा ओर येतां म्हणटाय वयता म्हूण न्हय थिंगा. कित्याक त्या लोकांगेले मोतीं कितें आहा तेंगेल्या पुर्वजांनी वा तेंगे वडिलांनी मोतीं घालून की वयता म्हळ्यार तूं घोडये मोगतलो आनी परतून येवपा पावपाचो ना. हो संबंद तेणी देंवसरागेलो संबंद घेवन दवरलो आहा. तेका लागून ती भिन कितें म्हणटाय येतां म्हणटाय म्हळ्यार कितें आपूण बरे भाशेन परतून येतलो. पूण कितको येतलो तूं तर येता म्हणपा तुका जेजू तूं पवित्र आसपाचो. तुका तर येवपाचो गॅरंटी तर तूं दिता घरा कडेन आपूण येता म्हणून. कॉलेजी वचोन येता वो इस्कुला वचोन येता वो बाजरां वचोन येता वो लायटी बील भरून येता ओर रेशन घेवन येता सोसायटी सान येता म्हणटाय वयता म्हूण न्हय. आमी रेशन हाडूं वयता म्हणटाय काबार. बाजरां वयता म्हणटाय आमी हेर सोदांचे भाशेन गोंयकारां हेर. पूण हिंग कितें म्हणटाय सावंड्डे हांव येतां म्हणटाय तेका कितें गॅरंटी आहा येतां म्हणपाक. हीं सगळीं फकाणां. तूं उतर तीं आड उडय पत्ती उडय कितें उडय तुका तर गॅरंटी दितो जाल्यार तूं पवित्र आसपाचो ना तुज्यान कोणाक गॅरंटी दिवपा जायना. सोंप्या उतरांनी सांगता तुमकां. तेका लागून गांवचो सावंड्डेचो एग्जांपल घेवपा पड म्हाका तुमकां. तूं तर परतून येतलो जाल्यार तुका गॅरंटी आहा तूं पवित्र जातोच. तुका जोरी तर कोणें तूं धर्म परगोट म्हणून कोण रागान तर तुका जीत मारलो जाल्यार तूं मेलो. नाजाल्यार तूं गॅरंटेड परतून येतलो. तुज्यान सांगों जाता येता म्हणून. तूं एक्सिडेंट जायन मरपाना केसोच दुयेंस लागोन मरपाना वो कोवीड जायन मरपाना तूं कित्याकूय मरपाना सारकी गॅरंटी. तुम तो जेजू भाशेन वावर केलो जाल्यार तूं बेश्टें मरण मरपाचो ना. आकांताचें मरण दुयेंसाचें मरण फकत तुका कोणें जीत मारलो जाल्यार इतलेंच. जो पवित्र आहा तेज्यान म्हणपा जाता हांव येतां म्हणून. तेका लागून जेजून म्हणलें हांव वेतां आनीक हांव तुमचेशी येतां. अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण तुमी आयकलां. जेजून सांगलोली जायते फावट सांगोता जेजू हिंगा थिंगा आपल्यागेली एक कोश्टांची येवपाची आहाय ती आनीक आपूण इगोज मोडून तिसऱ्या दिसाक हें देव तेंपल परतून बांदतलो म्हणटच तिसऱ्या दिसा आपूण परतून जिवोव जातलो आनी तुमच्या मोद्या परतून येतलो देव जायन. आतां जेजू म्हज्या भितर आहा कित्याक जेजून सांगिलां जो मनीस पवित्र जाता तेजे भितर पवित्र आत्मो येतलो आनी सदांच तो तुमचे भितर ठिकाण करतलो आनीक हांवूय आनीक म्हजो बापूय येतलेत आनीक तुमचे भितर आपलें आमचें घर करतलेत. हितून आनीक दुसरी आनीक सोजमणी कांय ना. तूं पवित्र जायना तुका कसलेच देवागेले भेटोवनीत ओर
कसले देवा गेले भाग पडे हा तितून भाग ना तुका वांट ना तें तुका फावो जायना हेका लागून आमी आमगेलो संवसारांत एकूच कार्य आहा आमगेलें एकूच आमी विशय आहा आमगेलो संवसारांत जेजू भाशेन जायन जेजू गेली खबर लोकांक सांगपाक कित्याकू तेंगेलें जिवीत तेणी न्हवसोरून वायट जिवीत सोडून बरें सोर्गीचें जिवीत तेणी संवसारांत सारपाक आनीक तें म्हाजी मेल म्हणटोच तें मागीर सरकार कंटिन्यू जाता हांव तुमचेशी येता अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण तुमी आयकलां तुमी म्हजो मोग केल्लो जाल्यार हांव बापाशी वेतां म्हूण तुमी स्वतूच बरीत जातोले आसल्यात कित्याक बाप म्हजे वन व्हड तर आतां जेजूचो मोग केल्लो जाल्यार आमी कातोलिकांनी आमी तो जेजूचो मोग केल्लो जाल्यार आमी जेजूच्या भाशेन जावपाचीं सगळीं कातोलिकां आमगेली माय पाय जावं नाय ना म्हूण आमगे शेमा शापाय जावं नाय शेमा शापाय ती म्हूण तूं नेणार आहलोलीं त्या कोडे तितूले बायबल नासले ते तेंपार म्हूण तूं लातीन चलतालें मीस म्हणटच त्या कोडे तेंगे भाशेन तें आचपाक कोण चडश्या आदले लोकां आमगे शेमा शापायक पूण आमगेली माय पाय मामी डॅडी कोण म्हणटाय ती तुमी मामा डाडा सगळें वाचूंक कोडटा 99.9% कॅथलिकां वाचूंक कोडटा गोंयांत आनीक कोंकणी बायबल वाचताय आमगे माय पाय आतां ल्हान भुरग्यांगे म्हणटा सांगोकू नाकात सगळ्यांनी एसएससी केशी भाशेन दोख मान देखून प्रायवेट एसएससी पूण केल्या कोंकणी शिकलें हिंदी शिकलें आनीक ओदी नॉर्थां आहाय ती मराठी शिकलें थर्ड लँग्वेज आमगे तेशी म्हणटा फ्रेंच आनीक पुर्तुगेज ती चलताली ती शिकलें आनीक जायत्यो भासो शिकल्या पूण कितें फायदो 60 बूट लाट म्हणटाय त्यो खबरो इतुलें शिकोन तुमकां जेजूची वळख तुमी घेवंक पावनाय म्हाका इंग्लीश हिंदी कोंकणी कोट्टा त्या मराठी देखून हांव ट्राय कोता चोया अशें करून आमी इतल्यो भास जाणा आसलीं पूण आमी जिवीत काबार केलें निर्फळ केलें आमगे जिवीत आसूं हांव पूण तरी 5 म्हयने जाले पवित्र जालो आतां तुमचें कितें हेर कातोलिकांचें कितें आतां केदोणां सुदरतलीं गोंयचीं कातोलिकां केदोणां जेजूचे बरोबर येवन जेजूचो मोग केदो कोतलीं वा धांवत रावतलीं वेलांकणीकूच थिंगा इतुले ट्रीप मारताले वेलांकणी लोकां व्हरोंक प्लस गाडी घाताय हेस्ताक आनी ट्रेन रेल्वेत प्लस बसयताय कितल्यो हें तें आमगेलें जेजूचो मोग केल्लो जाल्यार आमकां हिंगा वचपाची गरज नासलोली तुमकां हें टॉम डिक एंड हॅरी नाका आहलो सांगताय वच थिंग न्हंयेन कोर थिंग हेस्ता वच थिंग 4 न्हंयेन कोर वेलांकणी वचोन आनी दिमकुऱ्यांनी चल धिमी फोड मागीर त्यो धिमी पेकोवप आनी रोजार करूंक पडटा मागीर सायबीण मागीर आनी रोजार कोताय सायबीण मुगे धिमी पेकोय मो आतां हें सगळें आमगेलें कातोलीक कोताय कित्याक आमी जेजूचो मोग केलो ना जेजूचो मोग केल्यार जेजू आमगे काळजां आहा देव आमगे काळजां आहा पवित्र आत्मा आमचे भितर आहा आनी कोण हूंय धांवपा जाय तुमकां ही रेस मारताय ती केसो गरज आहाय रेस मारपाक जेदना जेजून बरे भाशेन सुडोवन सांगिलां वो बायबल उगोड्याय दोळे कुड्डी जायना काय कुड्डी उगोड्याय दोळेत मुजे भाशेन पूण जायाय पवित्र आतां बेगीन आनी राव नाकाय बरे भाशेन जेजून सुडोवन सांगिलां हांव आनी म्हजो बाप येवन तुमचे भितर आमचें बिराड कोत्तेल्यात आनी पवित्र आत्मा म्हणटा पयलो आहायच पवित्र आत्मा तुजे भितर ना तें आनी येवपा शकनाय देंवचार आहा तुजे भितर आनी पवित्र आत्मा आहल्यार तूं मुजे भाशेन काम कोतलो ओ जेजू भाशेन ना जाल्यार सायबीण मागीर देगयाय ना जाल्यार इकरा शिसासलोले तेंगे देगयाय एक्ट्स ऑफ द आपोसोलाचे हांव घेतलो मुखार 4 एवांजल काबात रे
एक्ट्स ऑफ दी आपोस्टल घेतलो. तर आमी हेंची वळख देख तेंगेली तेणी पळय जेजून कितें केलोलें तें तेणी केलें. पूण आमी करून आमी नालायक जालीं गोंयकारां. आमी तें सगळें सोडून दिलें. तर आतां आमी कितें करया? आतां पूण जाय जागीं कोण जितीं आहाय तीं मेल्याय तीं गेलीं फेरनात. तांकां मीस दिवपा तुमी सोड्याय आनी मिसां तुमी बरीं आयकाय तुमगेले जिविताची नवसण कराय त्या मीस आयकोन. तुमी मेलोल्या मीस दिवपा धांवनाकाय. तुमचें कांय बरें जावपा ना. तुमी थिंगाची फेरनातूच. जितीं आहाय तीं मीस हें आयकोन रेतीर आयकोन हें मुगे प्रवचन हें सगळें आयकोन बेग जाता तितू बेगीन पवित्र जाय. ना तूं मीस दिवपाक तुमी धांवताय मागीर तुमी मोन वयतलीं थिंगा. एक्सिडेंट जाता आनी कितें जाता. तुमचें मागीर कॅन्सर जाता जाणाय तुमी आतां गोंयांत. आनी आतां न्ही हें कोवीड येयलो आहा सारकें. तर हितू तुमी आनी कांय बरें भोगूंक पावपा नाय. तर जाता तितू बेगीन हें सगळें सोड्याय पवित्र जाय. तुमी म्हजो मोग केल्लो जाल्यार हांव बापायशी वेतां म्हूण तुमी सोंतोच बरीच जातले आसले. तर जेजूचो आमी तर मोग केलोलो जाल्यार आमकां खबर आहा जेजू आनीक बाप आनीक पवित्र आत्मा आमचे भितर आहा. तर आमी सोंतोच बरीत आमचें जिवीत सारपा जाय आसलोलें. आतां आमकां हें सगळें खबर आहा. आमी सारकीं पिकलीं. मीस आयकोन आतां टीव्हीचेर म्हूण जायतो लोक डेली चोयता आसतलो ओ वांट घेता आसतलो आयकोता आसतलो कितें जावं. पूण आयकताय तो शर्मा तो कानार पडल्या पुरो आनी टीव्हीचेर कितें कोतलीं तुमी. ओके चलय आयकताय तो गरजेचो. देवाचें उतर गरजेचें. तर हें आतां आयकोन सारकें पिकलें गोंयकारां कातोलिकां. कितू कोंकणी मीस येताय दिसा. त्या भायर ओदी गोंय जायतीं गोंयचीं आयतारां आनी घाताय. ओ कोपेलां कितें जावं धर तूं. तर आमी सोंतूच बरीं जावपा जाय आसलीं गोंयकारां. पूण आमी कितें आमी भियोन आमी चिकना भाशेन जायन ते बेबकां भाशेन जायन आमी भियोन सारको माताय धांव हिंगा थिंगा. वेलां कणीक आनी कोण हुर्साचे बोलेर आनी कोण सांतांचे बोलेर. आनीक मागीर ब्रादर प्रिचर आनी ते टॉम डिक एंड हॅरी तेंचे बोलेर. कित्याक आमी सारकीं भिल्याय जेजून हेचो वयर म्हणलोलें सगळीं भिरांत सोडात. आनी आतां जेजू म्हणटा तुमी सोंतोच बरीत जातेले आसले तुमी तो जेजूचो मोग केलोलो जाल्यार. पूण आमगेलो सारकी भिरांतेन गोंयकारांक काबार केले देंवसरान कातोलिकांक. आनी सोंतोच आनी आहा खूंय हे भिरांतेंत. सोंतोच कोर कोन्न गेलात. कोण बायल घोवा उडयता घोव बायल उडयता एकामेकागे झगडी ही ती चालू आहाय. मागीर तितून मदें भुरगीं सारकीं सुणी माजरा भाशेन मागीर भुरगीं झगडटाय. मामा डॅडा म्हणटाय भुरगीं आसतना तशें झगडटाय तीं आमी झगडटालीं. सारकें पाड पडलां गोंयकारांचें. पाड पडलां निसणटोन जालां गोंयकार कातोलिकांचें. सोंतोच बरीं जातोले आसले सोंतोच खूंय पाड पडलां गोंयकारांचें. सोंतोच बरीं तर कोण गोंयकार आहाय. एक पूण घरा मेळटा गोंयां सोंतोच बरीत आसलोलो. जाय आतां सोंतोच बरीत जाय आतां कांय करपा नाका म्हूण जेजून. तुमी म्हजो मोग केल्लो जाल्यार. जेजूचो मोग करप म्हळ्यार कितें? जेजू पवित्र. तो जेजूचो मोग कोता म्हळ्यार तूं पवित्र जावपाचो. नाजाल्यार देंवसरा आनी जेजू देव कित्याक फेरना उडोवपाचो. बाबा तूं म्हजे बलेर राव हांव तुका एक कूड दिता हेवनांत सायडीन. तुवें सानी बानी मारल्या जाल्यार मागीर हेवना येयन. ना जेजून देवान काडलो तेका उज्या शेवटिलो इफेर्न दिलें. तर तूं तर वायट आहा जाल्यार तूं जेजू मोग आनी कोतो कितको न्हू. तूं तो पवित्र ना जाल्यार जेजू मोग कोतो कितको तूं. देंवसरा सावन जेजू मोग करपा जाता देंवसराच्यानू ना. ते दोनी टू सायड्स ऑफ द कॉयन म्हणटाय ते देव आनी देंवसार मेळपा शकना केसोय. एक कॉयन पयस घे आनी चोय तेश आनी येश आहा ते एकामेका मेळटा ना. तर जेजू म्हणटा तुमी म्हजो मोग केल्लो जाल्यार
तूं पवित्र देवाचो मोग कितको कोतो तूं पवित्र आसपाचो आहा बायबलाचे वेर सामके गोंड सांगना तुमकां हांव दोज हू वर्शीप मस्ट वर्शीप इन स्पिरीट एंड इन ट्रूथ बिकॉज गॉड इज स्पिरीट एंड ट्रूथ सारकें सोंपें आमी कान दापल्याय दोळे दापल्याय आमगे मेद खुसोल्या कितें कोण जाण गोंयकार कातोलिकां गेलीत कांय वचना मोती येशी आयकताय तेशी भायर सोडटाय घाराको शार देऊन कितें सांगलो रे म्हळ्यार म्हाका ते कुंकूड आसून नासलो मिसा सायत्रीत पूण मिसा वचोन येयली एसो आमगे गोंयचे कातोलीकपण सोडयत वायट सोडयत मुगे डिस्क्रिप्शनान चोयत 5 मिनटांनी 7-10 मिनटां भितर तुमी जाली पवित्र आनी तें कोणाकलें आयको भोंवनाकाय तुमी तुमी ही हो कोर्स करपा थिंग सर्टिफिकेट करूं जाय हिंग म्हयन्याक कोर्स आहा बायबलाचो थिंग आनी वर्सा कोर्स आहा ते सगळें सोडयत कोर्स कोतांक तूं मोन वचत ते कोर्स आनी कांय ना तूं घाराको बसून आशिल्लो थिंग आयकलें आयकू तें अको सर्टिफिकेट मेळटा तुका हांव कोर्स केलो तेंका जाणा हांव सारकें वायट सुण्या भाशेन जिवीत जियेतायत कांय ना बरें जिवितां बायबल कोर्स बायबल सर्टिफिकेट कोर्स और डिप्लोमा कोर्स कितें जावं तो कितें करूंक तूं तो हो वेव्हारांक घालना बायबल तुगे हातींय आहा तो अशी तूं वेव्हारांक घाल तो सर्टिफिकेट घेयल मग तूं स्वर्गार वयतलो ना इफेर न्हूच तूं जे मेरेन जेजूचो मोग केल्लो जाल्यार घोडी तूं इफेर ना वचत आसलो स्वर्गार वचत आसलो जेजूचो मोग केल्लो जाल्यार तुगेलीं सगळीं दुयेंसां बरीं जावपाचीं आनी तुगेलीं बायल भुरगीं तेचें कोडपाचें की आमी आतां गोंयकारांक कितू बरीं आहाय तीं आमी कोडटाय तेजें आमी कोडलें आमगेलीं सगळीं मेलो इफेर ना गेलीं कित्याक आमगे तर ताळ मूड तर बरें आसलोलें माय पाय गेलें शेपाय शेमाय गेलें आमी सगळीं हिंगा सोंतोच बरीच जेवपाचीं चोय पूण ना एक पूण घराबो ना सोंतोच बरीत कित्याक बाप म्हजें वोन व्हड तर आमी कसलें मागणें कोता आसतना तूं जेजू जेजू देखून जेजूको कांय मागो नाकात तुमकां सांगिल्लें पयलीं देखून जेजू म्हाका हें दे रे जेजू म्हाका तें दे रे कांय मेळपा ना तुका बापा कडेन माग म्हणून जेजून सोंपें सारकें तुमी कोणी हेगे प्रिचरा गेले ते टॉम डिकन हॅरी गेले आयकोन तुमी ती मागण दिताय रोजार दिताय तेल्स कोताय आनी कितें कोताय तें सगळें हाल्स आनी तें केलें म्हणून सारकें कितें कितलें बरें कर तूं सगळें हें जावपा तें कित्याक शिरी पडपा न्ही तें उमत्यार कळशा उदक उमत कोळस पोत्त दवर आनी कोळशा वयल्यान उदक घाल कितें जाता कोळस भोत्ता ना तो तूं पवित्र जायना आनी मागणी कोता कांय फायद ना उमत्या कोळशार उदक तुगे मागणी सगळीं वेस्ट तूं चालाक मातान बोलायक पेटा कोता तुगेली तूं चालाक मारीत आहा देवा रोजार कोता तेर्स कोता आंगण कोता वेलांकणी वयता आनी हुरसांबली वयता तूं चालाक मारीत आहा देवा तुगे बोलायक पेटा जायत आहा तुका न्ही बोलायकान तुगे बरी जायना ती जे मेरेन तूं पवित्र जायना ही चालाक मान बोलायक पेटा करपाची गोंयकारांनी तुमकां स्वता देवा चालाक मातली आनी देवाकोचें काम करून घेतली मो देवाकोचें जायना आमी सातांको धांवतलीं सातांको जायना वेलांकणी धांवतलीं वेलांकणी जायना मायंड हुरसाको धांवतलीं इथ मनीस मागीर मोन गेलो पातोळ बोलायक मागीर पेड्ड्यार जायत आहा तितून धांवत आहा रेस चालू आहा एश बोलायक पेड्ड्यार जायत आहा तुमी तुमगे जिवीत नवसोरपाचें वायट सोडपाचें कांय सोदनाय तुमी पोतून याची गेले थिंगा सोरो आनी हें तें सगळें चालू पोतून हिंगा येयले मागीर धांवताय हुंय वेलांकणी आनी हुरसांबोली आनी हिंगा थिंगा लूट हांव केन्ना मायंड हुरसांको वयतालो ना न्ही हांवूय वयतालो कामाचे बिजी आहा मग राती 10:30 देखून गेल्या लोक आहा थिंगा ना न्ही आहा हेस्ता तर येसोले आमगे गोंयकारांक कातोलीक पण मुगलें सेम आसलो तें 5 म्हयने जाले आतां हांव पवित्र जाला तर तुमी जाय साय सोंपें म्हाका 7 वर्सां लागोलीं कित्याक म्हाका एश कोन्न कोणें सोजमणी दिवंक ना 7 वर्सां पयलीं देखून तर आतां म्हाका सोजमणी मेळोन 5 म्हयने जाले हांव पवित्र जालो हें सगळें सोडलें तर आमी जेजूचो मोग केल्लो जाल्यार आमी सोंतोच बरी जिवेत जेवपाची आतां आमकां कळ्ळें तर आतां आमी
संतोश भरीत जिवीत आमी सगळीं जियेया आनी आमगेले दर एक आमच्या घरांतल्या मेंबरांक आमी संतोश भरीत जिवीत दिया आनीक आमी मरोन वयतरी लांब जिवीत संतोश भरीत जिवीत काडटरी आमगेले पिळग्यां वयल्यान लोकांक कळटलें की हे कातोलीक संतोश भरीत जिवीत जियोवपाचे मनीस 29 हें घडोवन आयल्या उपरांत तुमी भावाट दवरचे खातीर आतां हें घडचे आदीं हांवें तुमकां सांगलां आनीक तुमचे लागीं चड हांव उलोवचो ना ह्या संवसाराचो अधिकारी येवचो जालो म्हजे वयर ताका कसलीच पदवी ना तर जेजू हिंगा म्हणटा आपल्यागेलो मोर्दांचो वोगोत जावपाचो जाला आनीक तेका देंवसराय स्वता की हांवें जेजूक जीत मारलो जाल्यार हांव गेम जिखिलो पूण जेजू म्हणटा म्हजे वयर ताका कसलीच पदवी ना देंवसरा गेलें मनशाचे बोगलेर कांय चोलना फकत देंवसार तुगेले मोतीन ती चिंतनां घाता आनीक मागीर ती चिंतनां तूं मनान घोळयता आनी मागीर ती तुगेली वेव्हारांत ती मागीर येताय ही सगळ्यांत तूं वायट कोत्ता तें तेका देंवसारा पदवी ना खंयच्या मनशाचेर तो केदो किरमिंदो जावं कोणू जावं देंवचारा पदवी ना तेगे हातींत आर मदीन कोणा जीत मारपाचो सूर्य दिन जीत मारपाचो वर कोणा घात घेवपाचो वो कोणा चाळी सांगपाच्यो ह्यो सगळीं कामां देंवसरा गेलीं बारीक हें चोरप तें चोरप एकनागप तेका लुटप तेगे भाट खावप आनीक दुरी गाड काडप आनी भाट भितर घेवप हीं सगळीं कामां देंवसरा गेलीं असो केलो घोराबो एक देखून सातिस्फाद जालोलो ना चोय आड्यात चोयत कोणा नागयलोलें कितें खातालीं तेंचें कितें येयलें तें चोयत पयस वचपानी आमकां अमेरिकन प्रेजिडेंट वर आनी हुंचो हे प्रेजिडेंट आनी तो प्रायम मिनिस्टर आनी हो फ्रिडम फायटर तेंगे आमकां कांय हांव केन्ना घेयना तेंगे हें आहाय ती जायत पिक्चर घेताय तेगे हो कोट आहा तेस आहा तेशें आहा मो सगळे पाड पडलो कोट तेत आमी घरां चोयाय नोदोरमान कितें जालें ती जाण एकल्या गेल्यात निसणटोन जालां कातोलिकां गेल्या गोंयच्या म्हजे वयर ताका कसलीच पदवी ना देंवसराक मनशाच्या वयर कसलीच पदवी ना फकत मोतींत चिंतनां घालपाचें इतलेंच हातीन दोन देंवसराच्यान कांय करूं जायना आपल्या त्रासां उडयलो मरे आपल्या होंडां उडयलो मरे म्हणटाय तुमी कोणें दुसऱ्या बोट दाखयतायत तेगे गुन्यांव आपूण तेज बारबो गेलो आनी आतां हांव पिवपा शिकिलो सिगरेट मारून शिकिलो तो मुगे फ्रेंड बोर न्ही मागीर मागीर म्हणटाय ओय मुगे भुरग्याक गुन्यांव कोनाय ती म्हाजी तो बोर न्ही तो तेगे आमी जात्याक मेळ्ळी आनी तें होंडां पडलें सगळीं असो कोणा दुसरें बोट दाखोवप कित्याक आमकां जाण एकल्याक शक्ती ना आमी हिंगा चिकना भाशेन चिकन आवट जालें सारकीं कितें जालें दुसऱ्या बोट दाखयलें तेणें आपले एस केलो तेणें होंडां उडयलो मुगे बोटीर काम जावपाचें तेणें ऑफिसां पीन मारली तेणें म्हज्या चड पयशे दिले हें जालें तें सगळें बोट दाखोवप दुसऱ्यांक तो मागीर तेश काटा आनी कोणा बोट दाखयतात हें आमगे सगळे एकामेका बोट दाखोवपूं हा मुजो गुन्यांव ना हितूं कातोलीक आमी कांय गुन्यांव कोनाय कोणूच जावं मुगे गुन्यांव न्ही तो कोणूच सगळे दुसऱ्या बोट दाखयताय तेणें अशें केलें म्हाका तेणें होंडां उडयलो अशें केलें तेणें आमकां होंडां उडयलीं आमकां बरें घर मेळपाचें हें भाट येसो भाट दिलें तेणें आमकां कांत येसो रस्तो ना आनी कोणा दुसऱ्या शेजऱ्यां एका तेका सगळ्यांक बोट दाखोवपा आमगेलें पूण आमकां जेजू कितें म्हणटा म्हजे वयर देंवसराक कसलीच पदवी ना जेन्ना तूं ही चिंतना ही मना घोळोवन तुका करूंक पडटा ती देंवसार तुका करूंक लायना तूं मागीर देंवसरान हें तुगे मोतीन घायल म्हणटच तूं मागीर तें चिंतून मागीर तूं कोता तूं म्हणटा हें बरें शॉर्टकट
पूण तुका तर जेजूचो तो मोग कळ्ळो जाल्यार तें सारकें शॉर्टकट, सारकें इझी. पवित्र जाय आनी चुया कितू इझी तें. तुका एका पयशाचें टेन्शन ना तूं पवित्र जाल जाल्यार. तुका चिंतपाची गरजू ना. तुवें फकत हो वावर करपाचो जेजू गेलो जालें. 31 पूण हांव बापाचो मोग करता म्हूण आनीक बापान म्हाका दिल्या ती आज्ञा हांव सारकी पाळटा म्हूण संवसाराक कळोन येवंक जाय. बापान म्हाका दिल्या ती आज्ञा देवान मोइजेसा कडेन 10 मानामें दिल्ले, सगल्या लोकांक दिल्ले. मोइजेसान म्हळें चल दोंगरार या, होरेब पर्वतार. आतां गुगलाचेर मान चुयाय हो होरेब पर्वत, मावंट होरेब खूंय आहा तो चुयाय. गुगलाचेर माराय चुयाय, युट्यूबाचेर व्हिडिओ देखून आहाय चुयाय. हो खूंय गेलोलो मोइजेस आनीक तो दोंगर खूंय पडटा आनीक लोक ओरोण्यासान नदीचेर हे दर्या हेजे नदी ती व्हडली सुएज कॅनल म्हणटाय ती. आतां बोट्यो सुएज कॅनलांतल्यान पास जायन युरोपा येताय. तर हो खूंय पडटा चुयाय आनीक ते नदीचेर जेजून बोडीमान मोइजेसान देवागेले देवाच्या बोळान ती नदी उदक बंद जालें दोनी वाटेन आनीक त्या मदींतल्यान चलोन गेले. आनीक मागीर चलोन येवन मुखार मागीर इजिप्टान भितर सरचे न्ही फुडें ते हिंग पावले होरेब म्हणटाय थिंगा. आनी मागीर थिंगा देव त्या कडेन उलयलो सगळे आतां दोंगरार येय. पूण सगल्या लोकांन कितें सांगिल्लें, आमी येयनाय, तूं एकलो वच, आमी तुका आतां मिनिस्टरा कितको आमी निवडून काडटाय, तूं आमगेलें गोंय चलय नाजाल्यार तूं आमगेली कॉन्स्टिट्युन्सी चलय. ते भाशेन ह्या लोकांन कितें म्हणलें, चल आमी आमचे सगल्यांचो वडील अधिकारी तूं एकलो वच, आमी आनी येयनाय. मागीर मोइजेस एकल्याक वचपा पडलें लोक येयना म्हूण. तर मागीर जेजून थिंगा हे मानामें दिले 10 आज्ञा. कित्याक लोक तेदना खूब पातकां आहलो आनीक इज्रायल लोकांक ओरोण्यान दवरले इजिप्टान. तर हेका लागोन जेजून सगल्या लोकांक बरें जावपा जाय म्हूण देवान त्या दोणां हे आज्ञा दिल्ल्यो मानामेंत. आनी मागीर ह्यो आज्ञा पळय आहल्यो त्यो 613 जाल्यो मागीर मुखार वयता वयताय जेजू येयले त्या दोणां. इतुल्यो मागीर लोकांगेले ही आडकूड ती आडकूड कांय करपा जायना. सारके आमचे हात बांदल्याय म्हणटा तेसो खबरो. तर मागीर शेवटी जेजून देवान आपल्यागे पुता जेजू धाडपा पडलो. पयलीं देवान ह्यो आज्ञा दिन चोयल्यो, लोक कोण कॅर कोना जालो. एक प्रॉफेट धरून कोणूय त्या टायमाचेर प्रॉफेट येता तो, त्योय जाल्यार प्रॉफेटांनी जायत चूक केल्याय चोयाय तुमी. पूण एक प्रॉफेटाक देव धाडटालो जाय जाय त्या टायमाचेर आनीक आपल्यागेली आपोण येवन त्या कडेन उलयतालो डायरेक्ट. आवाज येतालो देवागेलो प्रॉफेटाक. तर ह्यो आज्ञा म्हणटा जेजू बापान म्हाका दिल्या ती आज्ञा हांव सारकी पाळटा म्हूण संवसाराक कळोन येतोलें. जेजू म्हणटा देंवचाराक म्हजे वयर पावर ना आनीक सगल्यो आज्ञा तूं तर मादून देवागेले 10 मानामेंत आतां आमकां पळय आहाय ते मादून आमी चलोल जाल्यार आमी पवित्र जातलीं. आमी पवित्र जेजूचे भाशेन. आनीक तेदना बापाक ओर सगल्या मनशाक संवसाराक कळोन येतोलें की आमी जेजूगेली आज्ञा मानताय. तेका लागून आमी देवाचे भाशेन मुगेलो वेव्हार जाता. पवित्र कातोलिकागेलो देवाचे भाशेन आमगेलो वेव्हार जावपाचो सारको सेम टू सेम. देवान उतराचेर हो संवसार घडलो, कांय नाहलोलें, काळें कीट काळूख आनीक सगलें कांय नाहलोलें धर्तरेचेर.
म्हळ्यार जमनीचेर देवान एक उतरान केलें. तर आमगेलें पवित्र कातोलिका गेलें एक उतरान काम जाता. पूण आमी हेगेली वळख तेगेली वळख नासता म्हणटा पयशे देखून चलनाय आतां. पयशां परस पावर म्हणटा ते वळखी आहा, वळखीचें काम जाता आतां. कातोलीक म्हणटाय आं, दुसऱ्या लोकांक खबर करिना. कातोलीक म्हणटाय आज काल वळखीन जाता तें पयशान जायना म्हणटाय. जेजू जेजू गेलो. जेजू हिंग नांवू ना. हें कातोलिकांक आमगे आयतारा मीस तें बेश्टी जालां, चाल जाली ती. रिच्युअल म्हणटाय तेका रिच्युअल. जे परी आदलो लोक मेंढऱ्या मारतालो आनी आपल्यागे पातक भोगसोल म्हणटालो ते भाशेन ही आमी मिसा वयताय आनी आमी पवित्र म्हणून सजमताय. आमगे तकली ना, देव म्हणना. बायबलाचेर जेजून खूंय बरयलो ना तुमी मिसा वसाय आनी तुमी पवित्र जातलीं आनीक तुमकां स्वर्गीचें राज फावो जातलें ना. जेजून म्हळ्यार हें म्हज्या उगडासाक कुरे कितें आपल्यागेली कूड आनी रगत. जेजून कूड आनी रगत कितें केली, कित्या लागून करचिली 3.5 वर्सां जेजून पळय मिनिस्ट्री केली ती आपल्यागे कूड आनीक रगत कित्या लागून उजार केलें पयलें मोचिनी पयलें. मोता आसता म्हूण तूं सगळे आमगे त्रास कोश्ट घेयल्या. पयलीं कितें केलें आज्ञा म्हळ्यार कितें आज्ञा म्हळ्यार 10 मादामेंत आमी मानपाचे सगळें थंय मोगान भोंवपाचें. मांदप म्हळ्यार कितें तें तुका तूं कोना जाल्यार तुका कोण जीत मारपाना ना तुका जेल घालपाना कांय ना. मनशाक आपआपल्यागेलो अधिकार आहा. तूं बायल जावं चोड जावं भुरगीं जावं सगल्यांक देवान हो फ्री वील म्हणटाय तें उगतेपण आनीक मेकळेपण दिलां देवान. जाण एकल्याचे मोतींत पळय तूं चलता मत उजार कोन्न ते प्रमाणे मनशागेलो वेव्हार जाता आनीक ते प्रमाणे तूं तेजे मागीर फळ खाता. एक एक उतर मनीस उलयता तें बी जावन आहा. तर तुमी काळजान ओर तुमगेल्या सोल सोल म्हणटाय तितूं पवित्र आत्मो न्ही सोल देवान आमचेर भितर सांस घातलो म्हणटा तितूं आत्मो. तर हो आत्मो तुका पळय कितें सांगता तें तूं मनान कोता. कित्याक तुज्या भितर सोल सोल सांगता तें तुज्या भितर वायट आत्मो आहा. तेका लागून तुका सोल सांगता तूं एक सोताय तेका सोताय सगळें मागीर जिवितांत वायट. तर जेजू म्हणटा बापान म्हाका दिल्या ती आज्ञा. तर बापान जेजू केसो आज्ञा दिलोली लोकांक स्वर्गीचें राज परगट करपाची आनीक स्वर्गीचें राज तुका संवसारांत कितें करून मेळटलें तेंय जेजून करून दाखयलें मिलाग्रो अजापां. म्हणटच तुगेलें सगळें संवसारांत वायट आसल्यार देखून नपयत जातलें. कित्याक तूं आतां सद्याक वायट मनीस आहा, पातकान आहा, दुसऱ्यांचेर राग धरून आहा. तूं सगळें वायट धरून आहा म्हणून तूं हें पाळपाक पावना. तर हिंगा जेजू कितें म्हणटा बापान म्हाका दिल्या ती आज्ञा. तर जेजून आमकां आतां कितें आज्ञा दिल्या तें आमी चिंतपाचें. म्हाका आज्ञा दिल्या जेजून की मुगेलें जिवीत तुमी म्हज्या उगडासाक करपाचें. म्हज्या उगडासाक करप म्हळ्यार कितें जें पळय हांवें केलां तो तुवें फोटोकॉपी काडपाची. आतां आमी एक तुका कितें लायसन्स मेळ्ळें ओर तुगे भाटा कागद आहाय तेजी तुमी कॉपी काडून दवरतायत. कित्याक स्थितीत भायर भाटा कागद सांडोलें ओर लायसन्स सांडोलें जाल्यार तुका ती तेजी झेरॉक्स कॉपी आहा. सेम टू सेम ती दाखयल्यार मागीर तुका डुप्लिकेट लायसन्स ना जाल्यार तुगे भाटा कागदां नोटरी कडेन वचोन ती करपा जाताय. ओर कितें सिस्टम आहा ती उजार करून तुका सोंपेपण जाता. पोत्तून तुगेली कितें वस्त सांडोल्या ती तुगेलो अधिकार तेजेर कांय जायना. तुका कितें आहल्यार तेजो प्रूफ. आतां जेजू म्हणटा म्हाका दिल्या ती आज्ञा. तर बापान जेजू पळय आज्ञा दिलोली ती जेजून मांदिली हांव सारकी पाळटां. संवसाराक कळोन येवंक जाय. आतां संवसाराक कळोन येयल्यार 2021 वर्स जालीं. पयलीं शिसांनी म्हणटा कातोलीक इगोर्ज बरी चलयली. मागीर आतां कितें जालें
आतां जेजू कोतालो तेश कोन आनी शिस्त कोतालो तेश कोन आमकां कित्याक जायना? कित्याक आमी ही आज्ञा पाळनाय देवागेली आनीक ती आज्ञा पुरी करून जेजून आमकां दाखयलां कितकोन देवागेले हे मादामेतांचेर आनी आज्ञांचेर आनीक जेजूचे भाशेन अजापा मिलाग्रो करून जिवीत आमी अवलंबून दवरपाचें ह्या वस्तूंचेर. हेजे वयर तरी आमगेली नजर हटी तो दुर्घटना घटी. एक पाटी तूं स्लीप जालो, पातकान पडलो, मागीर तुका मुश्कील येवपा पोत्तून. म्हणटच कितें तूं एक पातो कोता तितून तुका मागीर आनी पातकां रेवडोत तूं, आनी पातकां रेवडोता आनी मागीर केन्ना वयर सरपा पावना तूं, मागीर जालें काबार. मागीर तुगेली दुयेंसाचो पोटोडो जाता मागीर सगलो जिवितांत. आनी मागीर पिल्लां. तर हेका लागून आमी कितें करपा जाय? देवागेल्यो पळय आज्ञा आमकां आहाय, देवागेले पळय मादामेत आहाय आनी जेजून पळय आमकां कितें सांगिलां तें आमी करपा जाय. तें तर आमी कोनाय संवसाराक कोणाक कळोन येवपाना. जेजू म्हळ्यार कोण आनीक रचणारो देव म्हळ्यार कोण तो. मागीर लोक कितें सांगता? आमी सायन्स मागताय, मानताय, ही क्वॉंटम थियरी मानताय, नाजाल्यार आमी आनी केसो लॉ मानताय, आमी एथिस्ट जाल्याय, आमी आनी कोण जाल्याय, आमी जायते भाशेन संस्था आहाय चुयात. सायन्स चर्च केस कसो इगोचे आहाय त्यो चुयाय तुमी, मारे आनी चुयाय. कित्याक तेंकां संवसाराक कळोन येयलोलें ना जेजू कोण आनीक म्हजो बाप कोण तो. जेजून सारकें प्रॅक्टिकल करून दाखयलोलें, शिसान तें मादिलें, तें केलें आनीक भावार्थ दवरलो आनीक तेका लागून आमकां आतां कातोलीकपण बरें जिवीत आमकां मेळ्ळोलें. पूण आमी कितें केलें? आमी हें कांय केलो ना आजून. गोंयांत जाल्यार खूंय दिश्टी पडना हें. गोंयचे कातोलिकां मोदें. गोंयचे कातोलीक तर खंयच्याय संवसारा वचोन तर म्हजे भाशेन कोताय जाल्यार आजून तेंगेलो गोंयांत यूट्यूब व्हिडिओ येयले जाल्यार चुयात. हें तुज्यान तूं तर जेजू भाशेन तर लायट जालो, उजवाड जालो, तुज्यान उजवाड खूंय धांपून दवरपा जायना कोणाच्या पोंदाक. हेजेर तुका कोट्टा की तूं पवित्र जालो ना. तुका तर भिरांत स्वता उलोवपाक वा तुका तर बळ ना म्हणटा जाल्यार तूं पवित्र जालो ना. सारको निचेव कर तुवें कितें आयकिलां. तेका लागून तुमकां सांगूं कोता हांव 24 वरां म्हगेलें घालून दवराय सोजमणी आनी म्हगे डिस्क्रिप्शन वचोन चुयाय सारकें कितें करपा तें. तुमी पयशे तरी सारकें हें करपा सोदताय, पयशे हांयेंक मारूं सोदताय जाल्यार हिंगा तुमगे मिस्टेक जालो आहा. तो 10% तुगे पयशां पळय तुमी एकठांयलां वायटान 10% दियात सोडय. ना तुमी वायटान तर एकठांयलां, हेका नागोय तेका नागोय सॉरी करून ना सिगरेटी करून आनीक बोटीच्यान जाय धंदो कोताय एशें कोन्न 2 पयशे कमोवपा. हे बॉटलीचे कितें $5 सुट्टले, सिगरेटी पाकटाचे $2 सुट्टले एशें कोन्न. हें सगळें देंवसरा गेलें. एशें कोन्न तर तुमी पयशे एकठांयन घरां भाटां काळें जाल्यार तुमचें निसवणटोन. तर एशें कोन्न पयसो एकठांयला तो दियाय पोत्तून दियाय. 10% दिवपा थिंगा 20% दियात. जेजून म्हणटा बक्षील तुमकां फारीकपण तुमकां तूं पवित्र जाल्यार फारीकपणाचो तुमचो मेकळो जालो. ना जेजून म्हणलां आय वील कम टू जज म्हण आपण फारीकपण दिवपा येतलो म्हळ्यार कितें? जेन्ना तूं मोत्ता त्या दिसा तुगे फारीकपण काबार. तूं म्हणचें आपण आज मेलो जेजू घोडे 1000 वर्सान येयत तरी म्हळ्यार म्हाका फारीकपण कांय ना, हांव सुडवलो न्ही, म्हाका ग्रेस पिरियड मेळ्ळा, आपण सुडवलो ना. तूं ज्या दिसाक मेलो तुगेलें फारीकपण काबार. तर तूं संवसारांत पळय जियेता तेजेर तुगेलें फारीकपण अवलंबून आहा. तूं सगळें वायट करून तर तुवें गिरेस्तकार एकठांयल्या जाल्यार दियाय 10% दिवपा 20% दियाय वायटान एकठांयले तेणी. आनीक जो मनीस सारको शुद्ध रावन आपल्यागेल्या कामाचेर आपल्याक कितें पयशे येयले तेच उजा केले जाल्यार तुमकां देवान बक्षिलें हेजे पयलीं दिलो ना जाल्यार आयज पळय कितें कमयताय तें दियाय 10% दियाय आयसान दियाय. कित्याक देव मागोत म्हणोन न्ही, तुमकां देवाचेर भावार्थ आहा म्हणोन.
की मुगेले हे थोडे पयशे 10% दिले जाल्यार हांव भिकारी जावपाचो ना. कित्याक देवान सांगिल्लें आपूण तुका भरपूर दितलो. 100 वाठांनी तुमकां उत्पन्न तुजें वाडयतलो. ह्या भावार्थाचेर दिवपा जाय आमी. भिकाऱ्यांक देखून दिता आसतना, खंयचे संस्थे दिता आसतना, वो इगोर्जी दिता आसतना, खूंय दिता आसतना, बोल्सां देखून घालता आसतना. म्हाका आज घोडी ते मासा शिरी पडपाचे म्हणटकीर 300 रुपया तो बोल्सां घाल जाल्यार म्हाका 1 किलो मांस येवपाचें आयताराचें. अशें करून चिंतून घानाकाय. तुमकां तें घात तेजे 100 आठांनी तुका पोत्तून दितलो देव. बरे वाटेन. पागार वाडयतलो, पोस्ट वाडयतलो, तुमगे भुरग्यांगे शिकोणभर जातली, भुरगीं वायटांतुली ड्रग्सां पडपाचीं, ते तर पयशे हाडून तुगे तो पयशो गिरायस्काय चड जालो जाल्यार भुरगीं ते पयशे ड्रग्सां घालपाचीं हें तें भुरग्यांगे मोना कित्याक तूं वायट जिवितां जियेत म्हणून तुमगे घरांत देंवसार आसतलो आनी सगळें वायटाचेर वायट ओडपाचें घोराब्याचेर. तेका लागून ही पयशांची आशा करूं नाकाय. देवान म्हणलां आपणें तुका उदार दिलां, तर उदार म्हणून सगळ्यांक दुसऱ्यांक दी. हे पयशे तुवें खूंय तुगेलो थोकोच म्हळ्यार कितें देवान तुका रचिला आनीक देवूळ तुका ही काकुटीचेर तुवें देवागे केले कृपा आहले कितू करपाचो तूं चिंत. काकुटीचेर म्हणटा तूं आपण हितू केलां आनी जोरी तर पवित्र जावन तूं कुरपेचे आहलोलो जाल्यार कितू करपाचो तें चिंत. 100 आठांनी सुबेज तूं लोकांक नागोवपा नासलो ना म्हणून हें तें इकून घोडी पयशे करपा नासलो आनीक एका तेज्या पोठाचे पांय दिन तूं वयर चडपा नासलो आनीक तुगेले कायद्यान तूं जोडपाचो ओर कितें बिजनसान तें करपाचो आनीक 10% तूं देवा दिवपाचो. एक म्हणटा देवागेली कृपा आनी हेजेर तुगेले 100 आठांनी भरपण येवपाचें आनीक लोकांक अजापा मिलाग्रो तर तूं करपा गेलो 100 आठांनी तुका पोत्तून मेळटा. तुगे भलायकी एक दुयेंस येवपा तुका चान्स ना. चान्सू ना दुयेंसां खबर सोडय सारकी चान्स ना. तर हिंगा जेजून कितें सांगिलां तुमी तर संवसाराक तर दाखयतले कॅथलीक जाय रे तुमी कॅथलीक जाय रे म्हण कांय फायद ना. शिसांनी तुमी कॅथलीक जाय म्हण शिसान सांगलो ना. शिसांनी वचोन खबर प्रवचन केलें नेणा आहलो तेंकां आनीक मागीर अजापा मिलाग्रो केल्यो तेजेर ती जालें. तर आमी तर संवसाराक कळोन येतले जाल्यार आमी पयल्यो देवाच्यो आज्ञा मानूं जायो म्हणटच जेजून पळय कितें नव्या करारांत पळय बरोवन दवरलां तें आमी सगळें करपा जाय. तूं तर टिचर तर तुका ओरोसभर शिकयन गेली आनी तुवें तें शिकलो ना तुवें तर तें उजार केलो ना टिचरीन शिकयलें तें बूक दाखोवन तेशें दवरलें जाल्यार तूं फेल. तर हिंगाय सगळे कॅथोलीक फेल गोंयकार कॅथोलीक सद्याक. आतां म्हजे भाशेन कोण बोर जाताय जाल्यार चोया कितू जाताय तें चोया आनीक एशें कोन्न बोर जायन भायर सोरे सगळे. आतां हिंदी म्हणटून लोकडावन गेलें वसाय आतां ही काजरां हेस्तां डांस आनीक हें तें करपाचें सोडय. जेजू गेली आज्ञा पळय आहा ती करय. सगळ्या संवसाराक वचोन देंवसार काडय. एक मनशा भितर कितू देंवसार आहाय तें चोयाय तुमी बायबलाचें चोयाय. तर हे देंवसार आमी लोकांगेले काडया. जेन्ना लोक जोण एकलो हे देंवसारांक धाडायतलो आपआपल्या जिवितांतलो त्या दोणा तो पवित्र जातलो आनीक त्या दोणा संवसाराक कळोन येतलें की कातोलीक आनीक देव हेजे भितर डिफरन्स कांय ना. कातोलीक म्हळ्यार देव. कातोलीक धर्म म्हळ्यार रचणार देवाचो. कित्याक एक मनीस जावन आसा देवाचें तेंपल बायबलाचें आहा वर्स. तर आमी हें देवाचें तेंपल जाया. लोकांची नदर मुजेर पडटाय लोकांक कळपा जाय की हांवें आयज सावन वायट सोडपाचें कित्याक हो मनीस हो कातोलीक वायट सोडून पवित्र जिवीत जियेता आनीक तेजें जिवीत कितलें बरें चलता. हें संवसाराक कळोन येवपा जाय म्हूण जेजू. तुका कितू गाडी आहाय त्यो
तूं दिसा कितू सिगरेटी पाकीट मारतो, दिसा कितू पायट सोर पितो, हें न्ही. हें जालां कातोलिकागेलें जिवीत. जेवण सोर नासतो म्हणटाय ती जेवण डायजेस्ट जायना अर्द लोक म्हणटा वायन पिवपा जाय. हार्ट अटॅक येना म्हणटाय वायन पिल जाल्यार. आतां गोंयकार हिंग लंडन हाय न्हू, जायते गोऱ्यांगे जायत शिंकलें हें. जेवणाचें म्हणटाय ती कोप जाय. तोंड जालें म्हणटा ती ब्रँडी जायत. गोंय तोंड जाल्या म्हणटाय ती काजू सोर जावप. तर आमगेलो क्रिस्तांव धर्म हिंग येदोशेर पावला. सारको काबार फिनीश. आतां तर आमी पवित्र जायना जाल्यार चिंत्याय तुमी फुडली पिळगी कितें जातली. तुमकां सांगिलें सुण्या भाशेन वतली म्हूण. पिशा सुण्या भाशेन. तर उठाय आनी वगत ना. मागीर जेजू कितें म्हणटा चोया. उठात तर हांगा चलशिल्ले वचूया. तोच तो 14 आनी 31 जॉन. उठाय आतां पुरोत. आयकोन तुमगेले कान सारके भेरे जाले हें देवागे उतर आयकोन. आनी आमकां मिसा देखून गेले आमी घाऱ्यात म्हणल्यार तो शर्मांव आनीक एवांजेल कांय उगडास उरना आमकां भेरेले कान. तर उठ या आतां पुरो. आनीक वायट कोनाका हें वायट जिवीत सोडून दिया. देंवसाराक पळय आमी इतलो वयर काडला आनीक संवसार आमकां देंवसार म्हणून चोयता. कित्याक आमकोडे देवागेली वस्त कांय जायना. तर आमी संवसारान दाखोवन दिया आमी देंवसार न्ही, आमी देव, आमी देवाचे भाशेन. आमी पवित्र. जेजून पळय संवसाराक दाखोवन दिलें की आपूण पवित्र, आपूण देवाचे भाशेन. तर एक कातोलिकागेलो हो हुस्को जावपा जायो आमगेलो की हांव आज पवित्र जातलों. तर तुमगेलीं भुरगीं मामा डाडा पवित्र जाले म्हणून चोयन ती म्हणटली मामा डाडा गेलें जिवीत सुण्या माजरां भाशेन आसलोलें, झगडटालीं. आनी आत तर कितें जालें तो तेंगे जिवितांत म्हणून भुरग्यांकूय उमशेक येतली. आनी भुरगीं तुमगेलो वेव्हार चोयन, तुमगेलो मोग चोयन भुरगीं पवित्र जातलीं. सारकें गॅरंट 100%. हितून दुबाव ना. बायबल देवाचें उतर सांगता. एक मनीस पवित्र आसल्यार तेगेलो घोराबो सालवार जातलो. कितकोन मोगान, दाडायन बुडोवन न्ही. दाडायन बुडोवन पिकोयत तुमी पोपाय भर लागना. थिंग सगळें हें आसोता घोटी जालोलें मांस तें पिकलो हें गोस्त ना तेका भायर मारपाची. तर तूं दाडायन बुडोवन तुगेल्या घरांतल्या बायले भुरग्या घोवाक और माय पायक दाडायन बुडोवपाची पिकोवपाची गरज ना. कोणाक भायर दुसऱ्या मनशां देखून माय पायक घरांतल्या मनशां म्हणून न्ही, पूण तुमकां एक सोजमण दिता की घरांतल्या मनशां देखून तुमी तूं पवित्र जालो म्हूण दुसऱ्या दाडायन पिकोवन हारी करपाची कांय गरज ना. ती पवित्र जातलीं तुगेलो वेव्हार चोयन. तेज भितर म्हूण तूं तेका देंवसारान नॉकआवट केलें जाल्यार ती गेलीं. त्या सार तूं मागीर दूख धरनाका काळजां. तूं पवित्र जालो आनी तें कितें जायन मेलीं जाल्यार ती फिनीश. पूण तेंगेली ट्यूबलायट पेट्टोली एक दीस बेगीन पेट्टोली, चड तेंप लागपाना. सगळ्यांक तुगेले वेव्हाराचेर तुगेले जिविताचे चालीचेर सगळें आहा तें. तर तुका तुगेली फामील मोगाची जाल्यार तुवें जात तितू मोग दुसऱ्यांक दिवपाचो. हें करपा जाय म्हजे भाशेन. तूं तर घेवन आपूण पवित्र जालो ओगो रावलो विकेट, फामिली विकेट पडत रावतली. इन दुबाव ना. तूं आपूण रोजार कोन्न फामिली बोदोलतो म्हणटा ती खबर सोड. जेजून बसोन एक गोली वचोन ओर बांयत वचोन ओर चिकना भाशेन पांजिऱ्यां वचोन रावलो ना. 3.5 वर्सां जेजून कितें केलें तें जेजू कोराय म्हणटा आपूण केलें तें. हें म्हज्या उगडासाक कोराय कितें म्हजें जिवीत. हांव कोतालो तें तुमी कोराय. लोक म्हणटालो ओय होरें जेजू हेंच कोतालो. लोकांक उगडास येतलो ओय बायबलाचें हेंच बरयलो आहा. तियागो तेशें बरयलो आहा बायबलाचेर. तो सारको कोता. संवसाराक कळोन येतोलें. तूं आपूण पवित्र जालो म्हूण ओगो रावता तूं पवित्र जालो ना. तुगेली चूक जाल्या कित्याक पूण चूक जालो आहा.
पवित्र जालो तो मनीस सगळो घोली वचोन रावना. जेजू आपल्या देव दिसपडा म्हण एकलो तो देवा घेवन रावलो ना घोली वचोन घरां रावन. ओगोय रावलो ना घरां बसून. तेणें खबर स्वर्गीचें राज म्हळ्यार कितें आनी तुमगेलो जिवीत तुमगेलो जीव संवसारांत कितलो बरे भाशेन मोगान सारपा जाता तें दाखयलें. आनीक जेजू म्हळ्यार संवसाराक कळोन येवपा जाय. तूं पवित्र जाल म्हणून तूं आपल्याचे भाशेन जाल म्हणून हें म्हज्या उगडासाक कोरया म्हूण जेजू. पूण तुमी कुमन्यांक येताय हिंग रगत दिताय युके रगत पिताय वयताय मुगे उगडासा न्ही. तुमी लोकांक तोपी घालून भोंवताय मिस काबार जाल म्हणटच. मुगे ही पॉलिसी कोरे ती पॉलिसी कोरे लोकां मागीर तोपी पडटाय भायल्यांक. हें मुगे उगडासा न्ही देंवसार भितर सरलो आहा तेंच्या. तर मिस आयकलें कुमन्यांक गेलें आनी वायट जाता जुदासान केलें तशें करून. तर तुमकां तर तुमगेली फामील तर बरी जावपा जायी. आनीक जेजूचे भाशेन दुसऱ्यांकूय तुमकां स्वर्गार व्हरपा जाय जाल्यार आमगेलें कार्य कितें म्हज्या उगडासाक कोरया म्हूण जेजून. जेजूचें जिवीत आमगेलें जिवीत जावपा जाय. लोकांन आमकां चोयन लोकांक उगडास येवपाचो वय ओ होरेंच जेजू ओ हें होरेंच भुरगें जेजू जालां ओर ही बायल जेजूचे भाशेन जाल्या. हेंच जावपा जाय तें. आमी फकत आमगेलें इगोर्जीन पद सोदून भोंवताय पद म्हळ्यार कितें पोजिशन. हो हे संस्थेचो लिडर तो हेजो लिडर तो युथाचो लिडर ती आनी केसोली कॅरिझमॅटिकाची लिडर ती लेजा मारीची लिडर ती लेजा मारी जोम्यांत आहाय ती हे जोम्यांत आहाय. आमकां पद जाय आमगे पोजिशन जाय आमगे रेप्युटेशन जाय आमकां हिंगा थिंगा आमी आहाय म्हणून लोकांन आमकां वळखून घेवपा जाय. आमगे जिवीत हें जालां. जेजू मिसाचेर म्हणटा म्हज्या उगडासा कोरे कोण वळखुना. तुमगेलें जिवीत चोयन कोणा उगडास येना जेजूचो. तुमी कोताय तें चोयन देंवसरा उगडास येता लोकांक. लोक म्हणटाय चोय ती माय पाय येसोली आनी तेंगे भुरग्यांनी बरी जाताय. धाकलीं भुरगीं आसूं कोमेस कोताय. तर हें जालां आमगेलें. कोणा आमकां चोयन उगडास येना. वयल्यान म्हणटाय देंवसार कातोलिकां ती आनी बरी जातलीं तेंगे माय पाय येसोलीं. तर आमगेलो वेव्हार देंवसरागे जालो आहा. जेजूचे भाशेन हो संवसाराक कळोन येवपाचो की आमी जेजूचे भाशेन आमी कातोलीक. हो वेव्हार आमगे कातोलिकांक गेलो ना.